आहा ते जे गोरगरीब आमचे रावता म्हयन्याच्या म्हयन्याक ती अपेक्षा धरून रावता की आपणाक म्हयनो सोंपतलो आनी पयशे मेळटले म्हणून हेजेर ते न्याय दितात त्या स्किमीक पण तरी आसतना आनीक बरी फायन करपाक लागून तेंच्यांनी काम करचें तशेंच जे गोरगरीब जांकां अटल आसरा ह्या स्किमीच्या अंतर्गत 1.5 लाख रुपया घर सुदार करपाक आनी 3 लाख रुपया नवें घर बांदपाक जे मेळटा हितून आमच्या गोरगरिबांक खूब आदार जाता स्पीकर सर. मुख्यमंत्री देवदर्शन यात्रा ज्यांच्यांनी चालू केली ही यात्रा आमच्या सरकारान परतूय चालू जातली अशी खात्री आसा आनी हेजेरूय तांच्यांनी बेगींतल्या बेगीन काम करचें स्पीकर सर. डिपार्टमेंट ऑफ एम्पावरमेंट ऑफ पर्सन विथ डिसेबिलिटी हे सुद्दां डिपार्टमेंट अशें आसा की सगळ्या जनतेच्या जिवनान आनंद हाडपाचें म्हणजे आमचे जे डिसेबल भाव आसा तांकां लागून तेंचे पेरंट्स इतले खुशी जाता की जशें जे ते काम करीत आसा ते खरोखरच तांकां तोखणाय करीन सारकें दिसता. म्हाका एक नमूद करीन दिसता स्पीकर सर आमच्या एका माणकुल्या भुरग्याचे जांकां आमच्या ह्याच सोशल वेलफेअर डिपार्टमेंटानसून आर्टिफिशियल लिम्स दिले आनी ताका आयज जो आनंद जालो तो आयज आपल्या पांयाचेर उबो रावपाक शकलो. हेका लागून हांव मान्य मंत्र्यांचे तशेंच ऑनरेबल चीफ मिनिस्टराचे हांव आभार मानता स्पीकर सर. जे पर्पल फेस्ट म्हणून आमच्या गोंयांत जाता हे सगळ्या जगा वयले आमचे डिसेबल भाव हे एटेंड करता ही आमकां एक मोठी मानाची गोश्ट आसा स्पीकर सर. आनी ह्या कामा खातीर जे आमचे सरकार हे एवरी इयर हे जे फेस्त करता ताका लागून हांव तांकां परबो दिता आनी तांकां आमचे गूड विशीस सदोदीत तांच्या फाटसून आसतले अशें हांव सांगता स्पीकर सर. डिपार्टमेंट ऑफ आर्किओलॉजीचेर उलयता आसतना स्पीकर सर हांव तांकां एकूच जी याद करून दिवपाक सोदता की सरकारान एक पोर्तुगीज कालीन जी देवळां आसलीं जी उद्वस्त जाल्लीं ती परत सरकार बांदतलो अशी म्हणून एक जी घोशणा केल्ली तेज्या बद्दल कितें जालां हेजी मातशें स्पीकर सर मंत्र्यान आमकां उत्तर दिवचें. डिपार्टमेंट ऑफ रिवर नेविगेशन ह्या डिपार्टमेंटाच्या अंतर्गत आमच्या रायबंदर पाडेल ही जी चलणारी फेरी खूब रश आसलेली अशी ही फेरी ही सुरळीत करपाक लागून मंत्र्यांचे वेळोवेळी सहकार्य मेळटा. आमच्या ह्याच रुटाचेर जे चोडण रायबंदर ही फेरी जी आसा हांगासर 5 फेरयो पावना म्हणून 6 फेरयो करून दिवपाक लागून गेल्याच वर्सा मान्य मंत्र्यान पुढाकार घेतलो तेजे हांव आभार मानता. तशेंच हो जो रूट आसा तो इतको बिजी आसता हांगासर आमी सरकारान आमच्या जे डिसिजन घेतलेलें आहा नवीन रो फेरयो गोंयांत हाडपाक लागून हांव सरकाराचे म्हणजे आमचे मान्य मंत्र्यांचे तशेंच ऑनरेबल चीफ मिनिस्टराचे आभार मानता. ज्यो रो फेरयो कश्यो आसता कश्यो चलता ह्यो आमी विटनेस केल्ले आहा. हांव मान्य मंत्री तशेंच आमचे ऑनरेबल MLA जी दारोलकर हेंच्यांनी विटनेस केल्ले आसा आनी आमच्या ह्या सरकारान ह्यो 2 फेरयो मंजूर केल्ले आहा. तेंचे एक्सपेंडिचर सँक्शनूय जाल्लें आहा ऑर्डर जाल्ली आहा फॅब्रिकेट करपाक दिल्ली आहा ऑर्डर. ह्या फेरयांचें काम कंप्लीट जावन केन्ना आमकां ह्यो फेरयो ह्या रुटाचेर घालपाक मेळटल्यो हें मातशें माननीय मंत्र्यान आमकां सांगचें. तशेंच आमचो खूब तेंपा पासून प्रलंबीत आसलेलो नार्वे रॅम्पाचो काम सुरू केल्ल्या बद्दल तांचें अभिनंदन करता. आनी दुसरो जो रायबंदर रॅम्प जावपाक जाय आसलो हो रॅम्प केन्ना जातलो हेजेय बी आन्सर दिवचें स्पीकर सर. हांव मंत्र्यांचे तशेंच त्यांच्या सगळ्या अधिकाऱ्यांचे आभार मानून ह्या डिमांडाक सपोर्ट करतात. थँक्यू सर. संकल्प आमोणकर. राजेश वडले सर. Speaker sir, I support demands listed for today and oppose cut motion. Speaker sir, हांव सगळ्यांच्यानी पयलीं डिमांड नंबर 77 and 87 उलोवपाक उबो रावला. स्पीकर सर सगळ्यांच्यानी पयलीं हांव आमच्या मिनिस्टराक थँक्यू म्हणटा कारण मिनिस्टरान म्हाज्या मतदारसंघान सुद्दां म्हाका तेणी फेरी बी दिल्ली आसा आनी एक एकदां आमकां केन्ना केन्ना कमी पडटा पूण खुबशी सुविधा आमकां आतां सद्याक तरी मेळ्ळी आसा आनी खुबशे चेंजीसूय जाल्ले आसा. पूण एकूच स्पीकर सर जेन्ना आमी फेरी म्हाजो मतदारसंघान जवळ जवळ 6 कडेन फेरी आसा. पयली आसा ओल्ड गोवा टू दिवार मागीर दिवार टू नारवा मागीर दिवार टू परत वाशेर मागीर गवनाळे टू कुमारजुवा धावजे टू आखाडा आनी शापेरी टू परत दिवार म्हणजे अशी 6 फेरयेचे पॉयंट आसा. स्पीकर सर कितें जाता आपणाक 2 दिसाचो पयलींचोच एक इन्सिडेंट सांगता.
आमकां खंयची तरी फेरी मोडल्या म्हटलें आनी ती फेरी काडली आनी आमची हांगा व्हेली दुसरे कडेन खंय तरी व्हेली आनी एक फेरी ती परत एक फेरी सकाळच्या भुरग्यांक स्कुलाक टायम आसता स्कुलाक वयचें पडटा सेकंड कामाक जे कोण कामाक वयता तांकां कामाक एक फेरी परत ती थंयसान थंय वयतली जाल्यार 1 वर लागता म्हणजे भुरग्यांचे सगळे शिक्षणाक त्रास म्हणजे जो टायम आसा तो जायना हांव म्हणटा परमानंट 2 जाल्यार 2 फेरी थंय दवरा ओल्ड गोवा आमचें कशें जाता ओल्ड गोवा दिवार थंय 3 फेरी आमकां दिल्या एक आमकां मंत्र्यान फाटल्या दिसांनीच दिल्ली आसा आमच्या सुभाष भाऊ फळदेसायचें हांव अभिनंदन करता कारण काम तेणी बरें केलां एक न्यू फेरी हाडून तेणी म्हाका परत थंय एक आमकां आयडल दवरलेली आसा आयडल जेन्ना पळय आमचे कडेन आसता तेन्ना एक एकदां आमकां ती दुसरे कडेन धाडूंक मेळना कित्याक केन्नाय खंयची दुसरी फेरी ब्रेकडावन जावंक शकता वो फेरयेचो जो पळय इशू आसा कारण म्हाजो मतदारसंघ 50% आयलंडान आसा त्या कारणाक लागून फेरी जी पळय आसा आनी दुसरे सायडीच्यान खंयचेच साधन सुविधा ना जी हे फेरयेचे आमी सदांच येयल्ल्या दिसा म्हणटा हे सारकें तुमी आमी येयल्ल्या फावटी एसेंब्लीन उलयत आसता हावजान आमी उलयत आसता पण खरोखरच तेजें एक बरें तरी सोल्युशन काडा जेणी करून बाबा थंय एक 2 फेरी हांगा एक 3 फेरी थंय बाबा 1 फेरी बाकीचे सगळे कडेन एकूच फेरी पण ती फेरी एक जो 2 आसता ती फेरी लॉंग डिस्टन्स आसता थंय तरी 2 दवरा बाकीचो ते डिपार्टमेंटाचो आतां तो कोण तरी डायरेक्टर जाला हांवें फाटल्या दिसान रिक्वेस्ट सुद्दां केल्लें त्या मनशाक तुमी काडपाचो ते डिपार्टमेंटांतलो त्या मनशाक लागून सगळें आमचें पाड पडलेलें आसा त्या डायरेक्टर आतां नवीन ताका प्रमोशन जावन ताका डायरेक्टर केला ताका एक्चुली उचलबांगडी करूंक जाय ते पोस्टा वयल्यान कारण केन्ना फोन मारल्यार तो सारको फोन रिसीव करना मिनिस्टराक म्हाजी कळकळीची विनंती आसा इवन मुख्यमंत्र्याकूय आसा कारण मिनिस्टर बरो आसा मिनिस्टर काम बरें करता मुख्यमंत्री सातत्यान हेल्प करता पण जे पळय थोडेशे डिपार्टमेंटान जो त्याच जाग्यार पळय बसना तो मनीस सारको न्हू त्या मनशाक खंय तरी तुमी उचलबांगडी करपाची खूब गरज आसा स्पिकर सर त्याच बरोबर दुसरें आमच्या आतां दिवाडे आयलंडान म्हणजे हांगा ट्युरिस्ट वाडलेले आसा खूब लोकांक यो जा करून भरपूर त्रास जाता स्पिकर सर हेजेर तुमी आमकां एक रो फेरी आमी मागलेली आहा आनी मिनिस्टरान म्हाका प्रॉमीस केला आय थिंक म्हाका दिसता ह्या 2-3 म्हयन्या भितर ती फेरी आमकां येतली पण ती रो फेरी जर आमकां एक जर मेवळी जाल्यार आमचो दिवाडेचो जो पळय प्रॉब्लेम आसा ओल्ड गोवा टू दिवार कित्याक एक एकदां आतां नोयेनां आमची सुरू जातली क्रिसमस तेन्ना आमकां तरी थंय 5 सुद्दां फेरी दिली आमकां पावची ना ती रो फेरी अत्यंत आमकां गरजेची कारण तितून एकूच फावटी 16-20 गाडयो वयता आनी फाटल्यान घेवपाक आनी त्रास ना लायली हांगा 2 मिनटांनी खाली जातली त्या सायडीन म्हण ती रो फेरी विदावट फेल ही आमकां एक तुमी दिवची हे म्हाजी तुमकां प्रत्येक टायमाक एक विनंती आसा स्पिकर सर त्याच बरोबर आतां हांव सप्तकोटेश्वराचें टेम्पल आमच्या दिवाडे आसलेलें टेम्पल तें आतां कितें जालां आमी नारवां बांदलेलें आसा तीर्थार म्हणटा पळय थंय आमचो जागो आसा जवळ जवळ 9389 स्क्वेअर मिटर थंय ट्युरिस्ट आयज वाडलेले आसा भरपूर ट्युरिस्ट येता हांव म्हणटा थंय कितें तरी ब्युटिफिकेशन करा कितें चार्जीस घेया ट्युरिस्ट आयज इतले वाडटा म्हाका दिसता आय थिंक मोर दॅन 1000 पीपल डेली ट्युरिस्ट थंय येता पळयतलो जाल्यार कांयच ना बेश्टे तळेच आसता म्हणजे इतलो जागो आसून तुमचे कडेन डिपार्टमेंटान तुमी डॅशिंग मनीस आहा तुमी बरें काम करता थंय कितें तरी करया जेणे करून गव्हर्मेंटाकय कितें रिवेन्यू मेळटलो आनी आमचेय थंय भुरग्यांक पोट भरूंक मेळटलें कोण तरी एटलिस्ट कितें तरी गाडो तरी घालतलो सो ट्युरिस्ट डेली येता डेली वयता फक्त तळे पळयता वयता इतलो व्हडलो जागो आसा तेजेर मातशी भर घेवपाची गरज आसा स्पिकर सर त्याच बरोबर स्पिकर सर आनी एक मेन म्हणजे देवदर्शन फाटल्या दिसांनी आमी अयोध्येक सुद्दां गेले अयोध्येक सुद्दां आमकां तुमी ट्रेन दिली बाकीचे लोकांचें कशें जालें फाटल्या दिसांनी आमचे अमके लोक येले आनी आमचे केन्ना सो परत एकदां मुख्यमंत्र्याकूय म्हाजें एक रिक्वेस्ट आहा तुमकांय एक रिक्वेस्ट आहा मिनिस्टराक की तुमी परत अयोध्येक म्हणा किंवा वेलंकनीक म्हणा किंवा हांगा शिर्डीक म्हणा किंवा तिरुपती बालाजीक म्हणा ही परत एकदां सेवा सुरू करा एटलिस्ट जायना जाल्यार आमकां एक प्रत्येक मतदारसंघान एक 50 लोकांक व्हरपाक चान्स दिया आमी नाल्यार खंयचे तरी हाडटले म्हण लोकांची अपेक्षा वाडल्या कारण आमकां देवदर्शन जावन कितले लोकांनी तरी हे वेलंकनी पळयले बावड्यान अयोध्ये पळयले तिरुपती पळयले स्पिकर सर एकूच मिनट सो हें एक म्हाजें सारकें तुमकां एक मेन म्हणजे म्हाजें एक हें आसा स्पिकर सर त्याच बरोबर पर्पल फेस्टाचेर येता खरोखरच मिनिस्टराचें आनी मुख्यमंत्र्याचें हांव अभिनंदन करतां लास्ट 2 वर्सां पर्पल फेस्ट कितें तें आमी सगळ्यांनी पळयलां जे दिव्यांग आमच्या भुरग्यांक लागून जे भुरगे आवय बापायचेर सदांच तो अवलंबून आसतालो आनी आवय बापायक सदांच चिंता जाताली की आमच्या मंत्र्यान आनी मुख्यमंत्र्यान हे दोगांनी फुडाकार घेवन
खरोखरच इवन तेजो आमचो चॅरमॅनूय आनी आसा तेंच्यांनी सगळ्यांनी पावसकर सगळ्यांनी बरी भर घेवन लास्ट 2 वर्सां आमी पर्पल फेस्ट पळयता खरोखरच ताका बरो प्रतिसाद मेळटा 15-15 हजार तितून पार्टिसिपंट जाता भुरगीं तांकां एक आपूण एक फुडें कितें करतलो आयज हर कामान ते हुशार आसा तांकां आमी दिव्यांग सुद्दां आतां म्हणपाक सुद्दां शकना इतले ते बरे क्रिकेट खेळटा गाडी चलयता जे वॉट एवर स्विमींग करता सगळें करता सो हांव अभिनंदन करता कारण परत एकदां आमकां मेळटलें लास्ट टायम कितले तरी फंक्शनाक हांवूय गेल्लो म्हाका तांकां पळोवन खूब आनंद दिसता स्पिकर सर आनी आवय बापायची आशाय वाडलेली आसा हे एक आमचें तुमी जें लक्षान घेवचें आमचेय कितें तरी थोडी नांवां आसा तेंचेय तुमी सगळ्यांचें हें करचें म्हणून तुका परत एकदां अभिनंदन करता आनी कॉंग्रेच्युलेशन म्हणटा थँक्यू स्पिकर सर दिगंबर कामत. Speaker sir, I rise to speak on the demands listed before this house. Demand number 45, 57, 77, 87, 89. Speaker sir, third way open. I will speak only on social welfare and Department of Empowerment of Persons. स्पीकर सर हो डिपार्टमेंट अत्यंत महत्वाचो डिपार्टमेंट समाजाच्या दृश्टींतल्यान म्हणजे समाजा भितर जागृताय करप समाजा भितर विकर सेक्शन आसा वल्नरेबल सेक्शन आसा तांकां हेल्प करप समाजा भितर दिव्यांग लोक आसा तांकां मदत करप अश्यो वेगवेगळ्यो जबाब म्हणजे हे टोटली डिफरंट टायप ऑफ डिपार्टमेंट आनी म्हाका दिसता आमचो मिनिस्टर सुभाष फळदेसाय हाणें ह्या खात्याक खुबसो न्याय दिवपाचो प्रयत्न केला म्हणजे हांव सादी गजाल सांगपा म्हटल्यार हांव पर्पल फेस्टाक पार्टिसिपेट जालो ते पर्पल फेस्टाक जे पळोवपाक मेळ्ळें ते म्हटल्यार कोण पर्पल फेस्टाक क्रिटिसायज करताले कोण विचारताले कित्याक इतलो पयसो खर्च केलो तांणी स्वता जर पर्पल फेस्टाक वचून पळयल्लें आनी त्यो वेगवेगळ्यो लॉन्च केल्ले ते प्रोग्राम्स पळयल्ले म्हणजे थंय ते स्पायनलाचे म्हणजे जो भुरगो चलपाक शकना जो भुरगो उबो रावपाक शकना ताजे खातीर जें सेंटर ओपन केलां तें सेंटर जर आनी वचून कोणें पळयलें जाल्यार तांच्या दोळ्यांतल्यान दुकां व्हांवपाक लागतलीं कशे पद्दतीन थंय वातावरण कशे पद्दतीन दोतोर डेडिकेशनान काम करता आनी कशे पद्दतीन भुरगो जो हांतरुणाचेर आसता चलपाक जायना तो त्या सेंटराक उबो रावपाक शकता आपल्या पांयाचेर हें खरें म्हटल्यार म्हाका दिसता सगळ्यांनी पळोवपाचें आनी म्हणून पर्पल फेस्तान आमकां खुबशें कितें शिकयलें पर्पल फेस्तान एक मेसेज दिली दिव्यांग भुरग्यांक की तुमकां हाजे मुखार लोकांची दया घेवपाची गरज ना समाजाची दया आमकां नाका आमी आमच्या पांयाचेर उबे रावपाक शकता आमी आमच्या पांयाचेर खंयी पावपाक शकता आमी क्रिकेट खेळपाक शकता व्हॉलीबॉल खेळपाक शकता आमी रेसींग पार्ट घेवपाक शकता आमी स्विमींग करपाक शकता अशें एक मेसेज ह्या पर्पल फेस्ता लागून आख्ख्या गोंयांतच न्ही भायर सुद्दां दिव्यांग भुरग्यांक आनी सगळ्यांक मेळ्ळी ही अत्यंत म्हत्वाची आनी म्हणून पर्पल फेस्ट होस्ट करपाचें एक कारण म्हणजे जी जागृताय पर्पल फेस्तान केली फक्त दिव्यांगां भितर न्ही समाजाच्या वेगळ्या स्तरावेल्या लोकां भितर जाल्यार आमची नॉर्मल टेंडन्सी कशी आशिल्ली की अशें कितें जालें की एक तर भुरग्याक लिपोवन घरा कडेन दवरप किंवा भुरग्याक भायर काडप ना एक्सपोज करप ना आज ती परिस्थिती ना आज दिव्यांग भुरगीं चार्टर्ड अकावंटंट जाल्लीं पळयतात दिव्यांग भुरगीं तुगेली खंयचे वेगवेगळे पोजिशनाचेर पावतात आनी म्हणून म्हाका दिसता पर्पल फेस्ट होस्ट करून बाब फळदेसाय आमचो मिनिस्टरान आनी ताजो कमिशनर बाब पावसकर किंवा डायरेक्टर आमचो पंचवाडकर हांणी अत्यंत त्रास म्हणजे हांव 2-3 दीस तांचे बरोबर आसा आनी हांवें तेन्ना लागींच्यान पळयलें कशे पद्दतीन त्रास काडून तांणी तें फेस्ट होस्ट केलां आनी म्हणून हांव तांचें अभिनंदन करतां की एक बरो कार्यक्रम आख्ख्या गोंयकारांक पळोवपाक मेळ्ळो आनी खरेंच कळ्ळें कितें म्हणटा तें वेर दिव्यांग्स कॅन रीच अशी एक मेसेज सगळ्यांक त्या हातूंतल्यान गेली स्पीकर सर आतां हांच्या डिपार्टमेंटाच्या अंडर एक म्हाका दिसता रिक्वेस्ट डिमांड पयलीं कसून येता आमची पेन्शन आसता दिव्यांगाच्या खातीर वेगळे हाजे पेन्शन आसता पेन्शन खूब वर्सां पयलीं फिक्स केल्लें हांव रिक्वेस्ट करता मिनिस्टराक ती मागणी येता की पेन्शन रिवायज करची दे डिजर्व मच मोर दॅन द नॉर्मल पीपल ही हें आमी सगळ्यांनी मानपाक जाय
आनी म्हणून म्हाका दिसता मिनिस्टरान आनी चीफ मिनिस्टरान लक्ष घालून तांच्यो ज्यो कितें मागण्यो आसा तांकां जें कितें रिजनेबल जाय तें तांकां दिवचें अशी म्हजी मिनिस्टरा कडेन आनी चीफ मिनिस्टरा कडेन मागणी आसा. आनी हांव एकच सांगतां की अशें म्हणटात की देव जेन्ना तुका कितें तरी कमी दिता तेन्ना खंय तरी एक अशी कला दिता ज्या कलेंतल्यान तूं खंय पावपाक शकता. म्हणजे आमी त्या दिसा पळयलें हांगा की हात ना पूण पांयान बरोवपी आमी चली पळयलें, पांयान बरोवपी आनी पांयान सगळें बरयतालें, पिक्चरां काडटालें, जाय तें काडटालें, पळोवपाक गर्दी लोकांची. हात दिले ना ताका पूण पांयान बरोवपाची कला दिली. दीस इज द स्पेशलिटी ऑफ दिव्यांग. स्पीकर सर, उम्मीद डे केअर सेंटर सरकार चलयता, म्हणजे आसता, सरकाराची स्कीम आहा, तातूंतल्यान म्हाका दिसता 2 लाख पर एक वर्स दितात. ट्राय करपाचें की म्युनिसिपालिटीक मिनिमम एक उम्मीद केअर जाता जाल्यार पळया. यू कॅन टाय अप विथ म्युनिसिपालिटी ऑर पंचायत, इवन पंचायतींनी बी एक उम्मीद केअर जर जाता नाजाल्यार करचें, नाजाल्यार थोडे कडेन ना तें, जाल्यार करचें आनी तांकां हेल्प करची अशें म्हाका दिसता. स्पीकर सर, तांच्यो स्किमी खूब आसा आनी स्किमीचो फायदो म्हणजे इवन ते अप टू 5 lakhs 6% रेटान बायलांक दिता, 8% रेटान दादल्यांक दितात लोन कितें स्टार्ट करपाक. प्रधानमंत्री दिव्यासा केंद्रा हें जें हांगा ओपन केलां JMCत, ताका इनॉग्रेशनाक ताजे बरोबर हांवूय आशिल्लो आनी थंय पळयलें कितलेशे म्हणजे दिव्यांग 563 लोकांक कितले तरी दिलात आनी एप्लायन्सीस दिल्या, 940 लोकांक एड, म्हणजे तरेतरेचे इक्विपमेंट्स टायअप करून आर्टिफिशियल लिंब मॅन्युफॅक्चरर कॉर्पोरेशना बरोबर तांणी टायअप केल्लें, थंय आमकां पळोवपाक मेळ्ळें आनी तें एकदम बरें चलता. म्हणजे पयर सुद्दां एसेंब्लीक एक कार्यक्रम केलो आनी एसेंब्लीक सुद्दां व्हीलचेअर्स, स्कुटर्स अशे वेगळे ताणें दिव्यांग भुरग्यांक आनी सगळ्यांक हांगा डिस्ट्रिब्यूट केलें. आनी म्हणून म्हाका दिसता आमी हें सेक्शन सोशियल वेलफेअर आनी डिसेबिलिटीज डिपार्टमेंट पळय आहा, ह्या डिपार्टमेंटाक कांयच कमी पडपाक दिवपाक जायना अशें म्हजें प्रामाणीक मत. बिकॉज इट इज दॅट सेक्शन ऑफ द सोसायटी वीच रिक्वायर्स एसिस्टन्स फ्रॉम द गव्हर्मेंट. तांकां समाजा कडल्यान म्हणजे आमची नॉर्मली टेंडन्सी आसता स्पीकर सर, कारण दिव्यांग खंय मेळ्ळो कितें दिसलो की आमी तांकां काकूट नाका. आतां भायर फॉरेनाक गेले जाल्यार यू आर कंपल्सरी तुका बसी भितर ताच्या जाग्यार कोण बसपाक शकना, ट्रेनी भितर किंवा पार्किंग आसता मार्क केल्लें तांकां, ताच्या जाग्यार कोण पार्क करपाक शकना, पार्किंग करूं ना म्हणून थंय वचून दवरपाक शकना. म्हणजे हें त्या लोकांक कळटा, थंय कळटा लोकांक. दे वील यू वील नेवर फावंड ए नॉर्मल मॅन पार्किंग इज व्हेकल ऑन देअर पार्किंग प्लेस. हांगाच आमी तें शिकपा जाय, तांकां रिस्पेक्ट दिवपाक, तांकां हें नाका, तांकां रिस्पेक्ट दिवचो. हांव समाजा कडेन मागता, आमच्या लोकां कडेन मागता की गिव दॅम ए रिस्पेक्ट. तांकां तुमची हें नाका, म्हणजे कितें म्हणटा तें कायंडनेस आनी हें तसली गरज ना. गव्हर्मेंट खुबशे प्रोग्राम हातांत घेतात, आनीकय नेटान तांणी घेवचें. आनी हाजे खातीर कितें समज बजेट वाडोवन दिवपा जाय जाल्यार चीफ मिनिस्टरा कडेन मागता की बजेट तांकां वाडोवन दी. थँक्यू स्पीकर सर. Kedar Naik. Speaker sir, I rise to support the demands and oppose the cut motion placed in the House. Speaker sir, demand number 57, social welfare. I request Honorable Minister to restart the Mukhyamantri Dev Darshan Yatra Yojana, as the scheme has benefited many Goans. जी scheme म्हाका दिसता मुख्यमंत्री देव दर्शन यात्रा योजना ही बरी स्कीम आनी सगळ्या रिलिजनान हेजो भरपूर फायदो जाता. जे आमचे सिनियर सिटीजन जाणटे आसा ते भरपूर लोक अयोध्याक गेले, शिर्डीक गेले, वेलांकनीक गेले. सो म्हाका दिसता ही स्कीम जी आसा ही सगळ्यांची रिक्वेस्ट आसा, सगळ्यांक MLA कडेन लोक येतात आनी ही रिक्वेस्ट आहा की ही स्कीम जी आसा ही परत सुरवात करची म्हणून. हांव रिक्वेस्ट करता ऑनरेबल मिनिस्टराक तेंच्यांनी हेजेर अटेन्शन दिवचें. स्पीकर सर, दयानंद सोशल सिक्युरिटी स्कीम has provided financial assistance to most vulnerable section of society. The scheme has mostly benefited the senior citizens, single women and person with disabilities. I congratulate Honorable Minister for timely disbursement of the amount to the beneficiaries.
Speaker sir, pending Atal Asra Yojana sanctions. Speaker sir, म्हाका दिसता कोड ऑफ कंडक्ट लागलो, तेच्या मागीर पावस आयलो, म्हणजे ज्या लोकांनी अटल आसरा योजनाक अप्लाय केलेले ते सँक्शन्स अजून खुबशे पेंडींग आसा आनी थोड्यांक एक इन्स्टॉलमेंट गेला, उरलेले इन्स्टॉलमेंट येवंक ना. सो लोकांक दिसतालें की पावसा पयलीं तांकां स्कीम मेळची, जे करून तेंची जी घरां आसा ही रिपेर करपाक तांकां फायदो जातलो म्हणून. सो हांव ऑनरेबल मिनिस्टराक रिक्वेस्ट करता की बेगींतल्या बेगीन ज्यो पेंडींग स्किम्स आसा ह्यो एक्सपडायट करच्यो आनी बेगींतल्या बेगीन ह्यो सँक्शन करच्यो म्हणून. स्पिकर सर, आनी एक ऑनरेबल मिनिस्टराक रिक्वेस्ट करूंक सोदतां की अटल आसरा योजना स्कीम जी आसा हेजो अमावंट जो आसा हो मातसो इनक्रीज करचो, कित्याक जो अमावंट आसा हो सामकोच कमी जाला आनी ज्या तरेन आयज म्हाका दिसता म्हारगाय वाडला हेजो आमच्या लोकांक व्हडलो बेनिफीट जायना. बेनिफीट जाता नो डावट, कित्याक गव्हर्मेंट हेल्प करता, पूण जर मातशी वाड करून दीत जाल्यार हेजो भरपूर फायदो जातलो. International Purple Fest. Speaker sir, recently concluded International Purple Fest in Goa was a resounding success. More than 13,000 registration, more than 1 lakh visitors, guests from 17 countries. It was a great success. I congratulate Honorable Minister Sri Subhash Feldesai and Honorable Chief Minister for successfully hosting Purple Fest. म्हाका दिसता एवरी इयर पर्पल फेस्ट आमी पळयतात की गेल्या फावटी जाल्ले तेज्याकून बरें जाता आनी हांव खरेंच मनांतल्यान ऑनरेबल मिनिस्टराक कॉंग्रेच्युलेट करता आनी शुअर आसा की आमचे एक्सपेक्टेशनूय वाडलेले आसा, आमचेच न्ही सगळ्यांचे एक्सपेक्टेशन वाडलेले आसा की फुडल्या फावटी जें पर्पल फेस्ट जातलें की हेज्याकून तुमी तें बरें करून दाखयतले म्हणून. आनी आमकां खात्री आसा तुमी शुअरली तें बऱ्या तरेन हें सेलिब्रेट करतले म्हणून. स्पिकर सर, डिमांड नंबर 77, रिवर नॅविगेशन डिपार्टमेंट. Speaker sir, the Betim to Panjim ferry route is considered to be consistently busy as large number of students, employees and senior citizens travel in both directions. Therefore, I request Honorable Minister to ply 2 ferries for this service. It has often been noticed that only 1 ferry is in operation. हांवें खुबश्या फावटी ऑनरेबल मिनिस्टराच्या नजरेकूय हाडून दिला की पीक आज जेन्ना आसता की भुरगीं स्कुलाक वता आनी ती स्कुलांतल्यान परती घरा येता आनी परतून इवनिंग टायम सकाळचो ऑफिसा वचपाचो टायम आनी इवनिंग ऑफिस सुटपाचो टायम म्हाका दिसता हो मेजर टायम हे कम्युटर्स ह्या फेरींतल्यान पास जाता आनी त्या टायमार 2 फेरी आसपाची सामकी गरज आसा. एक फेरी आसा जाल्यार लोकांक भरपूर त्रास आसा. लोक कलांगूटचे, कानोळचे, पिलेन हे सगळे पर्वरी हे सगळ्या वाठारांतले लोक ह्या फेरींतल्यान पास जाता आनी म्हाका दिसता फेरी आसल्या कारणान मेन रोड जो आसा हांगा ट्रॅफिक कंजेशन जायना, कित्याक चडशे लोक हे फेरींतल्यान ट्रॅवल करता. म्हणून ऑनरेबल मिनिस्टराक रिक्वेस्ट करता की पीक टायम जेन्ना आसता हांगा 2 फेरी आसच्योच म्हणून. स्पिकर सर, द स्टेट गव्हर्मेंट इज अप्रूव्ड फॉर इंट्रोडक्शन ऑफ रो फेरीज इन गोवा. द सेड फेरी वील प्लाय ऑन रिबांदर शाराव रूट. I will be grateful to the department if ro ferries applied on the Betim to Panjim route, considering the volume of commuters traveling in both directions. I request करता की जर possible आसा जाल्यार रो ferry ह्या busy रुटार घालच्या म्हणून. Speaker sir, I desire to beautify 2 more minutes. I desire to beautify the junction near Betim ferry terminal. हांव honorable minister आनी आमी ते दिसा आमी पर्सनली वचून इन्स्पेक्शनूय केला आनी ह्या बेतीन जे फेरी जेटी आसा हांगा ब्युटिफिकेशन आनी रेनोवेशन करपाची गरज आसा आनी ऑनरेबल मिनिस्टरानूय पळयला आनी आमी ते दिसा इन्स्पेक्शन करून थंय कितले लोक येता कितल्यो फेरी येता हें मिनिस्टरान पळयला. सो हांव रिक्वेस्ट करता मिनिस्टराक की बेगींतल्या बेगीन हे रेनोवेशन पार्ट जो आसा वो आमी फुडें व्हरया, चालीक लावया, जे करून बेगींतल्या बेगीन तो रेनोवेट जावचो. स्पिकर सर, आय थँक ऑनरेबल मिनिस्टर एंड डायरेक्टर भोसले फॉर प्रोवायडींग अस मच निडेड शेड. आमी रिक्वेस्ट केल्ली गेल्या हेका आनी स्पिकर सर मिनिस्टरान ती शेड घातली. ही शेड जी आसा ही थंयच्या पावसान जावं जेन्ना वताचो गिमाचो टायम आसता ह्या शेडीन थंय भरपूर लोक, बायलां, जाणटी, भुरगे रावतात आनी ती बेगींतल्या बेगीन तुमी आमकां करून प्रोवायड केली म्हणून हांव तुमकां देव बरें करूं म्हणटा. स्पिकर सर, व्हेरी इम्पॉर्टंट आनी एक इशू आसा थंय टॉयलेट्स. जंय कम्युटर्स आसा आनी जर बायल मनशेक वॉशरूम यूज करपाचो जर आसा जाल्यार ह्या हितून टॉयलेट ना जेटीर. आमी पंचायतीन थंय प्रोवायड केलेली आसा बट फॉर सम रिजन्स द NOC इज नॉट गिवन बाय द डिपार्टमेंट. हांव रिक्वेस्ट करता ऑनरेबल मिनिस्टराक की रेनोवेशन मागीर जाल्यार उपकारता पूण तेज्याकून पयलीं हे टॉयलेट ब्लॉक्स जे आसा हे बेगींतल्या बेगीन घालचे. Demand number 87, Department of Archaeology. Speaker sir, Reis Magus Fort, a beautiful fort located in my constituency. This fort needs urgent attention.
हांवें ऑनरेबल मिनिस्टराक रिक्वेस्ट केलें ते दिसा एक बारीकसो रिटेनिंग वॉल थंय कॉलेप्स जालो आनी सोमतोच मिनिस्टर म्हणपाक लागलो असेंब्ली चालू आसतनाच की आमी बेगींतल्या बेगीन वचून हेजें इन्स्पेक्शन करुया म्हणून आमी स्पोटाचेर ते दिसा गेले आनी सगळें इन्स्पेक्शन केलें आनी खुबश्यो गजाली ते दिसा आमच्या नजरेकूय आयल्यो की थंय अटेन्शन जाय फोर्टाक कित्याक पावसान थंय भरपूर वयर झाडां आयिल्लीं आसा आनी इम्पॉर्टंट स्पीकर सर फोर्टा कडेन तितले फंड्स ना की हे सगळें रेनोवेट करपाक एट प्रेजेंट द इनकम ऑफ द फोर्ट मोस्टली डिपेंड्स ऑन द एंट्री टिकेट्स ऑफ द विजिटर्स लायक टुरिस्ट स्टुडंट्स कोण येता पळय थंय मच मोर इज नीड्स टू बी डन we can have art exhibitions programs for students light shows for tourists where our Goan history and freedom struggle can be showcased we have to generate more income for this fort for this fort to be self sustainable so that we can restore this fort from our own funds generated I also request honorable minister to illuminate the fort speaker sir हो पणजेंतल्यान बऱ्यांतलो बरो फोर्ट दिसता आनी जर हो इल्युमिनेट केलो आनी ड्युरींग इम्पॉर्टंट डेज लायक 26 जानेवारी 15 ऑगस्ट 19 डिसेंबराक आमी जर हो लायट अप केलो जाल्यार हो सुंदरसो एक हे आमकां पणजेच्यान पळोवपाक मेळटलो हो एक बरो फोर्ट आसा रिस्टोर करपाची गरज आसा आनी आमच्या फुडल्या जनरेशनाक हो आमी बऱ्या तरेन पावोवपाचो गरज आसा आय रिक्वेस्ट ऑनरेबल मिनिस्टर टू कायंडली लूक इन टू दीस मॅटर Last demand number 89, Department of Empowerment of Person with Disabilities. The present schemes for person with disabilities are very old. There is an urgent need to revise the scheme as per the current time and requirement as the schemes, 30 more seconds. The schemes are not being amended for last 15 years. There is a need to revise all pension scheme as the cost of living has gone high. Speaker sir, I congratulate the Office of State Commissioner for Disabilities under Government of Goa for helping those in need by distributing 326 prosthetic legs. Through this distribution event, the department has set up a record by providing 326 prosthetic legs in a single day. In fact, I was also present for this function आणि म्हाका दिसता ते दिसा ते लोकांच्या तोंडाचेर कोण डिसेबल आसा तांच्या तोंडाचेर एक हांसो आमकां पळोवंक मेळ्ळो आय रियली कॉंग्रेच्युलेट ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर आनी मिनिस्टर की बऱ्यांतलो बरो आमी लोकांक हेल्प केला म्हणून One more significant step taken by the department by starting a permanent spinal cord rehab center based as Rugnashara, Bambolim. Speaker sir, from Saligaon constituency, two persons have benefited from this rehab center. I congratulate honorable minister. माझो एक सामको क्लोज फ्रेंड राम मिश्रा सुद्दां थंय एडमीट आसा आनी हेजो भरपूर फायदो म्हाका दिसता गोंयच्या लोकांक जाला स्टेट कमिशनर फॉर डिसेबिलिटीज हॅव स्टार्टेड प्रायम मिनिस्टर्स दिव्यांशू केंद्र एट गोवा मेडिकल कॉलेज till date more than 2,000 people have benefited across the state under central fund latest aids and appliances worth more than rupees 1 crore have been provided to persons with disabilities. Speakers, I congratulate honorable minister for your tireless efforts and unwavering dedication to the betterment of the state. Thank you for your outstanding service for the state of Goa. Thank you, Speaker, sir. Divya Rane. Speaker, sir, I rise to support the demands of the government and oppose the cut motion. I would like to speak on demand number 89, that's Department of Empowerment of Persons with Disabilities. International Purple Fest, which each and every one, I think each and every one of us here are very, very proud of. And I take this opportunity to congratulate Honorable Minister and Shri Guru Prasad Pavaskar, the State Commissioner for Office of Persons with Disability, for organizing and hosting two very successful Please, I need 10 minutes to speak. You'll have to restrict to 5 minutes, Divya Rane. Yeah. Please speak. We'll lose our chain of thought when, so. No, I was looking at the minister.
So Speaker, sir, I need 10 minutes, please, because it's, there are 2-3, this is a very important, these are You 2-3 can, very important portfolios. I would like to speak Honorable for 10. member, you can keep it brief. Try not to elaborate too much, but No, I'm not elaborate. I just want to congratulate the Honorable Minister and the entire department for successfully hosting the International Purple Fest, where each one of us, I think, are very, very proud of, and each one of us has to realize what a great effort it takes to organize something to this scale, especially for the disabled children, and to have 22,000 Divyang coming into Goa from India and all over the world. It's a great achievement, and each one of us should applaud the Honorable Minister and Mr. Pavaskar for organizing this. This has created a mass awareness, and actually I think sensitized the challenges faced by the people with disability. And I think it has made them, Atmanirbhar and Swayambhur. I think when we are talking about, we are on the track of that. The second thing I would like to speak about is this, the certificate for the disabled. We know that amka e certificate ji amka divyangak diupak lagta. It is a very important to obtain a valid disability certificate from government hospital. It takes months sometimes to get the certificate, and to get this certificate, it is very, very important for the divyang. Kidak hi tar certificate na zala ji financial pensions asa, je assistive aids asa, free appliances, he tanka mehna tanche hatan tar certificate na zalya. And regrettably, the divyangs find it very difficult to obtain this certificate from the government hospitals due to delay in processing their applications. Plus, begin doctor report dena, because खूप delays atani. There are months together, and awareness na about the schemes which are available for amcha divyanga khatir. So I request the Honorable Minister to kindly organize medical camps at taluka level for assessment and to create disability certificate on the spot and distribute assistive aids and free appliances, whether it's hearing aids or artificial limbs or wheelchairs. During Purple Fest, lot of our divyangs had gone there and they had these camps. Ani taja khatir magir tabadtob tanka wheelchairs, hearing aids, थोडे एक महिन्या भितर तांकां ते उपलब्ध जाले. सो अशे तरेन आमी तालुका वायज तर ह्यो स्किमी तर तुमी तर करतात, ह्यो ऑर्गनायज करता हे कॅम्प्स, जाल्यार दिस वील एक्सपेडायट गिविंग द एड्स टू द दिव्यांग. आणि हे जे स्किम्स आसा जे आमच्या दिव्यांगा खातीर, देर इज अ नीड टू क्रिएट अवेरनेस रिगार्डींग द गव्हर्मेंट स्किम्स. सो मागता की जे फील्ड ऑफिसर आसा, फील्ड असिस्टंट आसा, ते तर यू क्रिएट अ अवेरनेस ड्रायव्ह अमॉंग्स देम, that they go on the field and tell at each panchayat level, find out कोण दिव्यांग भाव भयणां आसा, आनी जाता तितले बेगीन तांचे सगळ्याचे पेपर वर्क रेडी करून टू असिस्ट देम सो दॅट their certification can be fast tracked. And it's very, very important. कित्याक एक आवय बापूय जेन्ना एक दिव्यांग आसता तांच्या घरा, 100 फावटी ते हॉस्पिटलाच्यो पावटी मारपाक शकना, आनी कितले त्रास जाता तांकां आमकां सगळ्यांक खबर आसा. सो मागता की हो प्रोसेस मातसो बेगींतल्या बेगीन तुमी एक्सपेडायट करचो, आनी जाता तितले जास्त फील्ड वर्कर आनी फील्ड असिस्टंटांक यू put them on the field, send them to the panchayat so that all their certification is done at a very fast speed. For barrier-free access, the Department of Empowerment of Persons with Disability has conceptualized the Accessible India campaign, Sugamya Bharat Abhiyan, as a nationwide flagship campaign for achieving universal accessibility to enable PWDs to gain access for equal opportunity. Pun आमी पळयलां की आमचे जे persons with disabilities आसा, they are facing lot of hardships while accessing public spaces, especially आमचे government departments. There is need to seriously look into this to issue accessibility in public places, schools asuni, colleges asuni, hospitals asuni, ki public transport asuni, by providing wheelchair ramps, reserved parking spaces, any audible announcement, as the absence of lifts or ramps makes it difficult for them to access the services. The government should also provide assistance by setting up a help desk to guide and assist people with disability and senior citizens.
I thank the Honorable Minister for providing barrier-free access. आमचे थोडी government complex आसा वाळपय, government higher secondary school आसा वाळपय, police station आसा, CHC वाळपय आसा, which has been provided with access. Pradhan Mantri Divyansh Kendra has been set up for the first time in Goa Medical College, and this noble initiative of the government is especially helping आमचे दिव्यांगांनी senior citizens to avail free appliances on immediate basis. आणि आमी खूबशे दिले आमच्या भागातल्या लोकांक हियरिंग एड जावनी, व्हीलचेअर आसूनी, वॉकिंग स्टिक्स आसूनी, ट्रायसिकल आसूनी, इलेक्ट्रिक ट्रायसिकल्स, स्कूटर्स. आणि हालींच आय एम व्हेरी व्हेरी ग्रेटफूल टू द ऑनरेबल मिनिस्टर की हालींच आमी हांगाच आमच्या असेंब्लीन आमचे 2 दिव्यांग भाव भयणांक इलेक्ट्रीक स्कूटरी दिल्यो आणि they go to work on that and they are self-sufficient now. आमी जेन्ना आत्मनिर्भर आणि स्वयंपूर्ण म्हणटात, दॅट इज खऱ्या अर्थान तांकां आत्मनिर्भर आणि स्वयंपूर्ण केला ह्यो स्कूटरी दिवन. म्हणून हांव डिपार्टमेंटाक खूब खूब धन्यवाद म्हणटा की तांकां इलेक्ट्रीक ट्रायसिकल आणि स्कूटरी दिवन खऱ्या अर्थान तांणी हे थ्रू दीस केंद्र आणि थ्रू देअर डिपार्टमेंट तांकां आत्मनिर्भर केला. एक रेजिडेन्शियल स्कूल कॉम्प्लेक्स फॉर चिल्ड्रन विथ डिसेबिलिटी हें अत्यंत गरजेचें आसा. जे आमचे स्कूल आसा गोंय राज्यान ते पावना, भुरगीं चड जाल्या आणि हें स्कूल कमी जालां. सो खुबशे पेरंट्सांक गोंयचे भायर कर्नाटका, महाराष्ट्रा आपल्या भुरग्यांक धाडचें पडटा. एक्सपेन्सीस जे पेरंट्स इनकर करतात, इट इज अ लॉट आणि पेरंट्स कांट अफोर्ड दॅट. सो मागता डिपार्टमेंटा कडेन की एक जाता तितले बेगीन एक थ्रू ममता स्कीम तुम्ही रेजिडेन्शियल स्कूल फॉर चिल्ड्रन विथ डिसेबिलिटी मातशे बेगींतल्या बेगीन तुम्ही सुरू करचे. कित्याक जे हाय चार्जीस आसा एक प्रायवेट फॅसिलिटीजाचे ते आमच्या लोकांक ते पावना, दे कांट अफोर्ड दॅट. सो जेन्ना तर हे तर गव्हर्मेंट फॅसिलिटी तर तुम्ही तर सुरू करता जाल्यार पेरंट्स विथ चिल्ड्रन विथ डिसेबिलिटी तांकां हाजो खूब फायदो जातलो. आणि गव्हर्मेंट हॅज टू एक्नॉलेज दॅट द चिल्ड्रन विथ disability after reaching adulthood also has to be under the care of this facility. So तांचे खातीर जे कितें सायकायट्रिस्ट जाय, सायकॉलॉजिस्ट जाय, गरज आसा की अंडर ममता स्कीम तुम्ही मातशे तुमचे अमेंड करा ममता स्कीम. आणि जे 50 लाख आसा ते एटलिस्ट 2 crores करून एक नवें बरेपैकी एक सेंटर फॅसिलिटी ह्या भुरग्यां खातीर तुम्ही रेजिडेन्शियल स्कूल खूब खूब गरजेचे आसा की जाता तितले बेगीन तुम्ही हे ममता स्कीम अमेंड करून हे रेजिडेन्शियल स्कूल उबे करून दियात आमच्या भुरग्यां खातीर. आणि जे आवय बापूय आसा ह्या भुरग्यांचे, म्हाका दिसता गव्हर्मेंट हॅज टू लूक इनटू तांचे जॉबाचे जे जॉब्स आसा ती भुरग्यांक एक सेंटरान संजय स्कुलान सोडटात, दुसऱ्या फॅसिलिटीन सोडटा. आय नीड 5 more minutes because 10 minutes are already up, honorable member. We've already spoken for 10 minutes. just 5 minutes. I just Wrap it up in 2 minutes, please. yeah. 2 minutes, Devarani. So I just need to speak on just few more demands of the department. कित्याक आमचे आर्किओलॉजी आसा, अटल आसरा आसा, ह्यो सगल्यो डिमांड्स इन आवर कॉन्स्टिट्युएन्सी आर अ लॉट बिकॉज खुबशीं भुरगीं आसा, आमचे खूब फॅसिलिटीज आमच्या लोकां पर्यंत पाविल्ल्यो आसा. अटल आसरा आसुनी की दिव्यांगाचे आसुनी की आर्किओलॉजी आसुनी. सो ताजे खातीर I would like to request demands be, and I would like to thank also the minister. So in this August House, I would like to congratulate and thank the minister for working with this department in such a way and transforming this department to such a extent ki social welfare asuni ki wo asuni. So I just need 5 minutes to speak on this. So how हे सांगपाक सोदता कित्याक रेजिडेन्शियल स्कूल इम्पॉर्टंट, कित्याक आनी जी आवय बापूय आसा ह्या भुरग्यांचे, सो ही भुरग्यांचे आवय बापूय आसा, भुरग्यांक सोडटात, कामाक वतात, ती खूब पयस काम करतात. सो तांकां मातशें एक रिलॅक्सेशन इन टायमींग तर गव्हर्मेंटान दिलें. तांचे बेगीन तांकां भुरग्यां कडेन वचून भुरग्यांक घरा व्हरपाक, जाल्यार रिलॅक्सेशन इन द्या टायमींग, इन द्या जॉब टायमिंग्स, नाल्यार तांकां जॉब तर त्या स्कुलाच्या लागीं तर दिलो जाल्यार खूब हेल्प जातलो एक आवय बापायक. सो
हे परत मागता आनी परत रिक्वेस्ट करता की तुमी जो ममता स्कीम आसा तुमी मातशें अमेंड करून ताजे हें वाडयात तुमी फंड्स वाडयात फ्रॉम एटलीस्ट 2 crores करात. दुसरे डिमांड आसा ते सोशल वेलफेअर. अटल आसरा योजना आसा आमच्या भागाक ही खूब हें लागता की आमच्या भागांतली जी घरां आसा खूब मातयेची घरां आसा. कितलेशे आमचे म्हाका दिसता ओवर 150 ऑर्डरी सद्या आसा बट तांच्या अकावंटांनी आजून पयशे येवना. सो मागता तुमच्या डिपार्टमेंटा कडेन की तांकां घरां बांदपाक आतां पावस जायना फुडें तांणी तर घरां बांदली जाल्यार फुडल्या फावटी ह्या फावटी खुबशीं आमची घरां कोसळ्ळीं. वी हॅव बीन हेल्पींग देम फ्रॉम आवर सायड बट देर इज ओनली दॅट मच दॅट वी कॅन डू. सो गव्हर्मेंटा कडल्यान जेन्ना तर हेल्प जालो आमची 150 सद्या ऑर्डरी पेंडींग आसा त्यो तुमी तर त्यो जाता तितले तांचे पयशे तर अकावंटान तर घाले जाल्यार दे वील बी एबल टू बिल्ड दोज होम्स आनी कोलॅप्स जावपा ना बाय द नेक्स्ट मॉन्सून. I would like to speak on this DSA scheme for जो widows आसा आनी गृह आधार. इट इज व्हेरी इम्पॉर्टंट की ही जी स्कीम आसा सद्या कितें जाता गृह आधाराचे पयशे जे महिलांक मेळटा ती तर फाल्यां महिला विडो जाली जाल्यार तांकां खुबसो देर इज अ लॅप्स इन द पिरियड आनी कितलेशे म्हयने वता तांचे टू गेट दॅट अदर स्कीम. सो मागता गव्हर्मेंटा कडल्यान की तुमी मर्जर ऑफ द स्किम्स करात आनी विडोची आनी गृह आधाराची स्कीम एक करून तुमी त्या महिलाक जे 1,500 आनी जे तुमचे 2,000 2,500 जे मेळटा ते एक करून 4,000 तरी ते महिलाक तर मेळपा लागले जाल्यार शी वील बी स्वयंपूर्ण आनी आपल्या पांयाचेर उबे रावपाक पावतली. सो मागता की जाता तितले बेगीन तुमी ते करचे. त्याच भशेन जे पेन्शन आमचे विडोज आनी सिनियर सिटीजनचे जे आसा जे सिनियर सिटीजनाक पळय ते 2,000 मेळटा आनी DSA जे विडोक पळय 2,500 मेळटा ते तुमी ते सिनियर सिटीजनाकच तेच 2,500 तुमी करचे. 2,000चे ते यू शूड कंटिन्यू and keep it to 2,500 so तांकां ते स्टेडी इनकम मेळटले. आनी दिव्यांगाक जे तुमी मागता की तुमी मातशे एटलिस्ट बाय कॅटेगरी वायज आनी 1,000 रुपया तुमी वाडयात आनी पर्सन्स विथ डिसेबिलिटी जे अडल्ट्स आसा जे तांकां 2,000 मेळटा ते 3,000 करा. भुरग्यांक जे 2,500 मेळटा ते 3,500 करात आनी 90% जे डिसेबल्ड आसता तांकां जे 3,500 मेळटा ते 4,500 करा. सो ते 1,000 पासून तुमी तर वाडयले जाल्यार खूब फायदो जातलो ह्या लोकांक. बिकॉज तुमचो जो डिपार्टमेंट आसा तो सामको ग्रासरूट लेवल सामको दिव्यांगाचो म्हणजे अशे लोकांक पावता की दिव्यांगा सारके लोकांक विडोजांक सिनियर सिटीजन्सांक से तुमी इट इज अ डिपार्टमेंट वीच टचीज एवरीबडीज हार्ट. सो आनी आमी खूब वी आर व्हेरी फॉर्च्युनेट दॅट वी हॅव गॉट अ मिनिस्टर लायक यू who has transformed the department and has really transformed the department to such an extent that we can get to see such things and active results and immediate results thanks to you. एक आर्किओलॉजीचे उलयता आसतना डिमांड नंबर 87 I would like to thank the Honorable Minister for Archaeology for approving the notification of Nanus Fort, rock carvings at Maushi and Krantivir Dipaji Rane's house at Kumarkhand as protected monuments and sites. सगळ्यांक खबर आसा चड वेळ घेवपा ना. नानूस फोर्ट वो आमच्या 70 भागान आसा आनी आमचे 17th century छत्रपती शिवाजी महाराजान बांदिल्लो फोर्ट which later Dipaji Rane at the Rane revolt he took over the fort आणि वो आता right now is in not that great a condition, dilapidated condition. already अर्ध काम जाल्लें आसा. मागता की आता तुमी already हांवें फायल मूव केल्ली आसा जाता तितली बेगीन ती फायल एक्सपिडायट करून to ensure that the conservation, rebuilding and beautification, fortification, protection of the fort from the Madai river also. So from tourism point of view, heritage point of view, heritage tourism तर आमच्या भागांत तर प्रमोट करपाक जाय जाल्यार it's important that we take this work up very fast. We have recently found rock carvings at Maushi. These are ancient rock carvings and they are located in the आमचे झरम्या river पळय आसा जी dry river bed तातून ही
they have found. But पावस पडलो की they get submerged. So मागता की तुम्ही ते कितें तरी एक protection करचें rock carvingsaचे and do a survey about this and जाता तितले begin. Again, this is like a part of the heritage policy, so we can promote it for hinterland tourism. And once again, I would like to thank you for notifying Krantivir late Deepaji Rane's house at Kumargan as a protected monument, because we all know his struggle for liberation of Goa. So, आणि आमकां आनी एकदा एक पोर्चुगीज इरा police outpost मेळ्ळा जो माळोली मेळिल्लो आसा तो परत एकदा इट्स इन टोटल रुइन्स. मागता की दॅट ऑल्सो इफ इट इज नोटिफाईड by the department and that can be restored as a site where आमचे क्रांतीवीर तांकां थंय ह्या जेलीन घालिल्ले आशिल्ले and it's in a totally dilapidated condition. So हे लोकां कडेन हे पावपाक जाय. त्याच भशेन एक उबो गुणो म्हणून आमचो आसा सातेरी टेम्पल पर्यांचो. So ताकाय बी I have been informed that the department has initiated the process of drafting a heritage policy for Goa and which will cover the stone sculptures like Ubo Guno. Once again, I thank the government and thank the minister for his proactive efforts and request him to formulate the heritage policy. And आमचे जे sites आणि artifacts आसा जे फाटल्या दिसांनी 800 coins बी मेळिल्ले to immediately take them as part of your heritage policy and create a hinterland tourism, heritage tourism for us. And once again, I congratulate the Honorable Minister and your entire team and thank you, Speaker, sir. Alesh Lawrence. Speaker, sir, I rise to support the demands today. Social welfare achieved. I'll run through because she took more time and everybody is shouting here. Okay, DSS, everybody has said it has to be increased. It has to be increased. There's no way you can escape the increase. Because, sir, first I want to congratulate him for the Purple Fest. Purple Fest has a lot of things for that. It's not easy. Successive governments say, I'm in the house. I'm grateful to my people for electing me. This is my 4th term. I have seen never anybody paying attention so much to the person with disabilities. I'm very closely associated to St. Vincent de Paul School in Kurtori. And I know what it is. And now Saddam Manta, Jeb, Awi Bapaik, Tesop Burgizao, a special child job, Tange Duk and Suk Tanga Kotta. Only they know the troubles. It's not easy. That's why I allowed Honorable Member Divya to speak, because she knows what it is. So I am just telling the Honorable Minister, it is not that you have done a good fest. You have done a good fest. It is your circumstances that have made you reach there and at that time have a nice fest. Now do the best of it. There are small changes you can do. Like some money which is spent for programs, some programs which are not, I have seen programs where nobody is there. Try and get an act together. You have the whole year to plan next year. Make more effective use. The same money you spend, make more effective use. See that it reaches the special child. See that it reaches the person with disabilities. That is your challenge. Your challenge will be to see that the money spent reaches directly. Munche, you are in a place where you can take care of people and you can take care of people well. That should be your motto. I have seen the trouble you have taken. I have seen the department, the trouble has taken. It is immense. You have the whole year. Wasteful expenditure curtail good. That is your challenge. And that you can start now. Don't wait for a long time. Adek order yelo ha tugeli from rigeli tugeli ek order ha tugeli em vadopak pension vadopak. You just see that the pension has been it is a state versus director of social welfare. Ani order eshmo ha ki tugeli pension 6,000 kurpak for 40%. 4,000 kurpak 4,000 kurpak people with 40% disabilities. Tugele directorate of Now, what I am suggesting to you, just execute this. You have ample space. Don't say that there is no money there. You can make money less somewhere else and do it. Please do it. It will be a feather in your cap. Take it as a challenge. Don't delay it anymore. People of disabilities are looking at you. They look up to you. They look up to the directorate. Do it. Don't waste time. If you can make an announcement today, please do it.
we will support you wholeheartedly. Nobody will even question your decision. It is so good that you take a decision. Deputy Director of Social Welfare is not available in Margao office. Just see that he is available. Widows pade hai. During COVID time, there are widows who have lost their husbands, who have lost तांकां DSS आणि social welfare तुगेली widow scheme दोन्ही दिवपा मेळटले चोय. There are people who suffered the most. Almost now 3-4 years have passed. Thank आत effect जावपा लागला after 3-4 years. पयली 3 वर्सां 2 वर्सां they managed. Speaker sir, time bound तुगेली disbursement तें सगळ्यान उलयला. Online site DSS status दाखोवपाक online इचे कर. Show the status whatever it is. 2 वर्सां मेळटा 1 वर्सां मेळटा लोक रावता but एक status जाय न्ही. दोन रिजेक्ट जाता ते ऑनलायन ते स्टेटस मेळनी. ऑडिट ऑफ सोशल वेलफेअर बिल्डिंग. सोशल वेलफेअर बिल्डिंग तुगेलें जस्ट डू वन ऑडिट. इट इज इन सी द कंडिशन ऑफ द बिल्डिंग. सिनियर सिटीजन कार्ड्स तुगेले होल्डार उत्ताय. दे शुड नॉट बी ऑन होल्ड. सी दॅट दे आर डन. दे सी दॅट दे आर टेकन केअर ऑफ. आतां पर्सन वीथ आतां तुगेले लास्ट जस्ट वी वॉन्ट समथींग फ्रॉम यू टुडे फॉर स्पेशल चिल्ड्रन. That is a must. I think social welfare as you can take your time, but this is most important. Director of Archaeology jail. तुगे old palace hotel ha tugele inga Murmugaon. See that it is notified and see that it Master fast kar expedite kar. I know you have gone there. He is taking up the issue. Exposition of St. Francis Xavier ha. See what you can do. There are a lot of archaeological site hai. Make them open for public. Make toilet facilities. And we are very disturbed by what has happened in France. How our religion has been tarnished. See that nothing like that happens. Pay attention and focus to it. You are Director of Social Welfare is the first person who should bring to the light if anything such thing happens. Structural audits of monuments. Monuments such as structural audits. Mashakur. See that they are done. Tomorrow one monument should not fall in your tenure and you have not done anything. It will go on record that during your tenure it has not gone on record. Director of Kumdad Records, Department of Archives building, old go shift kela. People are having problems going there. See that the building is repaired fast. Shifting of old Kumdad records, see that they are done properly. Kumdadi records munte, other lands grab and sogil zata. You should not be a part of you should not be a conniver in those things. Try and take out a name by doing it fast. Safeguarding Kumdad building, Margao Kumdad records hai pade, tei kadan e kor, Modgaon hai te kadan safe kor. There is one case of when you are talking of jobs to empowerment of disabilities, there is one case of a person who is in the forest department. Question dila to the department and dila ki tek kai nakamo kasle facility na kai. He has been appointed on a person with disabilities. Tek kid wheelchair rahe. Department and question guideline Visar Park Forest Department. Forest Department munta kai na kan, they are misguiding you. See, they want a chair, they want something, they want a special chair. I will give you the name now Anikarna. Ani Department of Person with Disabilities Kotasana, I know it is school side, special school side. I have been on record Ulopak Education Department and thank you. My request is to assess all the schools, see what they want. If they want something, give it. Don't even bother about it that you need to tender. Assembly ki tender zain an ki zain ing tuko kon visarapana. See that you execute it. It is beyond you should be able to go beyond. See, this is a department where it is a social welfare department, which is the must. You have to see that, Speaker sir, the minister has to make sure that this has maximum effect to the end user. With this, I think I will not take, I have my time, you can adjust with this. Thank you, Speaker sir. Rudolph Fernandez. Speaker sir, I stand to support the demand and oppose the cut motion. Speaker sir, demand number 45. हर काही वेळाचेर उलयतना स्पीकर सर सांगपाचें की हे डॉक्युमेंट आमचे ओल्ड पोर्चुगीज टायमायल्यान तेजे आदले पासून खूब डॉक्युमेंट जे आमच्या लोकांचे आहा लोकांच्या घरांनी हे आमी सांबाळपाची चड गरज आहा. तशेंच आमच्या डिपार्टमेंटान आर्कायव्जान हे डॉक्युमेंट आहा तेजे स्कॅनिंग करूंक जाय. तेका लागून हांव म्हाजें सजेशन आसलें की एक बरें व्हडलें वेअरहावस अशें फायर प्रूफ वेअरहावस वीथ लॉकर आनी तेका फ्लोर आसूंक जाय, एटलिस्ट 10 तरी फ्लोर आसूंक जाय वीथ लिफ्ट आनी सारके कंप्युटरायज सगळे स्कॅनिंग बा करून अशें चड गरज आहा आमचे हे डॉक्युमेंट सांबाळपाचे.
आनीक म्हाका गॅरंटी आमचो ऑनरेबल आमचो मिनिस्टर बरो आसलो बरो ताका फावो डिपार्टमेंट तेणें बरें काम तेणें हातीन घेतलेलें आहा. तशेंच स्पिकर सर मोबायल स्कॅनर वॅन हो एक इम्पॉर्टंट आमच्या गोंयान आमच्या सिनियर सिटीजनाक आनी आमच्या गोंयकारांक हो चड इम्पॉर्टंट. आमच्या घरांनी आमच्या एन्सेस्ट्रल घरांनी ओल्ड डॉक्युमेंट आहा, व्हडले व्हडले प्लॅन आहा. ते प्लॅन लुकटाचे आसता आनी ते पिड्यार जाता घरांनी. तेंकांय जाय तेजें स्कॅनिंग केलेलें जावं तेजी झॅरॉक्स मारलेली. मात इतले पेपर तेंकां खूंय पणजे वयतले जावं दुसरे कडेन स्कॅनिंग करपाक वयतले म्हळ्यार तेंकां भिरांत दिसता. ताका लागून हो वॅन चड इम्पॉर्टंट. घरांनी हो वॅन आसूंक जावो, स्कॅनर जाय तशें तेंचे डॉक्युमेंट स्कॅन करपाक. तशेंच व्हडले झॅरॉक्स मिशीन तेंचे व्हडले प्लॅन हें करपाक झॅरॉक्स करपाक. आनी ही चडांत चड इम्पॉर्टंट गरजेची वस्त आनी तेंच्यान तेंकां चार्ज करूंक जाता. हें एक इम्पॉर्टंट म्हाका दिसता आमच्या गोंयान हें जाय, कित्याक खुबशे लोकांक त्रास जाता झॅरॉक्स मारता तेन्ना. तशेंच सोशल वॅलफेराचेर उलयतना हांव मिनिस्टराक चड वालो दिता. बऱ्यांतली बरी देवदर्शन स्कीम हाडली तेणें आनी आमच्या ऑनरेबल CMान. आनी इतल्या बरी स्कीम कितें आसता जेन्ना आमचे जाणटे जावं वडील आमचे केन्नाय भायर वचूंक सोदता, पयशे आसले म्हणून जायना. केन्ना कितें आसता तेंकां एकठांय वचपाक तेंकां उमेद आसता, कित्याक तेंचे शेजारी आसता, तेंची फॅमिली आसता. आनी जेन्ना आख्खो वाडो एकाच कंपार्टमेंटान वयता आनी तेन्ना तसलो तेंच्या लायफाक तेंचो उगडासो केन्नाच वयचो ना. ही बऱ्यांतली बरी स्कीम आमच्या ऑनरेबल मिनिस्टरान हाडल्या. ही अशीच चालू दवरची आनीक जात कात भेदभाव पळय नासतना सगळे आमचे वालांकानी तशेंच आमचे तिरुपती जावं राम मंदीर जावं आमचे अजमेर जावं हाजी आली अशें तर आमी तर सगळ्याक स्किमीक कोता जाल्यार सगळ्याकूच करपाच्यो. आनी ह्यो फॅसिलिटी दिल्यार केन्नाच स्पिकर सर आमच्या मिनिस्टराक विसरपाचें ना. तशेंच स्पिकर सर आनी कितें जाता जेन्ना हे देवदर्शन स्किमीक जेन्ना आमचे लोक वयता कितें आसता तिंचे गायड आसता ते ट्रेनीनी, ते गायडांक आमच्या लोकांची खबर आसना. आमचे लोक डेलिकेट आनी तांकां रिस्पेक्ट दिवंक जाय. आमचे जाणटे आसता म्हणजे एल्डरली सिटीजन आसता आमचे सिनियर सिटीजन, ते कितें करता एक पाट तेंचेर चावता बा आनी तांकां सांगता लायनीन राबा, अशें जावंक उपकारना. ताका लागून इम्पॉर्टंट एक आमचो गोंयचे गायड तेंच्या बाराबर वचोंक जाय. कित्याक हे गायडांक आमच्या गोंयकारांची कांय खबर आसना. ते एक काम करीत जाल्यार आनीक बऱ्याक पडटलें. कित्याक बऱ्यांतले बरें इतल्यो फॅसिलिटी म्हाका दिसता कोणेनूच केन्ना दिवंक नासतल्यो. आमचे AC रूम आनी तांकां जाय थंय जेवण आनी अशें बेडरूम सेपरेट फॅमिलीक हें बऱ्यांतलें बरें काम आमच्या मिनिस्टरान केलेलें आहा. तशेंच आमचे स्किमी जे अटल आसरा ही सदांच आमचो मिनिस्टर टायम टू टायम दिता. तशें एकूच म्हाजें मागणें आहा की ग्रह आधार कितें आसता स्पिकर सर, हे पयशे खूब आदीं येताले, हे आतां पयशे पळय येताले चड आदले. आनी आतां सगळी म्हारगाय वाडलेली आहा आनी इतली म्हारगाय वाडल्या सगळेच वस्तू डबल जालेली आहा. ताका लागून हांव मागता की हे पयशे डबल करचे, एटलिस्ट 5,000 तरी मेळोन दी तांकां. कित्याक ते 2,000 ते कित्याकूच पावना. ताका लागून ते मातशे वाडोवचे. तशेंच स्पिकर सर रिवर नॅविगेशनाचेर उलयतना म्हाका सांगपाचें आहा की ह्यो आमच्यो फेरी ज्यो बोटी आहा ह्यो आमच्यो ओल्ड मॉडल जालेल्यो आहा. आनीक टॉयलेट तेंचे बरे फॅसिलिटी ना. बरें कोण डिसंट मनीस वयतलो जाल्यार ते टॉयलेट मातशे बरें जावंक जाय. ताका लागून म्हाजो एक रिक्वेस्ट आसलो की बऱ्यांतले बरी एक फेरी बांदपाची, न्यू फेरीज, आनी ताका फर्स्ट फ्लोर वासोंक जावं. सकला सगल्यो गाडयो वा धरपाच्यो, वयर बसपाक करपाची आनी बऱ्यांतले बरें टॉयलेट आसूंक जाय, डिसंट आसूंक जाय. तशेंच एक कॅन्टिनूय धरूंक जाता तुज्यान. असल्यो तर फॅसिलिटी केल्यो जाल्यार बऱ्यो. कित्याक अश्यो फेरी आमच्यो चड ना आख्ख्या गोंयान. कित्याक हें तर केलें जाल्यार हे तुजे बुगडासाक हे उरतलें, सगळ्या लोकांक हें बऱ्याक पडटलें. आनी नायट फॅसिलिटी दवरूंक जाय. एक मनीस पासून तर एके सायडीक उरलो पोलतडे जाल्यार तेका पासून हाडपाची फॅसिलिटी सारके फूल आमचे आसूंक जाय. तशेंच डिसेबल चायल्डाचेर उलयतना कितें आसता बऱ्यांतलें बरें आमच्या ऑनरेबल मिनिस्टरान पर्पल फेस्ट केलें, वर्ल्ड फेमस. आतां तुजे पळोवन खुबशे दुसरे स्टेटी करपाक लागल्या, दुसरे आमच्या कंट्रीच्या भायर पासून कसले आतां प्रोग्राम करपाक लागल्या. हें एक बऱ्यांतलें बरें काम केलेलें आहा. तशेंच डिसेबल आमचे चायल्ड आसता तांकां जॉब्स मेळोंक जाय, तांकां फॅसिलिटी मेळोंक जाय. आनी चड करून स्पिकर जाता कितें जेन्ना एक मनीस डिसेबल आसता, जर एक चेडूं आसता जावं चेडो, कितें आसता एक पाट ताका माय आसता, थोड्यांक पांय आसना. आनी जेन्ना एक माय धर तेजी त्या भुरग्याक आतां पळयता जाल्यार तेच्यान कशें कामाक वचोंक जाता. तेन फूल डे तेच्या बरोबर रावचो पडटा. एक पाट डिसेबिलिटी अशी आसता की तांकां 24 hours तेंच्या बरोबर रावचें पडटा. ताका लागून स्पिकर सर इम्पॉर्टंट
म्हाका आमच्या ऑनरेबल मिनिस्टराक सांगूंक जाय जो कोण मनीस पळयता त्या भुरग्याक ताका इम्पॉर्टंट एक कितें सॅलरी वा कितें मेळोंक जाय कित्याक तो आपलें सगळें सोडून तेच्या फाटल्यान रावता कित्याक तो तर कामाक गेलो ताका पळोवपी कोण आसना तशी एक बायल आसता तर बायलेक जर एक डिजेबल्ड एक भुरगें आहा जाल्यार ताका ही फॅसिलिटी दिवंकूच जाय कित्याक नाजाल्यार हांवें पळयलां अशे खुबशे लोकांक त्रास जाता आनी तेंच्या घरान सारके पयशांक तांकां खूब प्रॉब्लम जाता अशें जावप कारण तशेंच तांकां तेंच्या घरांनी डिजेबल घरांनी ऑफिसर तेंच्या घरांनी वचोंक जाय कित्याक एक एक पाट कितें आसता आमी तर तांकां बरेपण दाखयत ती डिजेबल तेंकाणें तेंच्या लायफान कितें कांय ना ताका लागून आमी तांकां हॅपिनस दिवंक जाय आनी आमी तें दितले जाल्यार तेंच्या घरांनी वचपाक जाय तांकां मेळोंक जाय आतां एज ए MLA जावं पंच जावं सरपंच पण तेंच्या बराबर वचोंक जाता तशें वचोन तर आमी तांकां फॅसिलिटी दीत सगल्यो फॅसिलिटी चडश्यो तेंच्यो सर्टिफिकेटी जावं स्किमी हे तर फास्ट फॅसिलिटी जर तांकां दिल्यो जाल्यार हें तेंच्या लायफान एक कितें बरें जातलें आनीक म्हाजी चड उलयना स्पीकर सर मागीर काबार करता थँक्यू स्पीकर सर Honorable Member Dr. Chandrakant Shetty. स्पीकर सर आज हांव उबो रावल्लो आसा जे डिमांडाक सपोर्ट करपाक आनी अपोज द कट मोशन सगळ्यात पयलीं जशें सगळे आमच्या हॉनरेबल MLAन आमच्या मिनिस्टराक प्रेज केला की पर्पल फेस्टिवल हांवूय म्हणजे तांकां प्रेज करता इनफॅक्ट आमच्या हॉनरेबल मिनिस्टरान जेन्ना पासून ही डिपार्टमेंट घेतला दिव्यांग भुरग्यां खातीर खरोच इम्पॉर्टन्स आयला तांचे फॅमिली खातीर इम्पॉर्टन्स आयला आनी खूब बरें काम केलां तांणी तांकां तांचें अभिनंदन करता की तांच्यांनी ते स्पायनल कॉर्ड रिहॅब सेंटर सुरू केला आनी प्रायम मिनिस्टर देवांश केंद्र सुरू केला आनी हे तांच्यांनी ओनू ह्या इंटरनॅशनल पर्पल फेस्टिवलाक सुरू केल्लें आसा ह्या भुरग्यांक एकूच प्रॉब्लेम म्हणजे कितें आसा ज्या भुरग्यांक आयडेंटिफाय करपाक ते डिसेबिलिटी सर्टिफिकेट जावपाचो हो इशू आसा आनी ही जर सर्टिफिकेट घेतलो जाल्यार तांकां ते मेडिकल बोर्डाक वचचें पडटा आनी तांकां जर अपॉयंटमेंट घेतले आनी त्या दिसा जर डॉक्टर ना जाल्यार परत तांकां तो अपॉयंटमेंट घेवपाक परत एक 7-8 म्हयने लागता सो सर्टिफिकेट ही गावपाक तांकां खूब डिफिकल्टी आसा म्हजी हाका मुख्यमंत्र्याक आनी मंत्र्याक रिक्वेस्ट आसा की एटलिस्ट ह्या दिव्यांग भुरग्यांची सर्टिफिकेट गावपाक कांय इशू जावंक जायना तांच्या खातीर जाय जाल्यार स्पेशल बोर्ड फ्रिक्वेंटली अपॉयंट करपाचो आनी तांची जी सर्टिफिकेट आसा ती बेगीन दिवपाची सो दॅट तांकां जे फॅसिलिटी गावतात ते बरे गावतले तांकां ते एक आयडेंटिफिकेशन नंबर गावतलो ही एक खूब गरज आसा तुमी खुबशे इम्प्रुवमेंट केल्ले आसात दिव्यांगा खातीर वी आर थँकफूल टू यू आमचे सबंद गोंयचे लोक तुमकां थँकफूल आसा मना पासून हे जर थोडे आनीक चेंजीस केले कित्याक हे जे पॅरंट्स जे कितें सफर जाता त्या पॅरंट्साकच खबर आसा दुसरी म्हजी रिक्वेस्ट आसा बाकीच्या स्टेटींनी जे भुरग्यांचे म्हणजे दिव्यांग भुरग्यांचे पॅरंट आसा आनी दे आर वर्कींग जाल्यार तांकां वर्कींग अवर रिलॅक्सेशन दिता कामा कडेन गव्हर्मेंट जॉबा कडेन म्हणजे बाकीच्या लोकांक कशें आसता वर्कींग अवर जर दिसाक एक बाबा 8 वरां की 9 तांकां कमी दिता सो दॅट दे कॅन स्पेंड मोर टायम विथ दियर दिव्यांग भुरगे सो बाकीच्या स्टेटी ऑन पार विथ अदर स्टेट गोवा गव्हर्मेंट should न्ही मस्ट गिव रिलॅक्सेशन टू दीस डिजेबल भुरग्यांची आसा दिव्यांग भुरगीं आसा तांच्या पॅरंटाक दिवपाकूच जाय इतले तरी आमी करूं शकता आनी गोंयान म्हणटा ती खंयचीय स्कॅम इंट्रोड्यूस करपाक किंवा ताचो फॉलोअप करपाक डिफिकल्ट ना बींग गोवा इज अ स्मॉल खंयची पायलट स्टडी करूं येता त्या खातीर गोंयान हे सक्सेसफूल जाता सो म्हजे 2 डिमांड आसात एक सर्टिफिकेशन आनी तांच्या पॅरंटांक रिलॅक्सेशन दिवपाचें खूब गरज आसा म्हाका दिसता सद्या आमी अरावंड 19,000 दिव्यांग भुरगे आयडेंटिफाय केला प्रॉबेबली दीस मायट बी जस्ट द टीप ऑफ आयसबर्ग देर मायट बी मोर बिहायंड इट जे तुमी आयडेंटिफाय करूंक ना आनी ऑन रिकॉर्ड ना ते दुसरें म्हणटा ते वतना हांव सोशल वेलफेअर डिपार्टमेंटाचे वता सगळ्यात पयलीं सगळ्यांनी जशें सांगलां ती अटल आसरा योजनाची खुबशीं पेंडींग आसात ते प्लीज मातशी क्लियर करात सर कित्याक हे जे अटल आसराचे जे एप्लिकेशनां केल्या ते खरोखरच आमचे गरीब भाव आसात तांकां ते एप्लिकेशन करपाक सगळे पेपर्स जाय सो हे गरीब आसात म्हणून तांच्यांनी एप्लाय केला सो तांची करपा जाय दुसरी एक स्कीम आसा ती बचपन स्कीम आसा ही स्कीम न्ही जांकां ज्या भुरग्यांक पॅरंट्स ना ते सो ह्या स्किमीचो मातसो तुमी पंचायती मार्फत म्युनिसिपालिटीमध्ये अवेअरनेस करा अशें म्हज्या म्युनिसिपालिटीन हाल्लीच म्हाका एक 3 म्हयन्या पयलीं एक भुरगें नोटीस जालें त्या भुरग्याचो फक्त बापूय आसलो आनी तो एक्सपायर जालो आनी भुरगें 12वेक आसा आनी त्या भुरग्याचें आतां ते 12वेक आसा म्हणजे फुडले शिक्षणाचें इम्पॉर्टंट आसा फॉर्च्युनेटली म्हाका कळ्ळें आनी ह्या आमच्या संस्थेन त्याची सगळी रिस्पॉन्सिबिलिटी घेतला ताचें फूल शिक्षण जाय सगळें आमी खर्च करतले पूण सरकारान असल्या भुरग्यांक आयडेंटिफाय करून तांकां फूल असिस्टंट करपाचो
सगळ्यांनी जशें सांगलां ती दयानंद सोशल सेक्युरिटी स्कीम ही 2002 सुरू जाल्ली आनी तेन्ना 500 रुपया दिताले. 2007 म्हाका दिसता ती 550 ना 2002 500, 2005 750 रुपया, 2007 1000 आणि मागीर 12 2000. सो आतां 2012 आणि आतां 2024 आमची सगळ्यांची सॅलरी वाडल्या. मिनिस्टर सर तुम्ही तेन्ना आमदार आसले, तुमची सॅलरी तेन्ना आणि आतां पळयात कितलो डिफरन्स जाला तो. हांव जॉयन जाल्याक आनी आतां सुद्दां आमची सॅलरी खूब वाडल्या. सो वॉट आय मीन टू से प्रपोर्शनेट इन्क्रीज जावन, कित्याक खरेंच सांगूंक कितकेशे लोक हे तुमच्या DSSच्या पयशाचेर रावतात आनी ती जर ही केन्ना चुकून लेट जाली मेळना जाल्यार ते खरेंच सांगता बाकीचे आमदार ते ऑफिसान येतात मेळोंक ना म्हणून आनी तांकां आमकां मागीर दिवचें पडटा. दिलें म्हणून काय वायट दिसना, बट दे रियली सर्वायव ऑन दीस. हांव थोड्या पेशंटांक वळखता तांकां तूं खंयचे पयशे हाडले 5 म्हयन्याचे जमयले आनी आपूण ऑपरेशनाक घेवन आयले म्हणून सांगतात. सो प्रपोर्शनेट इन्क्रीज इज अ मस्ट आनी तुमी अमेंड अशेंच करपाक जाय की बाबा जसो प्रोपोर्शनल ग्रोथ जाता बाकीचे ह्याय पयशान जावपाक जाय. कित्याक आमी आतां लोकांक कशें आसा ही खबर आसा ही स्किमीचेर आमी जगता म्हणून. म्हाका खबर आसा खुबशे फावटी तेन्ना स्वर्गीय मनोहर भाईचें नांव घेताले हे स्किमी खातीर, कित्याक तो आसा आमचो एक पूत आनी तो पयशे धाडटा त्याचेर आमी जगता इतलो विश्वास आसलो. तो विश्वास परत क्रिएट आसा, विश्वास आसा ना न्ही. पीपल रियली एप्रिशिएट दीस स्कीम. स्पीकर सर, हांव आमच्या मिनिस्टराचे खरेंच आभार मानता की आमकां त्यांनी हल्लीच एक उमीद सेंटर आमच्या एके पंचायतीक दिला. सगळे त्यांनी फॉर्मॅलिटीज करून घेतल्या त्या ॲक्च्युअली येस हांव चड उलोवचो ना, फक्त पॉयंटा. दुसरें एक आसा न्ही तुमच्या आमच्या आर्किव डिपार्टमेंटान सगळे रिकॉर्ड आसा. तशें पळयशी जाल्यार स्पीकर सर मिनिस्टरा कडेन सगळीं बरी खातीं आसात. गरीब लोकांक मदत करपाची आणि एकदम ते SIT बी जाता ते त्याच्याच डिपार्टमेंटांतल्यान सुरू जातात. त्या आर्किवांतल्यानच पेपर बी सगळे वतात आणि थंयच्यान ती मागीर सगळी SITची सायकल लँड ग्रॅबिंग बी सुरू जाता. सो त्या खातीर ह्या डिपार्टमेंटात तुमचे जे रिकॉर्ड आसा ते मेंटेन आणि प्रिजर्व करा, डिजिटायझेशन करा, मायक्रो फिल्मिंग करा, कळ्ळें न्ही. वॉट एवर यू यूज द लेटस्ट टेक्नॉलॉजी सो दॅट लोकांची प्रॉपर्टी म्हणजे तुम्ही सगळ्या लोकांची प्रॉपर्टी सेव्ह करतात. नाजाल्यार ते कोण कोण एक पेपर व्हरून ते परत ते SIT सुरू जातले. सो खूब इम्पॉर्टंट आसा. आर्किओलॉजीचेर उलोवपाक म्हज्या मतदारसंघाच्या अपोजीट म्हणजे पेडण्यान आमचो हळर्णा फोर्ट आसा तो मेंटेन करपाक जाय, खूब गरज आसा. म्हज्या जस्ट मतदारसंघाच्या बरोबर म्हज्या मतदारसंघान हांव तुमच्या डायरेक्टरा कडेन 2-3दा उलयल्लो, तो बिजी रावलो म्हाका दिसता. एक 2-3 न्ही हे आसात हेरिटेज टेम्पल आसा, वागले देवस्थान, लक्ष्मीनारायण टेम्पल, एकूच मिनट घेता. सो ही जे स्ट्रक्चर आसा ते तुम्ही हेरिटेज सायट म्हणून ते नोटिफाय करा आणि मेंटेन करात. आणि म्हाका एक वतना एकूच तुमची हेरिटेज जी पॉलिसी आसा ती प्रोटेक्ट ओल्ड स्ट्रक्चर आणि हिस्टॉरिकल इम्पॉर्टन्स ताचेर तुम्ही मातशें क्लियर येवपाक जाय. केन्ना जातले अजून पर्यंत म्हाका दिसता स्पीकर सर तुमची हेरिटेज पॉलिसी जावंक ना तुमची. सो ताचेर तुम्ही क्लियर येवपाक जाय केन्ना करतले. तुम्ही म्हाका दिसता लास्ट टायम म्हटलेल्यात की देवळां तुम्ही हे करतल्यात, जी पयलींची देवळां ती तुम्ही हेरिटेज हेतून केल्यात. म्हाका दिसता 19 देवळां इफ आय एम नॉट मिस्टेकन, तुमकां खबर आसतली. ताचेरय तुम्ही क्लियर येयात कितें करतलेत ते म्हणून. तुका नाजाल्यार ते कशें आसता आमी सांगून वता. मेन म्हणजे म्हजो हेचो सांगपाचो जी डिजेबल्ड भुरगीं आसात त्यांच्या पॅरंटांक तुम्ही रिलॅक्सेशन दिवपाक कितें चेंजीस जाय ते कशें करपा जाय ते तुम्ही करून घेवचे. पण बाकी स्टेटा म्हण इट इज अ मस्ट. हांव पोरूं हे सेंटेन्स डिमांडान उलयल्लो, पोरूं हांव पेपरय घेवन येयल्लो केरला गव्हर्मेंटाचे, जाल्यार म्हाजे कडेन पेपरय सगळे काडलेले आसा. तांच्यांनी कशें रिले हे प्लीज करपाची एक रिक्वेस्ट आसता. आनी म्हाका आज तुमी ह्या हेचेर आज तुमी म्हाका डिमांडाचेर ह्या गोश्टीचेर एश्युरन्स दिवपाक जाय. देव बरें करूं म्हणटा. Honourable Member Sri Sankalp Bamonkar. Speaker sir, I rise to support the demand and oppose the cut motion listed for today. Speaker sir, speaking on demand number 89. Saglank Pahili, I would like to congratulate our Honorable Chief Minister, Dr. Pramod Sawant, and Honorable Minister for Social Welfare, Sri Subhash Phaldesai, for successfully organizing International Purple Fest 2024 to showcase the talent of persons with disability through engaging performance in music, dance and entertainment. खरं स्पीकर सर, एक
बऱ्याचो बरो उत्तम एक हो फेस्टिवल जालो जो इंटरनॅशनल म्हाका दिसता असो म्हाका दिसता खंयसरूच जावन आसलो खंयच्याच देशाक सुद्दां केन्ना जावन आसलेलो वर्ल्डान जो फर्स्ट टायम आमचे मिनिस्टरान हो गोंयान करून दाखयलो आनी हेजी वाह म्हाका दिसता सगळ्यांनी आख्ख्या जगान केल्ली आसा इवन आमच्या देशाच्या प्रायम मिनिस्टर श्री नरेंद्र मोदीजीनूय तेजी तोखणाय केल्लेली आसा. स्पीकर सर, तशेंच परत एकदां हांव आमच्या चीफ मिनिस्टराचे आनी डॉक्टर प्रमोद सावंत तशेंच आमचे ऑनरेबल मिनिस्टराचे धन्यवाद म्हणटा कित्याक तेंच्यांनी एक सेपरेट एक डिपार्टमेंट क्रिएट केल्लेलें आसा एम्पावरमेंट फॉर पर्सन विथ डिसेबिलिटी PWD म्हणून with an aim of empowering, providing equal opportunity for the growth and development of the disabled person so they can live safe and dignified life. हेजी खरंच गरज आसलेली म्हाका दिसता केन्नाच असो डिपार्टमेंट स्पेशल डिपार्टमेंट जावन आसलो जो क्रिएशन ह्या डिपार्टमेंटाच्या आमच्या मंत्र्यान केल्लेलें आसा. हेजे म्हाका दिसता चडांत चड बेनिफीट हे आमच्या दिव्यांग भुरग्यांक जातले. स्पीकर सर, हांव मुद्दाम हांगा सांगपाक सोदता हावजान की खुबशीं अशीं आमची भुरगीं आसा जी दिव्यांग भुरगीं आमी म्हणटा आनी तांकां खंय तरी इन्स्पिरेशन दिवपाक तांकां कोण तरी फाटल्यान जाता. म्हाका दिसता खंय तरी आमच्या गोवोरमेंटान तांकां इन्स्पायर करपा लागून डिफरंट प्रॅक्टिसीस ते यूज करता ते करीत आसा. बट हालींच हांव एक पिक्चर पळयतालो स्पीकर सर जे न्यू मुवी येयला सद्या श्रीकांत म्हणून मिनिस्टर सराक खबर आसतलें. हे एक दिव्यांगाच्या बाबतीनूच मुवी आसा. खूब इन्स्पायर करपाचें मुवी आसा आनी तेजे भितर तो भुरगो जेन्ना जल्माक येता तेन्ना ताका दोळ्याक नासता ताका तेजी सगळी फॅमिली ताका सांगता ह्या भुरग्याक धरून तुमी तुमची लायफ पिड्ड्यार करतली ताका खंय तरी हें कर. बट तेजी आवय बापूय खंय तरी ते लोकांचें आयकनासतना ताका ल्हानाचो व्हडलो करता आनी तेजी एक इतल्याची बरी स्टोरी आसा कित्याक ती खरेंच पळोवपा सारकी आसा. हांव मुद्दाम सांगपाक रिक्वेस्ट करता ह्या हावजान कितें अशें मुवी आसा श्रीकांत मुवी ते आमच्या ह्या लोकांच्या मदीं दिव्यांग भुरग्यांच्या मदीं तेंच्या पेरंट्सां मदीं आमकां गोवोरमेंटाच्या थ्रू फुडें व्हरपाची खरीच गरज आसा कित्याक ही रियल स्टोरी आसा जी आमच्या त्या भुरग्याची जी आयज तो वर्ल्डान येदो व्हडलो बिझनसमॅन जाता. कित्याक तेज्या लागून कितलेशे सायन्स स्ट्रिमीन लोकांक एडमिशन मेळनासलें दिव्यांग भुरग्यांक तांकां थंयसर मेळपाक लागलेलें आसा. हें एग्जाम्पल स्टार्ट केल्लें आसा. इट इज अ ब्युटिफूल मुवी श्रीकांत. सो हांव मागता की ही जाता तितले प्रमोट करपाक आमी प्रयत्न करपाचो तुमच्या डिपार्टमेंटाच्या थ्रू. स्पीकर सर, I would request the minister to conduct a taluka level camp for the person with disability to receive aid and appliances under ADIP scheme of assistance to person with disability for purchasing fitting of aids appliances as done in the past. पयलीं हे जातालें. सो आतां म्हाका दिसता हे खंय तरी म्हाका दिसता बंद आसल्या कारणान हांव मागता मिनिस्टरा कडेन कितें एवरी तालुका लेवल हो कॅम्प जावचो म्हणून. तशेंच आमचे ह्या भुरग्यांक लागून आनी स्पेशली आमचे पर्सन विथ डिसेबिलिटी जे PWD म्हणटा आमी ते शॉर्ट फॉर्मान तांकां रिजर्वेशन फॉर जॉब्स इन डिपार्टमेंट हे कंपल्सरी करचे आसलेले सगळे डिपार्टमेंटान हेंच्या लागून जॉब्स कंपल्सरी जावचे. एन्श्युरिंग ऑल द गव्हर्मेंट डिपार्टमेंट कमर्शियल बिल्डिंग एक्सेट्रा आर इक्विप्ड विथ रॅम्प एंड लिफ्ट फॉर एसिस्टन्स ऑफ पर्सन विथ डिसेबिलिटी. कित्याक खूब कडेन आमी पळयता हे डिपार्टमेंटान जेन्ना हे लोक वयता तांकां थंय वयपाक मेळना कित्याक लिफ्ट ना म्हणून. तांकां तेंचे कडेन उलोवपाक मेळना. चीफ ऑफिसर जावं मामलेदार जावं डेप्युटी कलेक्टर. सो अशी जी बिल्डिंग आसा हेंच्या लागून स्पेशल प्रोविजन करचे. परत एश्युरिंग मंथली फायनान्शियल एसिस्टंट जे आमी दिता जे लोकांक लागून जे आमचे पर्सन विथ डिसेबिलिटी अंडर DSS स्किमीचे तांकां विदावट डिले तांकां एवरी मंथ तेंचे जे आसा पळय ते फायनान्शियल एसिस्टंट मेळचे. कित्याक ती खुबशी कंप्लेनी आसा कित्याक आमकां एवरी मंथ मेळना म्हणून. for the purpose of upliftment and self-reliance ते हेंकां खंय तरी आपल्या स्वताच्या पांयाचेर उबे रावपाक लागून आमचो खंयसून तरी सपोर्ट. हांव मागता मिनिस्टरा कडेन आमचे सड्याचेर मार्केट कॉम्प्लेक्स आसा पयलींच आमी ते ऑलमोस्ट स्टार्ट जावपाचें आसा. हे मार्केट कॉम्प्लेक्सान खुबशीं शॉपां आसा आनी भितर व्हडलीं शॉपां आसा हॉलूय आसा. हांव मागपाक सोदता मिनिस्टरा कडेन तुमी एक तांकां लेटर बरोवन एक थोडी शॉपां हे आमच्या भुरग्यांक लागून हे दिव्यांग भुरग्यांक लागून जर प्रोविजन केलें ते स्वताच्या पांयाचेर उबे रावपा लागून म्हाका दिसता थंयसर ते आपलो स्वताचो धाकटोसो बिझनस करूंक शकता कितें करूंक शकता जेंकां आयज ते बेकार घरा कडेन आसा बट तांकां खंय तरी काम करपाची एक उमेद आसा. अशें जर तुमी कितें प्रोविजन केलें आनी हांगा एक 2-3 शॉपां जर काडलीं नाल्यार एक हॉल दवरलें न्हू जाल्यार म्हाका दिसता हे आमचे मुर्मुगांव कॉन्स्टिट्युन्सीचे दिव्यांग भुरगे आसा पळय कित्याक आमच्या थंयसर 2 स्कुलां आसा. हे 2 स्कुलान खुबशे भुरगे थंय येता आनी आतां तेंची SSC जावन थोडे 12 जावन घरा कडेन आसा. सो असले भुरग्यांक जर आमी प्रमोट करतले जाल्यार हांगा कितें तरी तुमकां ओपन दवरचें पडटलें. त्याच प्रमाणे खुबशे अशे जे डिसेबल भुरगे आसा
आनी ते घरा कडेन आसा आनी तांकां टायम टू टायम तांकां GMC हॉस्पिटलान नाजाल्यार दुसऱ्या हॉस्पिटलान वयचें पडटा फॉर मॅडिकल तांकां दाखोवपाक लागून एसिस्टंट घेवपाक लागून आनी तांकां खंय आसा खुबशे गरीब भुरगे आसात तेंची पेरंट्सांक एफोर्ड जायना सो तेज्या लागून हांव तुमकां एक रिक्वेस्ट करता गव्हर्मेंटाक की एक एम्बुलन्स नाजाल्यार एक स्पेशल व्हेकल हो एक खंय तरी प्रोविजन करपाचो तेजेर एक लागून एक नंबर घालपाचो आनी तांकां कोणाक गरज आसा तांकां बाबा तो नंबर मारलो काय तांकां ती गाडी त्या दिसा मेळटली अकॉर्डिंग टू द एवेबिलिटी ऑफ द व्हेकल सो हेज्या लागून एक हांव मागता कितें आमचे मिनिस्टर साहेबान स्पिकींग ऑन डिमांड नंबर 57 सगळे जाण हांगा उलयले स्पिकर सर कितें जे डिले जाता मंथली डिसबर्समेंटाक लागून आनी बाकीचे हो इश्यू आसा तो म्हाका दिसता खंय तुमी जाग्यार घालतले परत एकदां तुमकां करपाक सोदता हांव सम ऑफ द ओल्ड बेनिफिशरीज अजून पर्यंत जी ओल्ड बेनिफिशरीज आसा पळय तांकां अजून पर्यंत मंथली एसिस्टंट जो 2000 मेळटा ते 2 सोर्सासून मेळटा एक 1000 रुपीज मेळटा ते LICसून मेळटा एक 1000 रुपीज मेळटा ते सोशल वेलफेरा कडसून मेळटा सो हे दोनी डिफरंट सोर्सांसून मेळ्या कारण तांकां तो ट्रॅक धरपाक मेळना आनी ते डेली कंप्लेन घेवन आमचे कडेन येता की आमकां 1000च मेळ्ळा म्हणून सो हे खंयचो तरी वन सोर्साच्या अंडर येवंक जाय आनी सगळ्यांनी हांगा डिमांड केलेलो आसा कितें हे इनक्रीज जावंक जाय जे 2000 दिता ते 3000 कोण 5000 म्हणटा बट गव्हर्मेंटान कितें तरी की आयज इतली म्हारगाई वाडलेली आसा हे खंय तरी इनक्रीज जावपाची आसा एक एटलिस्ट एक 3000 तरी जावपाची गरज आसा त्याच प्रमाणे पयरूच हांवें 0 आवर्साक मेन्शन केलेले जी विडो आसा ताका दोनूय स्कीम लागता म्हणून जी आमची DSSचे अंडर येता दोनूय स्कीम आसा पळय ती लागता गृह आधारूय लागता आनी DSS स्किमूय लागता जे पर्यंत ताचो चेडो 18 वर्साचो जायना बट जे थोडी विडोज आमच्या कॉन्स्टिट्युन्सी आसा तांकां चेडो अजून 18 वर्साचो जावना बट तांकां एकूच स्कीम घेवपाक लायतला दुसरी स्कीम तेंची रिजेक्ट केलेली अशें ते हांवें मिनिस्टराक सांगलेलें आसा मिनिस्टरान सांगलें तेजेर तो बाबतींत पळयतलो म्हणून There are still pending cases of ex-gratuitous financial aids to the family of victim of COVID-19 from Murma-Goa constituency. I request the minister to kindly sanction them at the earliest. त्याचप्रमाणे स्पीकर सर देवदर्शनाच्या बाबतींत सगळे जाण उलयले हांवूय सांगपाक सोदता आमच्या मिनिस्टराक ही खरंच एकदम उत्तम स्कीम जी हाडलेली आनी आमच्या ऑनरेबल चीफ मिनिस्टराकूय आख्ख्या गोंयच्या लोकां कडसून बरो आशिर्वाद मेळ्ळो आसा सगळ्यां कडसून आमचे स्पेशली जाणटे लोकां कडसून कित्याक एक तांकां जे लायफान ते केन्ना देवदर्शन करूंक शकपाचें न्हू तिरुपतीचें जावं वाजपेयी शिर्डी जावं आमचे वलंकनीचें जावं हे फक्त आमचे गोवोरमेंट अंडर लिडरशीप श्री ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर डॉक्टर प्रमोद सावंत तशेंच आमच्या मिनिस्टराच्या अंडर ही बऱ्याची बरी स्कीम देवदर्शन जाली आनी तेज्या लागून ते स्किमी भितर खंयच्याच मनशाक 1 रुपयाचो खर्च ना म्हणल्यार सगळे आमचे गोवोरमेंटान प्रोवायड केले तांकां रावपाच्या पोतान खावपाच्या पोतान उदकाच्या पोतान सगळे त्याच प्रमाणे डॉक्टर नर्सीस गायड सगळे म्हणल्यार 1 रुपया सुद्दां आसलो आनी हेजो बेनिफीट म्हाज्या कॉन्स्टिट्युन्सी अरावंड 1000 भर लोकांक हो बेनिफीट मेळ्ळो सो खुबशे लोक रावलेले आसा अजुनूय तेज्या लागून मागता कितें बेगीनच्या बेगीन ही स्कीम आसा ती स्टार्ट जावची देवदर्शनाची त्याच प्रमाणे जी 2 आनी न्यू प्लेसीस एड करचे ते राम मंदिर इन अयोध्या आनी दुसरो आमचो अजमेर स्पीकर सर त्याच प्रमाणे एक डिमांड आसा आमचो एक गोमंतक मराठा समाज तेंचो अजून पर्यंत डिमांड आसा कित्याक बाकीच्या स्टेटीन हे OBCच्या अंडर येता जशें महाराष्ट्रा कर्नाटकान गोंयान अजून पर्यंत तांकां OBC लिस्टान घातलेले ना गोमंतक मराठा समाजाक सो तेंचो डिमांड आसा कित्याक बेगीनच्या बेगीन तांकां आमचे गोंयच्या स्टेट गव्हर्मेंटान तांकां OBC लिस्टाचेर घेवचो म्हणून स्पीकर सर स्पिकींग ऑन डिमांड नंबर 87 चड टायम घेयना कित्याक मिनिस्टराक हो इशू सगळो खबर आसा ऑनरेबल चीफ मिनिस्टराकूय खबर आसा हांव एवरी टायम हो इशू आमच्या एसेंब्लीन उलयता जो आमचो सड्या वयलो जो फोर्ट आसा तो आनी एवरी टायम म्हाकाच म्हाजे लोक कॉन्स्टिट्युन्सीचे म्हणटा कित्याक एवरी टायम तूं तो विशय मांडीत आसा सांगीत आसा मिनिस्टर येता इन्स्पेक्शन करता सर्वे करता सगळें करता बट अजून पर्यंत तेजेर कांयच काम जावना सो एवरी टायम म्हाका अशे लोक म्हणटा कितें तूं विशय काडटा बट कांयच जायना मरे सो हांव मागता हे फावटी तरी काम थंयसरलें स्टार्ट जावचें रिस्टोरेशन ऑफ दॅट फोर्ट शूड टेक प्लेस तशेंच थंयसर टॉयलेट फेसिलिटी ना कॅबीन फॉर सेक्युरिटी रूम्स ना थंयसर हावस किपींग स्टाफाक लागून कांय ना एसेसरी फॉर मेंटेनन्स ऑफ द फोर्ट हे ऑन प्रायोरिटी घेवचे त्याच प्रमाणे ते उदकाचें कनेक्शन ना सो हे सगळे म्हाका दिसता मिनिस्टराक हो इशू सगळो खबर आसा आनी हांव फक्त इतलोच रिक्वेस्ट करपाक सोदता कितें आमचे ऑनरेबल चीफ मिनिस्टराक तशेंच आमच्या मिनिस्टराक कितें हो फोर्टाचो जो इशू ऑन प्रायोरिटी घेवचो आनी हो मातसो एक सॉर्ट आवट करून दिवचो त्याच प्रमाणे स्पीकर सराक मिनिस्टराक खबर आसा लास्ट टायम जेन्ना ते येयलेले थंयसर 1705चो एक वायस रिगल पॅलेस आसा बिल्ड इन 1975 आनी हो एक ब्युटिफूल प्लेस आसा सो हो जो वायस रिगल पॅलेस आसा पळय तो आमच्या गव्हर्मेंटान आनी मिनिस्टरान आपल्या डिपार्टमेंटाच्या अंडर घेवचो आर्कोलॉजीच्या अंडर घेवचो जेच्या कारणान थंयसर टुरिजमाक लागूनय आमकां तो फायदो जातलो आनी आमकां हांकां सेफगार्ड करपाक मेळटलो स्पीकर सर
thanks. And once again, I support the demand listed for today. Thank you, sir. Honorable Member Shri Cruz Silva. Speaker, sir, I stand to support the cut motion and oppose the demand of grant move today. Demand number 57, social welfare. Speaker, sir, आमची गोंयांत जायते ST आनी OBC पॉप्युलेशन आहा, पूण जायते फावटी तांकां एक कास्ट सर्टिफिकेट काडपाक इश्यू जाता. Although the circular issued in 2013 is clear about process of how to obtain caste certificate, but still there is confusion. Speaker, sir, I want to know what exactly is the role and use of caste certificate issued by respective caste organization. Do they have any validity? As per the reply to my LEQ 147 answered last year on 18 July 2023, Department does not maintain any list of organizations under the law who are competent to give caste certificate. Still, we see such certificates are issued. Speaker, sir, recently there was an issue where a caste that belongs to one religion is in OBC, but a same caste person in another religion is denied the benefit. What is the department say on this matter? Speaker, sir, Bihara caste census are latej bhashen Goyan caste census जावपाक जाय. Speaker, sir, there is often a delay in disbursement of funds under various schemes. I know the Honorable Minister is trying his best to disperse funds quickly. I had asked the LEQ in February 2024 about the delay, and we were informed that the fund under scheme 1, support for library for visually challenged, second, fund for severe disability scheme, and third, financially assistance to victim of COVID-19 family were pending among major applicants to the tune of around 1 crore. I hope the department has released this dues, and it doesn't look good to keep such matters pending. Severe disability person scheme payment is pending from 2017 with 51 applicants, and that itself is a serious issue, Speaker, sir. Speaker, sir, अनेक major issue are availability of hostel for students of backward classes. We have asked the LEQ number 44 on 29 July about the delay in construction of hostel for OBC boys and girls as Goa University under centrally sponsored scheme. This matter is pending for a very long time. What is the exact problem? There is an acute shortage of hostel. 1 minute, 1 minute. Honorable Member. Under Rule 16 of the Rule of Procedure and Conduct of Business, I move a motion to extend the duration of the sitting of the House by 2 hours. The motion is that the sitting of the House be increased by 2 hours. Those in favor say aye. Aye. The House is agent. The sitting of the House is. Aye. The sitting of the House is extended by 2 hours. Speaker, sir, there is an acute shortage of hostel facilities in Goa University, and such facilities must be provided as soon as possible. The फाडल्या वर्सा हांव एक स्टुडंटा घेवन गेल्लो थिंगा OBC, कित्याक थिंग hostel admission करपाक गेल्यार एक रुमांत 3 जाणां दवरता धाकट्या रुमांत. Speaker, sir, I want an assurance from Honorable Minister that this work will be taken up on priority. Speaker, sir, also disbursement of scholarship is now almost online, but delays in such matters should be avoided. Speaker, sir, there are several young widows, and the support they get from the government is not enough. There has to be a priority for granting them jobs in government or semi-government organization. And also private organizations should be provided incentives for employing widows who need to support themselves and their families. Or they should be provided funds to start their own business on their own. Speaker, sir, how much fund is allotted to Goa State Scheduled Caste and other backward classes, Financial and Development Corporation Limited? For example, last year, 2023, it was 1.5 crores. It is very less to support such a large OBC and ST population in Goa. So hence the increase in funding should be done. Speaker, sir, Umid scheme for senior citizen is of great support to senior citizens who can spend the daytime in the company of other seniors. It is still not picked up and is needed to be set up at more places. I could request Honorable Minister to provide more details about the inspection that have been carried out in the existing centers and their needs for more funds.
Speaker, sir, demand number 87, Department of Archaeology. Department had issued draft notification in February 2024 for notifying 7 more sites as protected sites. I would like to know what was the process followed for identifying and notifying them, whether some more sites are considered or requested by public and expert, and what were the reasons that they were not included. There are several sites that need protected status. I think government has overlooked some of them. Some of the existing sites are also facing threat. It is also a serious matter that the fort walls of some of the protected walls are collapsing. There is a need to monitor these sites, especially during monsoon. Speaker, sir, या पयलें हांवें विचारलें आतां TCP डिपार्टमेंटान विचारलें about one protected site listed in serial number 7 in original notification, which is Casa da Palvara, popularly known as Gun Factory at Panelling, Old Goa. It is shown to be survey number 4, subdivision 3, and it's shown that the land belongs to government. I have asked whether it is still there, whether any construction has come in this area. The TCP department and archaeology department has not provided this detail, as assured to me on the floor of the House earlier. And hence it is a duty of archaeology department to verify whether this site is existing, and if it is existing, what is its status. Speaker, sir, this is one of the smallest department and needs staff on ground, but has very few staff of not more than 20, I think. When is the recruitment going to take place and the staff deployed at these protected sites? Speaker, sir, demand number 45, Department of Archives. Speaker, sir, Archive Department is shifted to Kadamba Plateau at a very inconvenient location for public. People are facing hardship to reach there. Besides, the rent charges for use of this complex is very high, which is 13,69,690. Government has till date paid almost 2 crores for this office. Surprisingly, there is no move seen to construct a new building at the original office site. Why there is a delay? And only after completing all the formalities of construction of a new building, shifting of departments should have taken place. Otherwise, it will be like the old Goa State Museum, which was shifted from its part of building and still till date they don't have their own building. Speaker, sir, what about the publication of research journals? Is it going on? Research journal in this field is needed, as a lot of researchers are doing research in Goa using material from archives. Speaker, sir, the facilities for researchers on paper looks good, but when they actually approach the department, they are facing problems. The room provided for research document to access is also limited. Speaker, sir, with this, I support my cut motion and oppose the demand. Honorable Member Sri Nilesh Kabra. Because, sir, I rise to support and oppose the cut motions put for demand of the House. Because, sir, first of all, I would like to congratulate Honorable Minister and his team for organizing Purple Fest in a very significant way, which was had accolades all over Goa and India also, Speaker, sir. This is the first thing I would like to tell him. Secondly, in his department of archives and archaeology, which is now different department, I mean one department but different budget heads, I think he has to put in more things. I remember there was a tender of 120 crores removed for almost in 2021. I don't know what is the state. I would like Minister to tell me what is the affair of that 120 crores in 2021 for scanning all the, digitalizing the records, which is now high time because there are a lot of land grabbers who have inserted some things. So Honorable Minister may, at the time of his reply, may tell me about what is the status of that particular this, and if it is not done, then please do it on priority. Thirdly, Speaker, sir, speaking about river navigation, I will not comment much, but our rivers which are there, he should look into the transportation facilities, which will now be faster than the public transports, like buses and other things. Kindly look into it. Social welfare things are now coming in line. People are getting pensions in time, their DSS cards are coming in time. I congratulate him and I wish to tell him that he continues the same on the same basis. But however, he, as Divya has pointed out, Honorable MLA, that getting the disabled certificate takes time. Now with the disability commissioner being formed, you should put a team of doctors who will have fixed days of every month going to every hospital of the government, and where the people come there and make the certificate ready in a few matters of few times. So this you have to take up with the health department or
change the regulation rules so that it becomes easier for them. Secondly, there was a scheme of motorcycle rickshaw pilots which was there. To 2018, it is discontinued. I don't know why you require income certificate from these people. जे लोक जे पायलट रिक्षा बी आसा तांकां 2018 पासून तेजे पायलटाचें लायसन्स दिवपाचें तेंकां हें दिवपाचें आनी तांकां पयशे मेळटले. आतां तांकां तुमी ती स्कीम बंद केल्या तेजेर मातशें लक्ष घालचें कित्याक तूं आसतना तुजे खुबशे लोक ते वाठाराचे आसा तूं परतून परतून तेंचे फंक्शनां वयता तें मातशें चालू करचें. सेकेंडली PWD म्हणजे फिजिकल डिसेबिलिटीचे परतून इन्कम हाडपाक लायता पेरंटाच्यो. फिजिकल डिसेबिलिटीचो इन्कम हाडून तेजे फिजिकल डिसेबिलिटीक जे इन्कम हाडटा तो क्रायटेरिया तुम्ही दवरला पळय 24,000 रुपया मातशें तेजें लक्षान घालपाक जाय. 24,000 रुपया दवरून कांयच अर्थ ना. सो तो कसो करप तें तुमी मातशें लक्ष दवरचें. दुसरें तुजें कॉक्युलर इम्प्लांट बाकीचे खुबशे गोश्टी आहा ऑनरेबल मिनिस्टर खबर आहा. ह्यो स्किमी रिवायव करून हे भुरग्यांक कशें तुवें हेल्प करूंक मेवता तेजेर लक्ष घालपाक जाय. हे व्हेरी इम्पॉर्टंट. थर्डली हांव पॅलिएटिव्ह केअर सेंटर आज आमचो जो स्ट्रीट प्रॉविडन्स जे गोंयांत कोणें जर फोन मारलो जाल्यार तो बाळा व्हरता. ताका पयशे दिवपाचे तुमी पळयना. दादल्यांक पयशे ते दिता बायलेक पयशे तो दिता. येते कोण ते आमचे वुमन एंड चायल्ड म्हाका कळना थंय 2 भशेचे रेशो करता दादले सेपरेट बायलां सेपरेट पूण एकूच होम. सो एक मुखार ते तेंचे केअर घेवपाचे वा तेंचे तुमचे फाटल्यान लावन नाचपाचे ते पयशे हाडपाक. सो म्हाका दिसता आतां तुवें डिसेबिलिटी कमिशनर केला आनी तुजी डिसेबिलिटी बजेट हेड क्रिएट केला 89 हे सगळे स्कीम तेजे अंडर हाडून ते सारके मातशे जाग्यार घालचे आनी परतून हे खुबशे आमी आमच्या मतदारसंघा पयर हांवें एक सांगलें तेणें व्हरून उडयल्यो. सो हे डेस्टिट्यूट जे रनिंग NGOs आसात तांकां मातशें बाबा सारकें कर. ऑर्फन डेस्टिट्यूट ओल्ड एज लायंग ऑन द रोड हे सगळे व्हरता एक कॉलाक आमच्या पूण तांकां ते फायनान्शियल मातशें पळय तांकां रस्त्यार हाडनाका तांकां काम करपाक दिवचें. स्पिकर सर दुसरें म्हणटा तें लास्ट हांव सांगता इतलेंच की आज सुभाष बाब काम करता. हांव इतलेंच रिक्वेस्ट करता की ताका जे फंड जे अटल आसरा बाकीचे सगळे स्किमी टू डू रियलिस्टीक आनी पेंडींग एप्लिकेशन आमच्या मतदारसंघात खूब आसा. हांव नका क्रुजाचे कितले आसतले तो सांगतलो आतां ते म्हज्या फाटल्यान आमचो वेन्जी कित्याक तो सांगतालो वेन्जीन कट मोशन पळयतालो हांव तेणें पयशे दिवना म्हणटा तुजें एप्लिकेशन तांकां कशें बसता म्हाका खबर ना म्हाका दाखयचें पूण एनी हांव बसता जाल्यार करून दिवपा जाय तांकां. म्हजें सांगपाचें इतलेंच की तुमी हे जे डिपार्टमेंट तुका CMन दिला आपणाच्या बजेटान कट करून 89 दिला तुका शाबासकी की तूं बरें काम करता. आमचें स्पेशल तेजेर तूं लक्ष घालचें अशें हांव रिक्वेस्ट करता आनी म्हजे आयचे डिमांडाक सपोर्ट करून कट मोशन ओपन करता. Honorable Member Sri Viresh Borkar. Speaker sir, I stand to support the cut motion and oppose the demands. Speaker sir, पयलू हांव घेवपाक सोदता ते सोशल वेलफेअर. स्पीकर सर सोशल वेलफेअर हो खूब गरजेचो डिपार्टमेंट आसा कारण खुबश्यो स्किमी ह्या सोशल वेलफेअर डिपार्टमेंटाच्या थ्रू आसा. पयलू स्पीकर सर जे सिनियर सिटीजनाच्या बाबतींत उलोवंक सोदता. सिनियर सिटीजन जी स्कीम आसा तेजो अमावंट जो आसा तो खंय ना खंय आयज वाडोवपाची गरज आसा. कित्याक इन्फ्लेशन इतलें वाडलेलें आसा तुमी पळयता आसतना म्हारगाय कंटिन्युअसली वाडत चल्लेली आसा आनी हितून खंय ना खंय आमच्या सरकारान हेजेर लक्ष दिवपाची गरज आसा. आतां आनीक प्रॉब्लेम जो जाता जे सिनियर सिटीजन हेजे तो आतां पेमेंट जो आसा लास्ट मार्चान येयल्लो दिसता आनी आजून पर्यंत तो पेमेंट क्लियर जावंक ना. ना म्हाका कालूच एकट्यान फोन मारून सांगला की आमचो आजून पर्यंत येवना म्हणून. हांव तुमकां डिटेल दिता जाय नाल्यार कित्याक मार्चान लास्ट येयल्लो म्हणटाले. सो खंय ना खंय आमकां स्पीकर सर ती जो अमावंट आसा तो वाडोवपाक जाय एक जालें. दुसरें पेमेंट टायमली प्रोवायड करपाक जाय. तिसरें आतां एक स्पीकर सर तांकां प्रॉब्लेम जाता कित्याक सिनियर सिटीजन असल्या कारणान थोडे जाण बॅड रिडन आसता. आतां बॅड रिडन आसा म्हटल्यार प्रॉब्लेम कितें जाता स्पीकर सर बँकेन बीन वचपाक तांकां मेळना आनी तेंचे फॅमिली मेंबर गेल्यार तांकां बँकेन पेमेंट काडपाक दिना. आतां स्पीकर सर खंय ना खंय आमी एक कितें तरी प्रोविजन करचो पडटलो कित्याक बॅड रिडन आसा जाल्यार तांकां भायर बसून सरोंक मेळना मात ते म्हणटा तशेंच तांकां हाडा म्हणटा आनी हॉस्पिटलायज बसून जाल्यार सेम इशू जाता. सो हेज्या बाबतींत कितें तरी आमकां काडचें पडटलें नाल्यार बँकेक तरी सांगचें पडटलें डायरेक्शन दिवचें पडटलें की कितें तरी मीन्स सर्टिफायड कॉपी ओ वॉट एवर. सो तें करून सोल्युशन हाडपाक जाय हेजेर आमी. स्पीकर सर तशेंच आतां एक म्हणजे तें सिनियर सिटीजन कार्ड जें आसा हें स्पीकर सर डिलिव्हरी डोर स्टेप डिलिव्हरी जावपाक जाय म्हटल्यार घरा कडेन पावपाक जाय. हे कित्याक फिल्ड ऑफिसर तुमचे आसात ते फिल्ड ऑफिसरांची ते सिनियर सिटीजन कार्ड घरा कडेन दिवचें पडटा कित्याक खूब फावटी कितें जाता आमच्या ऑफिसांनी पासून येता. लास्ट टायम तुमी एक स्टेटमेंट गेल्लो की 1 म्हयन्या भितर सगळ्यांक पावतले ते आमच्या कडेन येयले. सो हे अशें वचपाक जायना ते डायरेक्ट तेंच्या घरा कडेन पावूंक जाय. तशेंच स्पीकर सर आतां आमचो एक LEQ आसा LEQ नंबर
एलिक्यू नंबर 154. आतां हितून स्पीकर सर आमी एक क्वेश्चन घातलो तो म्हणजे एल्डरली पीपल लिवींग अलोन इन ऑल ओव्हर गोवा. आतां तितून आमी चालल्या स्पीकर सर वेदर द गव्हर्मेंट हॅज एनी रिकॉर्ड्स ऑफ एल्डरली पीपल स्टेईंग सेपरेटली अलोन इन हाऊजीस, फ्लॅट्स अँड बंगलोज. आज स्पीकर सर डिपार्टमेंटान रिप्लाय दिला डायरेक्टर ऑफ सोशल वेलफेअर डज नॉट मेंटेन रिकॉर्ड्स ऑफ एल्डरली पीपल स्टेईंग सेपरेटली अलोन इन फ्लॅट्स, हाऊजीस. स्पीकर सर आयज कितें जाल्ला गोंयांत कितलेशे एल्डरली पीपल आसा ते बाबडे घरांनीच आसता, सिंगल आसता. सो हे खंय ना खंय आमी सर्वे करपाची गरज आसा आनी म्हाका दिसता मिनिस्टरान हेजेर लक्ष दिवन ही टोटल सर्वे करून कोण अशें आसा आनी तांकां हेल्प कितें आमी प्रोवायड करूं शकता, कशें आमी तांकां हेल्प करूं शकता हेज्या बाबतींत आमी काम करपाची गरज आसा स्पीकर सर. स्पीकर सर तशेंच आतां आनीक स्पीकर सर आमी सांगपाक सोदता ते म्हणजे DDS ज्यो स्किमी आसा. आतां स्पीकर सर ना कोवीड रिलीफाच्यो ज्यो स्कीम आसली सो मार्जिनलायज मार्जिनलायज जावन ऑर्गनायज सॅक्टराची स्कीम 5,000 तुमी दिताले म्हणटाले. आतां स्पीकर सर म्हाका एक एलिक्यू आसा त्या एलिक्यून रिप्लाय आसा की 25,995 ह्यो टील डेट पेंडींग आसा म्हूण स्कीम. हो क्लियर कट तुमचो आन्सर आसा. अजून पर्यंत ह्यो स्किमी क्लियर जावना आनी तुमी इलेक्शना टायमार तर तेजे पयलू वचून तुमी खूब हें करताले की आमी सगळे क्लियर करता म्हणून, पण अजून पर्यंत क्लियर जावना. ह्यो 25,000 म्हटल्यार कमी न्हू स्पीकर सर. ह्यो 25,000 स्किमी केन्ना पर्यंत क्लियर जातल्यो हें म्हाका दिसता मिनिस्टरान क्लॅरिफिकेशन दिवपाची गरज आसा स्पीकर सर. तशेंच आतां आमी पळयता की जेन्ना जे गृह आदार आसा ते ट्रान्सफर करून DDS जी स्कीम आसा ती करपाक वयता. आज स्पीकर सर थंय एक प्रॉब्लेम जाता. कित्याक प्रॉब्लेम कितें जाता की ट्रान्सफर करता डिपार्टमेंटल ट्रान्सफर आसता. डिपार्टमेंटल ट्रान्सफर म्हटल्यार जेन्ना आमचे लोकल कोणूय वयता तांकां डिले जाता, ऑलमोस्ट 1 वर्स वयता. कित्याक कॅन्सील करचें पडटा. गृह आदार कॅन्सील केले म्हणजे रेट वाडटा म्हणून चडशे जाण कॅन्सिलेशनाक वयता. पण 1 वर्स जो गॅपार उरता तेन्ना 1 वर्साक कांयच तांकां मेळना. म्हाका दिसता डिपार्टमेंटान दोनूय डिपार्टमेंटांनी मेळोन खंय ना खंय कितें म्हटल्यार विथीन 3 मंथ्स तरी म्हाका दिसता क्लियर करपाक जाय. आनी ते समज क्लियर केलें जाल्यार तांकां बेनिफीट जो आसा तो आमच्या लोकांक मेळटलो स्पीकर सर. तशेंच आतां जो बेनिफीट दयानंद सोशल सेक्युरिटी स्कीम जी आसा तेजो 5,224 नंबर्स हे पेंडींग आसा. तुमकां मिनिस्टराक खबर आसतलें हे अजून पर्यंत पेंडींग. सो हे जाता तितले बेगीन हे क्लियर करपाचें विथीन 5,224 एज पर एलिक्यू नंबर 59 आनी रिसंट आसा 29/7/2024 इतले पेंडींग आसा. सो हय पेंडींग आसा म्हणून एज पर तुमचे एलिक्यू आसा. सो हे बेग्यानचे बेगीन क्लियर करपाचें कित्याक चडशे जाण रावता ज्यो स्किमी आसा जावं ते विडोज आसताले जावं ते आमचे डिसेबल पर्सन आसा जावं ते आमचे जाणटे सिनियर सिटीजन आसा. सो सगळ्यांक ही स्कीम लागता. सो ऑलमोस्ट 5,000 म्हटल्यार खूब जाण जाले. सो ते एक अपेक्षा घेवन येता की आमकां सरकारा कडल्यान कितें तरी मदत मेळटली. सो हे डिले जावपाक जायना, बेग्यानच्या बेगीन क्लियर करपाचें स्पीकर सर. तशेंच आतां अटल आसरा जी हावज रिपेर स्कीम आसा. आतां अटल आसरा स्किमीचो आतां अमावंट जो आसा आमी खूब फावटी उलयल्ले आसा 1.5 लाख मेळटा. आतां हो जो अमावंट आयज स्पीकर सर पावना. आतां कशें जाल्लें आसा कितें रिपेर पासून करतलो हातूंत घातलें जाल्यार म्हाका दिसता 2-3 लाख 4 लाख असोच खर्च वयता. सो हेका लागून हांव डिमांड करता की ऑलमोस्ट 5 लाख तरी ही स्किमी अंडर करचो, जे करून जे आमचे अटल आसरा स्किमी बेनिफिशरीज कोण आसा तांकां सगळ्यांक बरे पद्दतीन ते रिपेर तरी करूंक पावतले. आयज म्हारगाय कितली वाडलेली आसा. सो स्पीकर सर म्हाका दिसता मिनिस्टर हे दखल घेवन म्हाका करून घेतलो स्पीकर सर. तशेंच जी ऑफनेज होम्स आसा आयज आमच्या हितून एक पाप म्हणून ऑफनेज होम आसा. तसले होम्सांक खंय ना खंय डिपार्टमेंटाच्या थ्रू सपोर्ट जावपाक जाय आनी तांकां कितें फेसिलिटी जाय जावं तांकां कितें हेल्प जाय ती डिपार्टमेंटाच्या थ्रू दिवपाक जाय. तुमी मुद्दम जाय जाल्यार येवन विजीट करचो, म्हाकाय सांगचें, हांव येवन हें करता. आनी बाकीचे गोंयभरांत कितलेशे अशे ऑफनेज होम्स आसतले तांकां सपोर्ट केलें जाल्यार खूब बरें जातलें स्पीकर सर. स्पीकर सर आमी जेन्ना म्हणटा आमचे आनीक कोविडाचो जो रेशियो आसा. सो रेशियान स्पीकर सर 30 म्हटल्यार ताका 2 लाख कितें मेळटा रेशिया प्रमाणे 30 पेंडींग उरल्या. तितून थोडे तुमी रिजन्स दिल्या पण स्टील म्हाका दिसता इतलो टायम वचपाक जायना. आतां ते कशे भशेन तुमी क्लियर करपाच्यो त्यो फाटीं दवरनाकात. कित्याक आमकां कोण विचारता अजून पर्यंत उरल्या. आतां तुमचो रिजन कितें आसा DHS वेटींग आनी कितें वेटींग अशें तुमचो रिजन आसा. सो अशें जावपाक जायना. तुमी थोडोच अमावंट वयतलो मात ते 30 मातशें तुमी क्लियर करा बेगीनच्या बेगीन स्पीकर सर. तशेंच
आतां स्पीकर सर कितें आसा डिस्क्वॉलिफिकेशन स्कीम ऑर स्कीम कॅप्ट ऑन होल्ड. आतां कितें जाता खुबश्यो स्किमी ज्यो आसा त्यो डिस्क्वॉलिफाय करता, तुमी डिस्क्वॉलिफाय करता जावं होल्डार दवरता, डॉक्युमेंट सारके ना आनी कितें सारकें ना. आतां हेजो स्पीकर सर प्रॉब्लेम कितें आसा, तुमी म्हणटा एक लेटर धाडटा. आतां कितें जाता स्पीकर सर, तुमचे फील्ड ऑफिसर आसा, फील्ड ऑफिसरान तांकां वचून सांगपाक जाय, एक तर सांगा नाल्यार फोन मारा तांकां. फोन मारतो कितें जाता कॉर्डिनेशन बरें जाता, केन्ना केन्ना गेल्यार लेटरूच मेळना आनी ते सगळ्याक भोंवता आमची जावकूच ना स्कीम, आमची जावकूच ना स्कीम. सो हेका लागून जो तुमचो प्रोसेस आसा म्हटल्यार तुमी सरकार तुमच्या दारी म्हणटा पळय, जेन्ना फील्ड ऑफिसर दारी वयतलो तेन्ना खरें सरकार तुमच्या दारी जातलो. नाजाल्यार स्पीकर सर अश्यो पेंडींग उरता, कितल्योश्यो केसी पेंडींग उरल्या आनी आमकां कितलेशे जाण रिक्वेस्ट करता. सो हांव मिनिस्टराक रिक्वेस्ट करता की फील्ड ऑफिसरांक तुमी धाडा, डायरेक्ट तांच्या घरा धाडा आनी तांकां सांगा की तुमचे कितें प्रॉब्लेम जाला आनी कितें डॉक्युमेंटेशन आहे थंयच्या थंयच मेळटा नाल्यार वेल एंड गूड, ना नाल्यार तांकां हाडून दिया म्हूण सांगा. सो अशें करून म्हाका दिसता हें क्लियर जातलें. स्पीकर सर आनी एक तुमी एक स्कीम काडलेली मुखेलमंत्री देवदर्शन यात्रा योजना. आतां स्किमीचें नांव बरें व्हडलें आसा, आतां हें खूब व्हडलें आसा स्कीम आनी खूब जाणांनी अप्लायूय केल्ली. आतां स्पीकर सर अशें जालां आनी स्किमीचो जो डेटा आसा म्हटल्यार कितले पेंडींग आसा तेंय खूब व्हडलें आसा. स्पीकर सर 8,838 इतले अप्लाय केल्ले आसा, एप्लिकंट आसा, मात ते आजून पर्यंत पेंडींग आसा ह्या देवदर्शन स्किमी अंडर. म्हाका दिसता मिनिस्टरान हें क्लियर करपाक जाय, कित्याक सगळ्या मतदारसंघाचे आमच्याच न्हू सगळे गोंयभरांतले कितलेशे मतदारसंघ आसा तितूंचो हो डेटा आसा, हो बेगांच्या बेगीन क्लियर करचो. कित्याक नांव व्हडलें स्किमीचें बट काम कमी जावपाक जायना, तें कामूय व्हडलें जावपाक जाय. स्पीकर सर आमचो जो आनीक व्हेरी इम्पॉर्टंट डिमांड जो म्हणजे म्हाका दिसता मिनिस्टराक पासून पावल्लो आसतलो तो OBC SC जो डिमांड आसा. एक डिमांड आसा फॉर्मेशन एंड नोटिफिकेशन ऑफ कॉम्प्रेसिव्ह सेल्फ एम्प्लॉयमेंट स्कीम फॉर रिजॉयनेशन ऑफ डोमेस्टीक इकॉनॉमी ऑफ SC and OBC कम्युनिटीज इन गोवा, हो एक डिमांड आसा. दुसरो डिमांड आसा की creation of OBC welfare ministry in the state of Goa has recommended by second National Commission for Socially and Educationally Backward Classes in India. Speaker sir, हे ऑलरेडी म्हाका दिसता हे ऑलरेडी जाल्लें आसा 31/12/1980 मात गोंयान आजून पर्यंत इम्प्लिमेंट जावंक ना. सो मिनिस्टरान हे खंय ना खंय आमी प्रोसेस करून घेवपाक जाय आनी क्लियर करपाक जाय. स्पीकर सर आनीक डिमांड आसा टू मेक एप्लिकेबल ऑल schemes of tribal welfare departments to OBC communities through a Directorate of Social Welfare Department till OBC Welfare Ministry is created in Goa. Speaker sir, जेन्ना पर्यंत OBC मिनिस्ट्री जायना तेन्ना पर्यंत ज्यो OBCच्यो ज्यो स्किमी आसा त्यो आमच्या सोशल वेलफेअर डिपार्टमेंटान आसच्यो ही मागणी करता. स्पीकर सर स्पीकर सर जो म्हाजो फुडलो डिमांड आसा तो म्हणजे आर्कोलॉजी डिपार्टमेंटाचो डिमांड नंबर 87. आतां स्पीकर सर आर्कोलॉजीचेर म्हाका दिसता आमचो क्वेश्चनूय आसलो आनी हांवें परत परत सांगलां की जे नोटिफायड म्हटल्यार नोटिफायड जावना प्लेसीस आजून पर्यंत ज्यो हेरिटेज प्लेसीस आसा ज्यो हेरिटेज मॉन्युमेंट्स आसा हे आजून पर्यंत नोटिफाय जावना. आनी डिपार्टमेंट हांव हितून सांगता क्लियर कट की डिपार्टमेंट टोटल फेल जाला. आतां आमच्या सानंद्र मतदारसंघात कितल्योश्यो इम्पॉर्टंट प्लेसीस आसा आमी सांगलेल्यो वचून आसा मात आजून पर्यंत स्पीकर सर त्यो नोटिफाय जाल्ल्यो ना, एक पासून नोटिफाय जाल्ली ना. सो स्पीकर सर हांव मुद्दम आमच्या सानंद्र मतदारसंघाचे एक सांगता तें म्हणजे गोपाकापट्टणम पोर्ट हो गेले ते फावटी आमी एक्सप्लेन केल्लो सांगलेलो आसा आनी तेका जो राजबीत म्हणून आसा एक हेरिटेज बीच जी ऑलमोस्ट 8 किलोमिटर स्टार्टींग फ्रॉम गोवा वेल्यार टू ओल्ड गोवा ही राजबीत कनेक्ट जाता आनी एक हेरिटेज तो हें आसा खंय ना खंय तो इम्प्लिमेंट केलो नाल्यार आमकां टुरिजम एक्टिविटीय करूंक मेळटली आनी एक हेरिटेज म्हणून आमची उरतली. सो मिनिस्टराक लास्ट टायम तर उरल्यात तेजेर हांव चड आनी एलोबरेट करिना पण हांव मागता मिनिस्टरा कडेन की तुमी पर्सनली ये हांवूय येता आनी ते खंय ना खंय आमी चालीक लावया जे करून तुमचेंय नांव उरतलें की बाबा आमी खंय ना खंय हें केल्लें आसा. गोपाकापट्टणम पोर्ट जो आसा तो रिवायव जावं रिस्टोर केल्लो आसा म्हणून. स्पीकर सर तशेंच आमी कदंब डायनेस्टी म्हणटा तर कदंब डायनेस्टी आमच्या सानंद्र मतदारसंघान आनी ओवरऑल ओल्ड गोवा धरा हांगा खुबशे कदंब डायनेस्टी आसा आनी हांगा कितलेशे कदंब डायनेस्टीचे हेरिटेज मॉन्युमेंट्स आसा हेरिटेज हें आसा. सो हेजी रिसर्च जावपाची खूब गरज आसा. स्पीकर सर कित्याक जेन्ना आमी खोल्लीता म्हणजे मातयेंतल्यान कितें काडटा नाल्यार आमकां किन्नाल कितें आयटम मेळटा थंय आनी ते आमच्या पिलार म्युजियमान तुमकां कितलेशे आयटम मेळटले पण आजून पर्यंत फूल फ्लॅज रिसर्च जाल्ली ना. सो हांव मागणी करता तुमचे कडेन की रिसर्च आनी एक्सप्लोर करपाक लागून तुमी एक टीम धाडा आनी ती जी कदंब डायनेस्टीची कितेंय आसा
ते तुमी रिसर्च करून घेवचे. तशेंच स्पिकर सर आमचे आरकार म्हणून एक हेरिटेज स्प्रिंग आसा, ती कितलीशी ओल्ड स्प्रिंग आसा, ओल्ड स्प्रिंग. हांव तुमकां सगळें डॉक्युमेंटेशनूय दिता कितें आसा आनी कितें ना तें, पण म्हाका दिसता ही स्प्रिंग आमची नोटिफाय जावपाक जाय. तशेंच स्पिकर सर आमचे 2 ब्रिज आसा ते आमी सांगलेले आसा, ते म्हणजे कुडका टू भाटीम आनी शिरगांव टू गोवा वेले. हे ओल्ड पुर्चुगीज काळांतले ब्रिज आसा, मोर दॅन 100 इयर्साचे ओल्ड. सो हे दोनूय ब्रिज आमी ते खंय ना खंय आमकां प्रिजर्व करपाक जाय आनी ते आर्कोलॉजी डिपार्टमेंटान नोटिफाय करपाक जाय. तशेंच स्पिकर सर आमचे शिरगांव केव्ज, आतां शिरगांवान केव आसा, जेजू नाजारेट कॉपेल आसा तेच्या सकयल्यान केव्ज आसा. आतां ते केव्ज खंय ना खंय कन्जर्व करपाक जाय, आमकां दवरुपाक जाय. सो आनीक तसोच आनीक शिरदनाथ केव आसा, तोवूय हांव तुमकां दाखयता. पण म्हाका खात्री जाय मिनिस्टरा कडल्यान की खंय ना खंय हे जे हेरिटेज प्लेसीस आसा हे खंय ना खंय आमी राखूंक जाय. कित्याक फुडली आमचे समज भुरगे पळयतले, आयज ते शिरदनाथ केव पळोवपाक कोणाक खबर पासून ना थोड्यांक की हो हांगा केव आसा म्हणून. स्पिकर सर तशीच सोंदेकर म्हणून पॅलेस आसा आमची गोवाली मौला, ही आजून पर्यंत तुमी पासून पळयलें न्हू, तुमी सामके आश्चर्यचकीत जातले की बाबा ही पॅलेस कसली. म्हणजे आजून पासून सामकी चकीत आसा, इतली बरी पॅलेस आसा, मात ती आजून पर्यंत कोणानूच पळोवंक ना, सारकी लोकांनी पळोवंक ना. सो म्हाका दिसता लोकलांनी पळयल्या, म्हाका दिसता की मिनिस्टरान येवन पळोवपाक जाय आनी खंय ना खंय हो जो मॉन्युमेंट आसा हो प्रिजर्व करपाक जाय आनी आख्खे जगभराच्या लोकांक दाखोवपाक हाडपाक जाय की सोंदेकर पॅलेस म्हणजे कितें आनी कितली बरी आसा, सुंदर आसा ती. स्पिकर सर तशेंच आतां आमचो डिपार्टमेंट जो आसा तो फेल जाल्लो आसा जे हिस्टॉरीक मॉन्युमेंट्स आनी जे हिस्टॉरीक इम्पॉर्टन्साचे प्लेसीस आसा त्यो मेंटेन करपाक. आतां हेच्या पयलीं मातशें डिस्कशन जाल्लें, जावं तो काबदेराम फोर्टाचो एल्टन बाबान सांगलें, तशेंच शापोरा फोर्ट तुमच्याच आमदारान सांगलें की हें जायना. तशेंच आमी कोलवायचो फोर्ट्रस पळयता हांगा आसा तो. सो अशें कितलेशे आसा जे हांव फूल एलॅबरेट करिना, पण हे खंय ना खंय डिपार्टमेंटाचे थ्रू कितें तरी फंड एलोकेशन जावन तांकां मेंटेनन्स टायमली मेंटेनन्स बुरशें दिसपाक जायना. टुरिस्ट येता तांकां बरें दिसपाक जाय आमचे फोर्ट, म्हणजे क्लीन आसा कशें आनी मोडलेले तुटलेले अशें दिसपाक जायना. सो हेजेर लक्ष मिनिस्टरान दिवपाक जाय. स्पिकर सर तशेंच जे हेरिटेज स्पॉट आसा, हेरिटेज प्लेसीस आसा, आतां आमचो ओल्ड गोवा स्पिकर सर सामकी हेरिटेज प्लेस आनी सेव ओल्ड गोवा एक्शन कमिटी हेंच्यांनी एक कंप्लेन घातलेली, तुमकां 2-3 कंप्लेन आसा आनी लोकल जे आसा फादरांनी कंप्लेन घातलेली की थंय जे हेरिटेज एरियाचे हितून कितें ना कितें इनलिगल एक्टिविटीज जाता. आतां स्पिकर सर हे डिले जावपाक जायना, एक्शन ऑन टायम जावपाक जाय. आनी लास्ट टायम डिस्कशन जाल्लें, मात अशें जावचे पयलूच आर्कोलॉजी डिपार्टमेंटाचे ऑफिसर्स वचोन तेंच्यांनी स्टॉप करपाक जाय आनी टोटल बंद उडोवपाक जाय. सो ही खात्री खंयूय आसूं ती, ही खात्री म्हाका दिसता मिनिस्टरान घेवपाक जाय. स्पिकर सर तशेंच आमच्यो ह्यो जितल्यो प्लेसीस आसा ह्यो प्रोटेक्ट आनी प्रिजर्व करपाची जबाबदारी प्रत्येक नागरिकाची आसा, तशी डिपार्टमेंटाची आसा. नागरिकाची कित्याक म्हणटा हांव, कित्याक आमी नागरीक जावन खंयचे खंय ते बुरश्यो करपाक शकना. सो ही जबाबदारी आमी दवरपाक जाय. आनी लास्ट ह्या डिपार्टमेंटाचो पॉयंट आसा जो स्पिकर सर व्हेरी इम्पॉर्टंट, तो स्टाफ. हांव मिनिस्टरा कडेन आनी सीएमा कडेन रिक्वेस्ट करता की जेन्ना पर्यंत ह्या डिपार्टमेंटान स्टाफ येना आर्कोलॉजी डिपार्टमेंटा कडेन कामां जावपाची ना. आमी हांगा डिमांड सांगताले आनी वयतले, मात ही कामां तशीच पेंडींग उरतली. फुडल्या वर्सांय हांव सीएम येवन सांगतलो, म्हणजे अशें जावपाक जायना. जेन्ना पर्यंत तुमकां स्टाफ येना, तुमी रिक्रूट करूंक जाय स्टाफ, ना जाल्यार घेवपाक जाय. हांव हें मुद्दम सांगता कित्याक आमकां आपुलकी आसा की खंय ना खंय आर्कोलॉजी थ्रू आमी कितें ना कितें करूंक शकतले. आजून पर्यंत कांय जावंक ना. सो हें फुडें अशें कांय जावंक ना म्हणपाक नाका. आमकां जाय की काम जाल्लें आनी तुमी करपाक शकता, पूण तुमचे कडेन स्टाफ नासल्या कारणान तुमी कांयच करपाक पावना. सो म्हाका दिसता हे स्टाफ बेगांच्या बेगान तुमी रिक्रूट करून घेवपाक जाय. स्पिकर सर आतां वचया आमी आर्कायव्स डिपार्टमेंट डिमांड नंबर 45. आतां आर्कायव्स डिपार्टमेंटान स्पिकर सर आमी एक एलिक्यू घातलेलो, तितून आमी मागलेले की मायक्रो फिल्मींग ऑफ लँड रिकॉर्ड्स कितले हेंचे जाल्ले. स्पिकर सर हांव ते एलिक्यू हांव मुद्दम तुमकां वाचून दाखयता. मायक्रो फिल्मींग स्पिकर सर, whether the government has done microfilming of land records from the fund received from the center. स्पिकर सर तितून आन्सर आमकां क्लियर कट नो येयला. आतां मायक्रोफिल्मींग ही खूब गरजेची गजाल आसा आनी आजून पर्यंत तो जाल्लो ना. सो मिनिस्टरान म्हाका दिसता हेजेर लक्ष दिवपाक जाय आनी हो जो डेटा आसा हो डेटा सेफगार्ड करपाक आमी राखपाक जाय. राखिना जाल्यार डिपार्टमेंट आसून कांय फायदो ना, राखूंक जाय हो डेटा. स्पिकर सर तशेंच आमी पळयता की डॉक्युमेंट जे आसा, डॉक्युमेंट जे सायंटिफीक मेथडांनी आयज सेक्युअर करपाक जाय आनी सेक्युअर करतले नाल्यार सगळी यंत्रणा जी आसा ती डिपार्टमेंटा कडेन आसपाक जाय. आतां हितून स्पिकर सर प्रॉब्लेम कितें जाल्लो आसा स्पिकर सर, आमी आनीक हें केलां की जे डिपार्टमेंटा कडेन की एम्पल अमावंट ऑफ तुमी केला न्यू हें केला काय म्हणून सेफगार्ड केला, तुमचो आन्सर येयला कितें की आमचे कडेन स्पेस ना म्हणून.
डिपार्टमेंटार स्पेस ना, ताका लागून आमी सगळो जो डेटा आसा तो सारको दवरपाक शकना. आनी तुमी कोमुलदादीक लेटर केला की तुमी डिजिटलायज करा, हें बीन करून हें केला. सो स्पिकर सर, हांव मुद्दम विचारपाक सोदतां की केन्ना पर्यंत जी आर्कायव्ज बिल्डींग जी आसा, वो आयज आन्सर दिया की केन्ना पर्यंत आर्कायव्ज बिल्डींग रेडी जातली, जे करून आख्खो जो डेटा आसा आमचो तो डेटा थंय स्टोर करपाक शकतलो. कारण आमकां जी LAQ आसा तितून तुमचो सिंपल आन्सर आसा, द आर्कायव डिपार्टमेंट इज फेसिंग एक्यूट स्टोरेज ऑफ स्पेस, hence many records from the Komuldas honorable courts and other records creating agencies has not been acquired. These records will be acquired once the department has a new building. So ही न्यू बिल्डींग केन्ना जातली, हेजो जो आन्सर आसा तो म्हाका दिसता मिनिस्टरान सांगपाक जाय आमकां. स्पिकर सर, तशेंच आतां आनीक हो तुमचो आर्कायव आतां CM मुद्दम दिना काय कितें, होय प्रश्न पडटा. आतां खूब जाण म्हणटा सेनापती म्हणून, सेनापतीक पयलू स्टाफ दिवपाक जाय. आतां आर्कायव डिपार्टमेंटान सेम हालत आसा, सेम हालत की आतां मुद्दम सांगता तुमकां आर्कायव एसिस्टंट आर्कविस्ट ना, तुमकां 2 जाण ना, लोअर डिविजन क्लार्क एकटो ना, मल्टीटास्किंग स्टाफ 8 जाण ना, लॅबोरेटरी एसिस्टंट एकटो ना. सो हे स्टाफ पळय आतां तुमकां हितूनूय ना स्टाफ. सो तुमची कामां कशी जातली. सो हेका लागून ती स्टाफ केन्ना येतले हेजें म्हाका दिसता क्लेरिफिकेशन बेगिनच्या बेगीन दिवपाक जाय स्पिकर सर. आनी स्टाफ येयल्यारूच ही म्हाका दिसता कामां जावपाक पावतली. स्पिकर सर, आनीक जो पॉयंट आसा तो व्हेरी इम्पॉर्टंट पॉयंट की ऑनलायन जे ट्रान्सलेशन आसा एप्लिकेशन, जे पुर्चुगीज एप्लिकेशन्स घातलेली, ओल्ड पुर्चुगीज एप्लिकेशन, मात तेंची एकूय एप्लिकेशन जे 51 एप्लिकेशन्स येयली स्पिकर सर, मात एकूय ट्रान्सलेशन जावंक ना. आतां हो टोटल फेलियर आसा डिपार्टमेंटाचो. कित्याक एक बसून एप्लिकेशन ट्रान्सलेट जावंक ना, कितें फायदो कितें घालून डिपार्टमेंटान, काय ट्रान्सलेटर ना, कितें ना. सो डिपार्टमेंटान म्हाका दिसता हेजेर लक्ष दवरपाक जाय आनी खंय ना खंय हे ट्रान्सलेट करून घेवपाक जाय. 51 स्पिकर सर, हो पळय LAQ आसा आनी हितून ट्रान्सलेशन्स आर पेंडींग विथ ट्रान्सलेटर. हो पळय आन्सर, हो क्लियर कट आन्सर आसा की एकूय जावंक ना स्पिकर सर. सो हें म्हाका दिसता डिपार्टमेंटान आमकां क्लियरिफिकेशन दिवपाची गरज आसा. तशेंच स्पिकर सर, फुडलो जो डिमांड आसा तो रिवन एव्हिगेशन डिमांड नंबर 77. आतां हितून सामकें शॉर्ट आसा. पयलू म्हणजे सोलार फेरी. आतां तुमी सोलार फेरी हाडली आनी सोलार हायब्रीड फेरी म्हणून खूब व्हडलें प्रमोशन जालें की आमच्या गोंयांत सोलार फेरी चलतल्यो म्हणून. 3.9 CR इतलो अमावंट जो स्पेंड केलो. आतां स्पिकर सर, ती फेरी खंय आसा? ती शोकेशीन घालून दवरिल्या, ती थंय डिस्प्लेक दवरिल्या. आयज कांयच फायदो ना. हो टॅक्स पेयराचो मनी, आमचो जनतेचो मनी, पयसो आसा तो वेस्ट जाल्लो आसा, टोटल वेस्ट जाल्लो आसा. सो हेजे फुडें कितें जातली की सोलार जो फेरी आसा ती फेलियर पॉलिसी, आयज तो पयसो जो आसा 3.9 करोड हो कितें जातलो, हेजो जबाब जो आसा तो मिनिस्टरान दिवपाक जाय स्पिकर सर. तशेंच स्पिकर सर, मॉडर्नायझेशन ऑफ फेरीज हें खूब इम्पॉर्टंट आसा. कशें फास्ट वचपाची, फास्ट ट्रॅव्हलिंग फेरीज आसा. आतां ती टॅक्नॉलॉजी कशी इम्प्रुवायज करपाक जाय ती आमी स्टडी करून ती टॅक्नॉलॉजी हाडपाक जाय स्पिकर सर. कित्याक आमी पळयता आतां कुट्टाळच्यान मडके वयता ताका खूब टायम लागता. तुमी बसून गेले आसतले, खूब टायम लागता. सो खंय ना खंय म्हाका दिसता मॉडर्नायझेशन ऑफ फेरीज ज्यो आसा त्यो हाडपाक जाय. तशेंच हांव एक रिक्वेस्ट करता मिनिस्टरा कडेन की कुट्टाळे टू मडकय आसा, आमचे खूब जाण लोक वयता. सो हेका 2च फेरी आसा, ते 3 करच्यो, जे करून जो टायम स्पेंड आसा तो कमी जातलो. कित्याक रावचें पडटा, परत परत रावचें पडटा. सो एक बारीकसो आमचो डिमांड आसा, हो मातसो पुराय करून घेवचो. आनी स्पिकर सर, लास्ट जो आमचो डिमांड आसा हो व्हेरी इम्पॉर्टंट डिमांड आनी तो तेजेर हांव उलोवपाक सोदता. 1-2 मिनटांनी काबार करता. स्पिकर सर, डिपार्टमेंट ऑफ एम्पावरमेंट ऑफ पर्सन्स विथ डिसेबिलिटी डिमांड नंबर 89. आतां स्पिकर सर, हितून आतां पयलू म्हणजे स्किमी बाबतींत हांव सांगूंक सोदता की तांकां जी स्कीम आसा, आमच्या जी स्कीम आसा ती खंय ना खंय वाडोवपाची गरज आसा. कित्याक ती स्किमीचे ते पयशे आसा ते पावना. नाल्यार तें जायना, नाल्यार एटलिस्ट जी मेंटेनन्स फी म्हणून आसता अशी एक कितें तरी स्कीम काडपाची जे पेरंट्सांक ताका हेल्प करपाक शकतले. कारण कितें आसता, एक पेरंट्सांक रावचें पडटा, तांकां सपोर्ट करचें पडटा, कित्याक ते फिजिकली डिसेबल आसल्या कारणान तेंचे कडेन ती कामां बीन सारकी करूंक मेळना. सो हें खंय ना खंय म्हाका एक दिसता की मेंटेनन्स फी एक तर हाडा, नाल्यार तेंची जी हें आसा अमावंट आसा तो वाडोवपाचो. स्पिकर सर, तशेंच आमी पळयता की जो इन्फ्रास्ट्रक्चर आसा इन टर्म्स ऑफ फिजिकल डिसेबिलिटी पर्सन जे आसा तो खंय ना खंय अपग्रेड करपाची गरज आसा. जावं ते बिल्डिंग्स, हेच्या पयलीं आमी उलयल्ले आसा, आमची कलेक्टर बिल्डींग जावं आमी बाकीच्यो जुंता हावस जावं ह्यो कितल्योश्यो बिल्डिंग्यो आसा, हांगा आजून पर्यंत ती फेसिलिटी पावल्ली ना. आनी म्हाका दिसता प्रायोरिटीचेर करून घेवपाक जाय. आनी ट्रान्सपोर्टेशन, बस स्टॉप ट्रान्सपोर्टेशन म्हणटा आमी कदंबा बसीन वयता, ते चडटले कशें. सो हो व्हडलो क्वेश्चन मार्क आसा. ताका स्पेशल बसी जाय पडटल्यो, स्पेशल बसींचेर ते चडटले म्हटल्यार ते बसी यूज करपाक मेळटले. प्लस पार्किंग. स्पिकर सर, हांव एक इन्सिडंट सांगता. आतां पणजे पार्किंग आसा तो बाबडो फिजिकली हें आसा, आयकन तो हें आसा आमच्या मतदारसंघाचो, तेजे पार्किंग करून गेलो, तेजी सगळी पार्किंग ब्लॉक केली आनी थंय स्पिकर सर झगडटा मागीर.
सो हेका लागून खंय ना खंय तांकां सारकें फिक्स पार्किंग जी आसा ती थोडे कडेन आसा मात सगळे कडेन ना आसा कशी ना ती सगळे कडेन इम्प्लिमेंट करपाक जाय आनी तांकां प्रायोरिटी दिवपाक जाय स्पिकर सर तशेंच आमी पळयता की हे जे आमचे ह्या फिजिकली डिजेबल्ड पर्सन जे आसा जावं स्पेशल चिल्ड्रन आसा हांकां खंय ना खंय आमी जॉब ऑपॉर्च्युनिटी ही दिवपाची गरज आसा आतां जॉब ऑपॉर्च्युनिटी लायक गव्हर्मेंटान आमी रिजर्व पोस्ट दितात तशें प्रायवेटांनी दिवपाक जाय आमच्या फुड्यान कितलेच जाण येता म्हाका दिसता तुमचे कडेन येतले की तांकां मेळना मागीर ते सामके बेजार जाता स्पिकर सर खंय ना खंय तांकां प्रायोरिटीचेर कामां दिवपाक जाय खंय प्रायवेट सेक्टरान जाता गव्हर्मेंट सेक्टरान वॉट एवर इट इज आमी तेजेर काम करपाक जाय जावं ते खंय ना खंय बिझनस करपाक सोदता सो बिझनसान पसून तांकां हेल्प करपाक जाय जालें बाब काबराल बाब मातसो राव जालें 2 मिनटां 1 मिनीट स्पिकर सर लास्ट एक पॉयंट सांगता तो म्हणजे स्कील डेव्हलपमेंट कोर्सीस ना मिनिस्टर राव काबराल बाब मातसो राव जालें 2 पॉयंट उरल्या मिनिस्टरान मातशें आयकून घेवचें स्कील डेव्हलपमेंट जे कोर्सीस आसा आयज खूब गरज आसा तांकां हांगा प्रोवायड करून दिवचें पडटा कित्याक आमचो एकटो टायरन म्हणून भुरगो आसा ताका खंय ना खंय मुंबय नाजाल्यार पुणे वयचो पडटा स्कील डेव्हलपमेंट कोर्सीस घेवपाक लागून हे कोर्सीस आमी गोंयांत हाडपाक जाय आनी एक सेंटर तुमी क्रिएट करपाचें जे सेंटराचे थंय आमी हे कोर्सीस प्रोवायड करपाक शकतले आनी तशेंच आयज आमचे जे केअर होम आसा आतां हे स्पेशल पर्सन आसता तांकां डिजेबल पर्सन आसता तांकां केअर होम्स हो कॉन्सेप्ट हाडपाचो खूब गरज आसा आनी म्हाका दिसता आतां समज आमी काम करूंक लागले ह्या केअर होम्साच्या बाबतींत जाल्यार आमी गोंयांत केअर होम्स हाडपाक शकतले आनी जेन्ना समज तेंची फॅमिली कोण ना पेरंट्स ना नाल्यार तांकां त्या केअर होमान आमी दवरपाक शकतले जे करून तेंचें टेन्शन वयतलें कित्याक आयज पेरंट्साचेर खूब टेन्शन आसता की तेंचे फुडें कितें जातलें सो हो टेन्शन खंय ना खंय काबार करपाक जाय आनी स्पिकर सर म्हाका दिसता मिनिस्टरान जे इनिशिएटीव घेता आतां स्लो आनीक वाडोवपाक जाय आनी खुबशे इनिशिएटीव बरे घेतलेले आसा तेवूय हांव मानून घेता पण हे आमकां वाडोवपाक जाय विचेवर पॉयंट्स आमी मेन्शन केल्या हे जे आमचे लोकां खातीर बरे आसा ते पॉयंट्स मेन्शन केल्ले आमच्या मतदार खातीर कितें बरें आसा ते मेन्शन केल्या थँक्यू स्पिकर सर Honourable Member Shri Benzi Vegas. I stand by to oppose the demands and support the cut motion moved by me towards demand number 45, 57, 77, 87 and 89. Speaker sir, जेन्ना चालू करतलो I will start with demand number related to person of disability. Speaker sir, आमी जेन्ना person with disability पळयताय तेन्ना first thing should be what is our vision, what is our mission. Our focus should be that to send a clear message that you are capable and strong and your disability does not define you. I think with these words of encouragement and deliverance, the entire mission and vision towards person with disability is going to go ahead. Speaker sir, when it comes to person with disability, vision document जो आज गोंयचो आहा काय ना आहा जाल्यार how are we proceeding to ensure that we are maintaining the vision document, and if na जाल्यार एक करपाची गरज आहा to ensure that things are categorized की जे जितले पर्सन विथ डिसेबिलिटी आज गोंयांत आहा तेंची एक इन्व्हेंटरी काडपाक जी आमकडे ऑलरेडी आहा, प्लस टू वर्क विथ अकाउंटेबिलिटी की सगल्यांक विजना प्रमाणे फावो ती सुविधा मेळटा की ना, विजना प्रमाणे कितें सुविधा टू मेक यू केपेबल, टू मेक यू स्ट्रॉंग एंड युअर डिसेबिलिटी डज नॉट डिफायन यू. हे विजना प्रमाणे जरी तरी सगल्यांक 3,000 4,000 जो डिसेबल आहा ते कॅटेगरी स्टेप बाय स्टेप फेज बाय फेज वी शूड एन्श्योर दॅट वी टेक देम टू दीस पाथ. स्पिकर सर, थोड्यो गोश्टी सांगता आसतना एक्सेसिबिलिटी, बिल्डिंग्सांक एक्सेसिबिलिटी, पंचायती एक्सेसिबिलिटी, गोडी पंचायती आमी अचीव केले म्हटले सगळे बिल्डिंगान एक्सेसिबिलिटी आहा. म्हाका बीच आहाय सगल्यो मुगे बिचां पर्सन विथ डिसेबिलिटी एक्सेसिबिलिटी ना, एकूय ना. सो स्पिकर सर, 100% accessibility to various institutions, whether it is a beach, whether it is a fish market, whether it is a college, whether it is places of tourist destinations. One point that सगळ्यांक तुगे जे इन्व्हेंटरी आहा 3,000 लोकांक केसो कॅटेगरी प्रमाणे ते कितकोन पावतले ते वस्तूचेर म्हाका सांगता एक्सेसिबिलिटी शूड बी वन इम्पॉर्टंट फर्स्ट थिंग. सेकंड थिंग इज केअर होम्स. केअर होम्स फॉर द डिसेबल्स. केअर होम्सांचे आमी इन्वेस्ट करपाची गरज आहा. केअर होम्साचे जात जाल्यार PPP प्रोजेक्ट हाडय.
आम हेर सोगले कडेन आम PPP हाडपा सोदताय इन्वेस्टर्स आपोयाय आनी स्पीकर सर द ब्युटी ऑफ all these care homes is there is a lot of people who would like to come and invest. We need to put up the proposal for them, put it out in the market when we are doing specially events like this, that especially the events that we are doing for disabled children and for disabled people, त्यांना PPP project launch कोराय, तेजे DPR बी सगळे ready कोराय आणि सांगाय we have got so many care homes, we want to upgrade them with our vision document. Speaker sir, then it comes to increase the scheme amount. हांकां जो स्कीम आहाय त्यो सगळे उलयलो आहाय, ह्यो स्कीम ह्या सरकारान केलो नाय, ह्यो स्कीम पयलीं सरकारान केलो आहाय, ह्यो स्कीम फकत सरकार हो चलयता. सो तुमकडे चलोवपा जाता, टायमार दिवपा पावनाय, पीपल आर डिपेंडंट ऑन युअर स्कीम, सो गिव इट ऑन टायम. परत परत हिंगा आमी जेन्ना उलयले म्हणटरी 1 म्हयन्या वयल्या 2 म्हयन्या वयल्या हें सांगपाक तुमकांय लॉस दिसत जातली सरकारां आसून एज अ मिनिस्टर आनी आमकांय लॉस दिसता आयकपाक. सो टायमार तेंगेले पयशे दियाय. आय वॉज ट्रायंग टू फिगर आउट विथ थोडे आमगेले दीस देखो येना विजन नासलोले डिसेबल पर्सन्स आयिल्ले मुजे बरें. आनी वॉट आय अंडरस्टूड इज फायल मुवमेंट जो जाता तो कॉमेस जाता पयलो, बट ते फायल मुवमेंटा लागून डिले जाते. संवसार पावल हुंय स्पीकर सर, फायल मुवमेंट कित्याक करपा सिस्टम चेंज कर स्पीकर सर. आय थिंक द मिनिस्टर इज गॉट व्हेरी एग्रेसीव अप्रोच टुवर्ड्स दीस पर्सन ऑफ डिसेबिलिटी एंड ही रियली गॉट दॅट इंटेंट वॉट आय सी इन हिम. सो मेक इट ECC सिस्टम कमेस कर, इलेक्ट्रॉनिक चेक क्लियरन्स सिस्टम ऑटोमेटेड कर, हें की म्हयन्या उमकी तारीख जाली तुगे बँका पयशे पावपा जाय तेंगेल्या. सो तें कमेस कर. इट वील टेक यू टायम, बट मेक शुअर ते फायल मुवमेंट घेवन भोंवपा बंद कर, सो दॅट दे कॅन गेट ऑन टायम स्पीकर सर. इन्क्रीज द स्कीम अमावंट. तुमी स्कीम चालू दवरलो आहा, अमावंट इन्क्रीज करपाचो बजट दवराय स्पीकर सर. स्पीकर सर, ऑर्फनेज होम्स, वेन इट कम्स टू ऑर्फनेज होम्स स्पीकर सर, आय वूड से वॉट इज द विजन फॉर अ ऑर्फनेज होम? What is the vision? The vision is to feed, to clothe, to shelter and to educate all of them and make them stand on their own. This is the vision of orphanage home. You think shelter dipazo, you have to make sure they are fed well, they have got proper clothing, proper education, and from education then they've got a proper career path. So इतले फुल क्लियर केलें जाल्यार आमगे मिशन क्लियर जालें, आमगे विजन क्लियर जालें. एकाय सांगत तुका हांव, इनवायट इन्वेस्टर्स. मुगे कॉन्स्टिट्युएन्सी म्हाका 3 ऑर्फनेज आहाय, भरपूर त्रास जाताय. आमदार जावन आम केन्नाय कितें आहा जाल्यार हांव वचोन पावताय तेंगा. हांगा दिसता की कोणूय जेवण हाडून दिता, केक हाडून दिता. जेवण आनी केकीचे ऑर्फनेज चलनाय स्पीकर सर. वी हॅव टू हॅव अ सिस्टम, a proper orphanage management system to be put in place. Make sure you have got private investors who can take care of them, who are part of the CSR module. Zaiti amkode all institutions who have got a good CSR amount. Attach each orphanage to one CSR company and make sure they are given a management profile so that they can take care of these orphanages. Saying this, I would like to come up for river navigation, Speaker sir. Speaker sir, when it comes to river navigation, Speaker sir, I coming from this shipping background, river navigation is a huge potential. Which starts with capital, Speaker sir. पयशे घालपा जाय. आमचो जर पयशे capital investment river navigation departmenटाक घायलो जाल्यार with a 5 or 10 years vision you will able to see the money coming back as revenue receipts. Now for that you will have to sit down and prepare a 10 years plan and तितू पयशे घालून मागीर तुवें तें करूं पडटलें. So your entire system needs to be revamped, starting from your offices, your entire infrastructure of your office, your entire refunctioning and remapping of all your equipment, tools, gadgets that तूं उजार कोताय ते. आनी मागीर तुमकोडे कित वस्त आहाय, तुमको फेरीज आहाय, तुमको रॅम्प्स आहाय, हाव यू आर गोइंग टू इन्वेस्ट. हांवें ती हॉप ऑन हॉप ऑफ बस चोयल्या स्पीकर सर, जी भोंवता टुरिस्टांक घेवन. ट्राय टू थिंक अबाउट दीस. UK आनी ह्या गांवान गेले म्हणटरी हॉप ऑन हॉप ऑफ फेरीज आसताय टुरिस्टां भोंवपाच्यो. सो इट इज अ रेवेन्यू अर्निंग मॉडल. They are small ferries. How we are going to make them? So this could be integrated with the tourism plan, Speaker sir. But it is part of your river navigation, Speaker sir. Speaker sir, the entire process of river navigation, sadya hui kai amgelo gusplo ha. We have got a huge stretch of rivers all over Goa, and I think that tap korpachi garaz ha. The entire river network jo ha has to be put into place. How you are going to earn the revenue, bring in the money. So I think upgradation of the entire thought process by learning modules from another country or another state, keeping this vision into mind, is what I would request the minister to go ahead with. Speaker sir, the next I would go with demand number 45 and 87, archives and archaeology. Speaker sir, Speaker sir, jenna am
आर्कायव्जाचे उलयताय. वाय आर्कायव्ज आर इम्पॉर्टंट स्पीकर सर? आर्कायव्ज आर इम्पॉर्टंट इन ऑर्डर टू प्रोवायड एविडन्स of activities of the past, present. They tell us stories, because sir, they preserve the stories, and they just amku kota kit zalole poile kit document people. Archives document people and serve valuable services. So speaker sir, when archives is such important thing, I think archives should be preserved. Sogle uloit gelle hai ani digitalization. Pun digitalization kit kortolo? Where is the plan? हुंच कुमदादी डॉक्युमेंट करतलो, कसल्यो आर्कायव्स करतलो. सो आय थिंक अ होलिस्टीक अप्रोच एक पयलो सुद्दां तुवें जर तरी घायलो आनी मागीर तो अचीव करपाक कितू टायम लागता तो अचीव करपाक एक प्लॅन करपाचो. बट यू शूड हॅव एन इन्व्हेंटरी ऑफ वॉट यू वॉन्ट टू आर्कायव इन दीस बजट. इन दीस यू वॉन्ट टू मेक शुअर वॉट आर यू गोइंग टू डिजिटलायज इन दीस बजट. सो आय थिंक बजट वायज अप्रोच केलो जाल्यार तुका दिसती पळय तुका 3 वर्सां बजट आहा, 5 वर्सां बजट आहा, पूण इन्व्हेंटरी तुगे येदोळ आहा आनी ती तूं अचीव करतलो. आय थिंक दॅट इज ओनली गोइंग टू सॉल्व आवर प्रॉब्लम्स. बिकॉज आमगेलो एक बारीकसो एक डिस्प्यूट आहा. इट इज अ पेपर वर्क डिस्प्यूट. आमकां दिसता की कोरमणे गांवाक एक 600-700 मिटर बीच आहा आनी वार्की गांवां स्वता की सगळी बीच तेंगेली, केडशी गांवां स्वता बीच. इट्स अ डॉक्युमेंटेड थिंग्स बिकॉज बट कन्फ्युजन जालो आहा. जाणटेले तेंगे जाणटे मुठाय बीच आमगेली, आमगे जाणटे मुठाय बीच तेंगेली, ओन्ली फॉर पेपर वर्क पर्पज, पंचायत रिलेटेड पर्पज. कोण मुठाय पुर्तुगाला एक मॅप आहलें, तें मॅप कोण चोयलो आहा, कोण मुठाय लुइजना टायमा आहलें. सो स्पीकर सर, जरी तरी आमकोडे गोंयचे बाउंड्रीचें पयलीं जरी तर मॅप आहा, ही क्लॅरिटी मेळटली. दीस इज वॉट सिनियर्स वॉन्ट स्पीकर सर. Seniors of all the villages, they want our boundary map to be seen. Everybody is accepting. कोणाकूय हुंय गेले म्हणून कोण ना, सगळे आमगेले, कोणागेले कांय व्हरपा सुद्दां नाय. बट पुर्वजां गेले जो 70-80 years ओल्ड गांवचो लोक जो आहा ते मुठाय त्या तेंपा थिंग तेश कोन आहले, एश कोन आहले. पुर्तुगेज तेंपा आमी एक मॅपाची तें दाखयताले. सो जात जाल्यार एक गोंयचे आउटलायन मॅप जरी तर तुमकां जरी तर मेळटा जाल्यार ह्या आर्कायव्जांसून हाडचे स्पीकर सर. स्पीकर सर, हे सगळे डिजिटलायज आर्कायव्ज यू शूड मेक इट ऑनलायन स्पीकर सर. दिस इज अ डिमांड कमिंग फ्रॉम एवरी वन. स्पीकर सर, वेन इट कम्स टू आर्किओलॉजी स्पीकर सर, रिसर्च इज द की ऑफ आर्किओलॉजी. रिसर्च करपाची गरज आहा. गोंयच्या हेरिटेजाचेर रिसर्च करपाची गरज आहा. गोंयच्यो वस्तू ज्यो मेळटाय आमकां डीग करून तेजी गरज आहा आनी ती जी वस्त मेळटाय तेजेर रिसर्च तें आमी भुरग्यांक पब्लीश करून दाखोवपाची गरज आहा. थ्रू बुक्स, थ्रू पब्लिकेशन्स, आनी सगळे कॉलेजींनी सगळे इस्कलांनी टायम टू टायम अपडेट करपाची गरज आहा. वॉट रिसर्च आर वी डुईंग सो दॅट वी आर ऑल एड्युकेटींग एवरी वन एट द सेम टायम स्पीकर. लास्टली, last 2 minutes, social welfare speaker sir. Social welfare speaker sir, we all speak on schemes. The schemes has to be increased and schemes have to be improvised. Atal Asra scheme bori आहा, बरी चलता. जायत पेंडींग आहा ते क्लियर करचें. आमगे कॉन्स्टिट्युएन्सींतले दोनी दिलो आहाय. मिनिस्टरान सांगलां ही इज गोइंग टू अप्रूव, सम पेपर वर्क इज मिसींग. बट सगळे गोंयचे जायते जाणांगेले पेंडींग आहाय. ते पयशे 1.5 lakh सद्या पावनाय रिपेर वर्काक. ती जात जाल्यार मातशें सुबेज करची. कितली सुबेज करची तुवें जाण जाचें आनी इनक्रीज करून दवरचें. सिनियर सिटिजनाक गेले पेन्शन टायम टू टायम तेंक येना. तुका ऑलरेडी सांगलो आहा की इलेक्ट्रॉनीक चॅक क्लियरन्स सिस्टम करून गोर, देन ओन्ली दॅट वील सॉल्व युअर प्रॉब्लम. इनक्रीज करपा बजट घाल, दॅट वील हेल्प एवरी वन. डिसेबल स्किमा ऑलरेडी उलयलो आहा. फायल मॅनेजमेंट सिस्टम शूड बी cleared in the best possible manner, Speaker sir. Speaker sir, social welfare is a very big topic. Social welfare has to be taken care in a very holistic manner because it is going to help everyone and in a big way. Yes, Sangon, I would like to end up, Speaker sir. Thank you. Honorable Member Shri Mr. Daji Salkar, Krishna Salkar. Speaker sir, I stand to support the demands and oppose the cut motion. Specific demands दवरता सर. डिमांड नंबर 45 आर्कायव्जाचेर उलयता आसतना आमी सगळे उलयल्या आनी डिजिटायजेशन ऑफ रिकॉर्ड्स हाज्या शिवाय आमकां म्हाका दिसता आनी कांयच ऑप्शन ना. आमी ह्या हातून टेन्युअरान आमी कितल्योश्योच लँड ग्रॅबिंग केसीस पयल्यो, ताज्या मागीर SIT जाली, ताज्या मागीर ताजेर आळो आयलो. दॅट इज वन पार्ट. पूण आज दीस मॅटर इज सो ह्यूज की आज कोण तरी डिपार्टमेंटान वचून थंय कोणाक तरी भितर धरून ते रिकॉर्ड्सूच कापता आनी व्हरता, ते फॉर्ज करता आनी ते तश्या तशे मॅच करून परते हाडून लायता. हाज्याकून आनी येदो व्हडलो सिस्टमॅटीक फ्रॉड म्हाका दिसता खंयच जायना. आनी हें जाता कित्याक? बिकॉज द रिकॉर्ड्स आर मॅन्युअल. ते एकदां सपोज डिजिटायजेशन केलें जाल्यार म्हाका दिसता ताजेर आमकां आनी तकली फोडपाची गरज पडपाना. सो ऑन प्रायोरिटी म्हाका दिसता आमच्यो जमिनी
सोबत राखून दवरपाक जाय. आज खुबशे भाव आमचे भायर आसात, तांच्योय प्रॉपर्टीज आसा हांगा, त्यो सगळ्यो सपोज राखून दवरतलो जाल्यार म्हाका दिसता डिजिटायजेशन ऑफ रिकॉर्ड्स हाज्या शिवाय आमकां गत्यर्थां तें करचें असो म्हजो डिमांड आसा. सोशल वेलफेअर खूब मोठें डिपार्टमेंट डुईंग सोशल गूड फॉर एवरीबडी आनी उलोवपाक खूब आसा, पूण खूब जाणांनी उलयल्या की ज्यो स्किम्स आसा आज ह्यो स्किम्सा खातीर खूब जाणांक आमकां एक आदार मेळटा. तो ह्या आयच्या जगान पसून एक 2-2.5 रुपया एक जाणटेक मेळप, नाल्यार एक विधवाक मेळप, नाल्यार एक सिंगल वुमनाक मेळप, हाचे खूब डिफरन्स जाता. आनी ह्यो स्किम्स इतल्यो पर्यंत चालूच आसा. सगळ्यांनी मागला की त्यो इल्लो वाडोवन हें करच्यो म्हणून, सो वाडोवन त्यो दिवच्यो हो एक डिमांड मांडटा. जे दिव्यांग आसा नाजाल्यार एकदम जाणटी लोक आसा तांकां एकदां बँकेन वचपाक मेळना, तांकां तुमी घरा कडेन वचून ते पयशे पावोवपाचे करचे. आमी इलेक्शनाक पळयलां वोटींग घेवपाक आमी घरा कडेन धाडटा 80 वर्साचे वयर. सो अशें कोणी आसले जाल्यार तांचे घरा कडेन वचून तांकां पेमेंट दिवपाचो करचो, तातूंत भितर हाका खूब हें बेनिफीट जातलें. सर देवदर्शन यात्रा खूब आसा. म्हणजे ह्या डिपार्टमेंटान इतल्यो बऱ्यो बऱ्यो स्किम्स काडिल्ल्यो आसा की त्यो कंटिन्युअस उरप म्हाका दिसता गरजेचें आसा. पर्पल फेस्टाचें उलयता आसतना सर एक सगळ्यान बरें फेस्टिवल आमी दिव्यांगा खातीर पळयलें आनी चड उमेद जाता की आमी सगळे फर्स्ट टायम MLAs आनी आमचे टेन्युअरान आमकां हें पळोवपाक मेळ्ळें. म्हणजे देशभरान खंयच कोणें दिव्यांगा खातीर येदे मोठ्या प्रमाणार केन्नाच चिंतूना. आनी आज आमच्या सरकारान चिंतलें, आमच्या मंत्र्यान चिंतलें आनी तांकां सगळ्यांक हांगा इनवायट केली. तांच्या खातीर वेगळ्यो वेगळ्यो गेम्स, सेमिनार्स, मिटिंग्स कितें ना म्हणून ना. वी गॉट अ ऑपॉर्च्युनिटी म्हणजे तातूंत भाग घेवपा खातीर. आनी आज बुकूय आमकां ऑनरेबल मिनिस्टरान दिलो, तातूंत आमच्यो यादी पयल्यो फाटल्यान हे गेल्यो. आनी स्पिकर सर तांणी दिव्यांगा खातीर आमी फेस्टिवल केलें, बट इट इज अ बीग लेसन फॉर ऑल ऑफ अस. आज आमी आमची भुरगीं नाल्यार कोणी आसली जाल्यार आज कितेंय सांगलें जाल्यार हें जायना तें जायना तकली उसळटा म्हणटा. आनी ती हँडिकॅप्ड आनी कोणाचे दोनूय हात ना, कोणाचे दोनूय पांय ना. पूण हांवें एक पयलें स्पिकर सर आनी तुमी फोटोग्राफ्स पयल्या कळटले एकट्याच्या तोंडार पसून अशें निराशा ना. सो दे वर सो व्हेरी हॅप्पी. आनी तांची इतली काळजी म्हाका दिसता डिपार्टमेंटान घेतली. सुभाष भाऊ जावं नाल्यार आमचो कमिशनर गुरू पावसकर जावं नाल्यार ऑनरेबल मिनिस्टराची मिसेस जावं, ह्या सगळ्यांनी म्हाका दिसता आपलें घर सोडून 3 दीस पणजेच कला अकादमी नाल्यार कांपालाचेर स्टेडियमार इतलें करून तांकां इतलें ट्रिटमेंट बरो दिलो की इट वेंट ऑन एन इंटरनॅशनल मॅप. आमचो ऑनरेबल प्रायम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी हाणें मन की बातान ताजो उल्लेख केलो. सर बेल म्हणटा 2 मिनटांत काबार करता. मन की बातान ताजो उल्लेख केलो. सो दीस हॅज गॉन टू अ व्हेरी बीग एक्शन. आनी ते सगळीं दिव्यांग जी आसा तांकां हें करप, तांकां सेन्स ऑफ आनी दीस फेस्टिवल जे आसले इट वॉज अ इन्क्लुसीव फेस्टिवल. म्हणजे फक्त दिव्यांगा खातीर नाशिल्लें, हातूंत भितर आमचे गोंयकार बरीं भुरगीं आसा तांचे बरोबरूय तांकां मिक्स करून देर वॉज अ सेन्स ऑफ. म्हणजे तुमी दिव्यांग म्हणून तुमकां फेस्टिवल अशें करूं ना, पूण आमचेय बरें सगळ्या भुरग्यांक घालून तांकांय एक एक्सपिरियन्स आमकां स्कुलांतल्यान भुरग्यांक व्हरपाक मेळ्ळें, थंय तांकां दाखोवपाक मेळ्ळें वॉट प्रॉब्लेम्स दे फेस, कितें कितें तांकां हें जाता. सो आय रियली कॉंग्रॅच्युलेट मिनिस्टर फॉर हॅविंग दीस फेस्टिवल. आनी एक डिमांड घालता आनी मुखेलमंत्र्याक विनंती करता, हें फेस्टिवल आज सगळीं आमच्या कडेन गोंयकारा कडेन आस लावन बशिल्ले आसा. जे जितले इंडिया भरचे दिव्यांग आसा की दुसरें फेस्टिवल गोंयानूच जावचें आनी तें गोंयानूच जालें. आनी गोंयान जाल्यार दिसता मिनिस्टराक आतां हातूंत एक्सपिरियन्स आयिल्ले आसा. इट कॅन बी डन इन अ मोर बेटर वे एंड ऑन अ मोर लार्जर स्केल. सो हांव मागतां की हो फेस्टिवल जो आसा तो असोच चालू दवरचो आनी दिव्यांगाक आमी आपलो सपोर्ट, आमचो कमिटमेंट दाखोवचो. मंत्र्याचें परत एकदां हांव अभिनंदन करता, कित्याक जर्मनीक जी स्पेशल ऑलिंपिक्स जाली तातूंत आमचीय भुरगीं गेल्लीं. आमची गोंयांतसून 13 दिव्यांग भुरगीं थंय गेल्लीं आनी ह्या 13 भुरग्यांनी 19 मेडल्स हाडलीं थंयच्यान स्पेशल ऑलिंपिक्साकसून. आनी मिनिस्टराचें हांव बरें हें कित्याक म्हणटा, कित्याक तो आपल्या स्वताच्या पयशांनी थंय बर्लीन वचून तांकां ताणें थंय सपोर्ट केलो, तांकां इन्स्पायर केली, दीस रात तांचे बरोबर थंय रावलो, तांकां जाता तितलें हें दिलें, सपोर्ट दिलो. आनी ताच्या खातीर म्हाका दिसता तें एक बरें एनवायरमेंट तांचे भितर थंय जालें एन्ड दे ऑल्सो कूड परफॉर्म इन अ मोर बेटर वे. आनी तें पळोवनूच म्हाका दिसता पॅरा ऑलिंपिक्स कमिटी जी आतां पॅरीस फ्रांसाक आसा, ती गेम्स जातल्यो स्पेशल, तांकां तांणी इनवायट केला, ताका आनी आमचो गुरू पावसकर जो कमिशनर आसा,
खरोखरच स्पीकर सर ह्या दोगूय जाणांचे नाल्यार मॅडमीचे पसून जितली तोखणाय करता तितली कमी. ह्या हातून आमी पयरूच पयलें की हांगा आमी अरावंड 10 ते 15 अंडर CSR आमी ई बायक्स दिल्यो. आमकां वास्कोनसूनय आमकां 2 मेळ्ळ्यो. सगळ्या कॉन्स्टिट्युएन्सीनी कितें नाल्यार कितें मेळ्ळें. आनी दीस पिपल म्हणजे एक तर व्हिलचॅरार तुमी पयला चल अशें दुखलून तांकां इतलो त्रास जातालो, तांकां खंय तरी आज मोटरायज्ड हें मेळ्ळें. सो अंडर CSR सो हो डिपार्टमेंट गव्हर्मेंटाचेरूच रावनासतना दिव्यांगांक नाल्यार डिजेबल्ड नाल्यार बाकीच्या कोणाकूय कितलो सपोर्ट करूंक शकता. म्हणजे दे आर गोईंग आउट ऑफ देअर वेअर गेटींग फंड्स. म्हणजे 5 कोटी रुपया CSR तांणी ह्या वर्सा मोडले दिसता म्हाका. हांव मंत्र्या कडेन मागतां तूं अशेंच काम करून आनी बाकीचे जे दिव्यांग आसा उदळ कोणे तरी सांगलें तांचें एक हें करचें. म्हाका दिसता आज गव्हर्मेंटा कडेन डिटेल्स तांचो सगळें आसतलें तें तुमी करचें आनी दिव्यांगाक आनी सपोर्ट करचो जाणे करून तांकांय दिसचें की आमच्या खातीर कोण तरी काम करता म्हूण. नाल्यार आमची कॅर घेवपाक नाल्यार आमकांय सपोर्ट करपाक नाल्यार आमच्याय तकलेन कोण विचार घेवपी कोण तरी आसा हें तांकांय सेन्सावनी. सो तें हांव मागतां. जयपूर फुटाचो जालें. जयपूर फुटाचो डिमांड खूब आसा. जयपूर फुट्स. सो हांव मिनिस्टरा कडेन मागतां तुमी अशेंच CSR अंडर कोणा कडेन टाटा कडेन नाल्यार कोणा कडेन टायअप करून ते कॅम्प्स दवरताय की ताजो डिमांड खूब आसा आनी ते तुमी करचे अशें हांव मागतां. लास्ट एकूच RDA आतां ना मागीर तें करचें डिजिटायज करून तें करचें. तांकां चलपाक मेळ्ळ्यार पुरो मातशें. हय व्हेरी गूड. तें तुमी करचें अशें हांव मागणी करतां. लास्ट R&Dन आमी एक लास्ट वर्सा पसून आमी डिमांड केल्लो की एक हायटॅक डबल डेकर फेरी सर्वीस दोनापावला टू आमच्या मुर्मुगांव हार्बर तुमी करची. आतां इंटरनॅशनल क्रूज हें येता तें टर्मिनल येता. इंटरनॅशनल क्रूज टर्मिनल येतकूच थंय भरपूर लोक येतलो. पयलीं आमचे कडेन 2 नाल्यार 3 क्रूज हें येताले शिप्स येताले आनी आतां इंटरनॅशनल तो जातकूच म्हाका दिसता भरपूर फॉरेन ट्युरिस्ट थंय येतले आनी तांच्या खातीर ही वेवस्था आनी ताचे बरोबर आमच्या गोंयकारांकूय आनी एक कनेक्टिविटी हेवटेन कनेक्टिविटी जितली बेगीन हें जाता तितलें चड बरें. सो तें तुमी मुद्दम करचें कित्याक हातून तुमकां लॉस कांय ना. हातून आतां इंटरनॅशनल हें स्टार्ट जाता क्रूज टर्मिनल. सो ट्युरिजमाक पसून तें बरें फायद्याक पडटलें. हाज्या खातीर तुमी हें करचें. आनी आर्किओलॉजीचेर उलयता आसतना एकूच तुमकां एक नामूद करता की गोवाचें लिबरेशन जी ट्रिटी सायन जाल्ली सरेंडर ती वास्को जाल्ली. पूण आज तें INS हंसा कडेन थंय सकयल एक झाड आसा थंय सकयल जाल्ली. सो तें तुमी प्रोटेक्टेड मॉन्युमेंट म्हूण तुमी डिक्लेअर करचो आनी तें एक हाज्या खातीर तुमी दवरचें म्हणजे भुरग्यांक फाल्यां पळोवपाक पसून बरें. हांगा गोंयच्या लिबरेशनाची सरेंडर ट्रिटी सायन जाल्ली म्हणून. मिनिस्टरान नॅक्स्ट असेंब्ली जातकूच येवचें इतलें मागता आनी देव बरें करूं म्हणटा. Honourable Member Shri Vijay Sardesai. Yes, sir. डिमांडाक सपोर्ट करता आनी कार्ड मोशनाक उलय डिमांडाक सपोर्ट करता आनी कार्ड मोशनाक ओपोज करपाक हांव उबो रावल्लो आसा. डिमांड नंबर 57. स्पीकर सर, हांव सद्याक आमच्या सुभाष सरा खरेंच जे पर्पल फेस्ट जें इतलें बरें जालें गोंयांत इतलें व्हडलें नांव हाडलें आनी खरेंच ताका सगळ्यांनी आमच्या कलिगान कॉंग्रेच्युलेट केल्लो आसा. हांव ताका कॉंग्रेच्युलेट करतां. खरेंच सांगपाचें म्हणल्यार जे आमचे स्पेशल जे चिल्ड्रन आसा जे तांकां एक ऑपॉर्च्युनिटी मेवली जावं तेंचे फॅमिली जावं तेंचे ते पार्टिसिपेट जाले तेन्ना ताका खरेंच खूब ताका उमेद दिसली जेन्ना ताका हांव खरेंच ताका काळजांतल्यान देव बरें करूं म्हणटा. तशेंच हांव मागता आमच्या सुभाष सरा लागीं तुमी जाता जाल्यार जे आमचे तालुका लेवलाचेर जे आमचे स्पेशल जे भुरगे आसा तांकां एक सपोर्ट करून आमकां एक ऑर्गनायज करचें. तशें स्पोर्ट्स इव्हेंटूय करून ताका एक तालुका लेवलाचेर केलें जाल्यार म्हाका दिसता चड बरें जातलें. तशेंच हांव मागतां आमच्या पॅरा ऑलिंपीक जे जाता तेन्ना एक भुरग्यांक आमकां एक पार्टिसिपेट जावपाक चान्स पडटलो जे जरी तर आमी ह्या भुरग्यांक तालुका लेवलाचेर एक चान्स दिलो जाल्यार. तशेंच हांव मागता आमचे कोर्ताली कॉन्स्टिट्युएन्सीन जे सांकवाडे विलेज आसा थंयसर आमचो एक भुरगो जो मनफील फेर्रांव म्हणून जो बास्केटबॉलां तो पार्टिसिपेट जाल्लो पॅरा ऑलिंपिकाक ताणें ते आमी जिखोन हाडून ताका आजून पासून म्हाका ताका जॉब मेळोंक ना. मागता जाता तितले बेगीन तांकां जॉब दिवपाक कित्याक तांची फॅमिली रावता आपल्या भुरग्यांक केन्ना जॉब मेळटले काय म्हणून हांव मागतां. सर तुमी जाता तितले बेगीन तांकां जॉब दिवपाक सगळे भुरग्यांक. तशेंच हांव मागतां हांव जाणा
देवदर्शन जी स्कीम आसा ती खरेंच गव्हर्मेंटान बरी स्कीम हाडलेली आसा आनी स्कीम जे आमचे जे सिनियर सिटीजन आसा तांकां थोडेशे फाटीं पडलेले आसा. हांव मागता जाता तितले बेगीन जे बाकीचे आमचे पळोवपाक रावता तुमी केन्ना धाडटले काय म्हणून हांव मागता जाता तितले बेगीन त्या सिनियर सिटीजनाक आमकां दर्शन घेवपाक धाडटले म्हणून. तशेंच आमचे स्पिकर सर तशीच आमची स्कीम जी DSS तशें विंडो पेन्शन जे आमचे डिले जाता हांव मागता जाता तितले बेगीन जे आमचे डिले करचे न्हय कित्याक हे सिनियर सिटीजन जे आमचे जे पयशांक लागून जायते फावटी आमच्या ऑफिसान येता आनी सांगता अजून पासून DSS पयशे येवंक ना म्हणून. तेन्ना आमकांय कितें दिसता म्हणटच आमकां जाता ते भाशेन आमी तांकां हेल्प करता. तशेंच आमची जी सिनियर सिटीजनची कार्डां आसा ती मातशे आतां डिले जाता पयलीं फास्ट जाताली मातशी डिले जाल्ली आसा. सो जाता तितले बेगीन तुमी फास्ट करून ट्रॅकार घालून ती पूण जेन्ना आमच्या ऑफिसान येता तेन्ना सर आमकां कॉल येता आमचे ओके ओके सर. डिमांड नंबर 87 सर आमचो जो सांकवाड्याचे फ्रंट पीस आवर लेडी ऑफ हेल्थ चर्च एट सांकवाड जी नोटिफाय जाल्ली आसा आनीक ही हेरिटेज मोन्युमेंट गोवा एस्टेट म्हणून नोटिफाय जाल्ले आसा. हांगासर आमच्या चर्चान जायते अशे डिमांड आसा. ते डिमांड म्हणल्यार लास्ट टायम म्हाका दिसता आमचे चर्च आवर लेडी ऑफ हेल्थ चर्च हेणें तुमकां डिपार्टमेंट आर्कोलॉजीक लेटर बरयल्ली 2 लेटरां बरयल्लीं जें पेंटींग जावपाक जाय रिपेर जावपाक जाय तें आजून पासून तें रिपेर जावंक ना. हांव मागता जाता तितले बेगीन तुमी हें रिपेर करून दिवपाक कित्याक 2 वर्सां समज जालीं हें वर्क आजून जावंक ना. तशेंच फ्रंट पीस जो स्ट्रक्चर आसा तेजेर व्हडलीं झाडां जाल्यां बारीकूय बी झाडां जाल्यां तेवूय तुमी रिपेर करून जाता तितले बेगीन ती क्लीन करपाक जाय. तशेंच हांगासर एक इन्स्टॉल लायटनींग एरेस्टर जो घालपाक जाय कित्याक केन्नाय कितें जावपाक शकता. जरी तो आमचो लायटनींग एरेस्टर तर घातलो जाल्यार म्हाका दिसता आमी तो स्ट्रक्चर आहा तो सेफ उरतलो. तशेंच हांव मागता स्पिकर सर हांगासर आमचो भरपूर लोक येता जेन्ना तुमकां खबर आसतली 16 तारखेर 1 मिनीट भरपूर लोक येता तेन्ना फुटपाथ वो पेवर्स घालून हांगासर बरें तें क्लीन केलें जाल्यार म्हाका दिसता आमकां सगळ्यांक बरें जातलें. तशेंच तांकां सरावंडींग लायट्यो बी ना सर तिका सगळो आख्खो काडूक आसा. हांव मागता जाता जाल्यार तुमी लायटी घालून ताका बरें एक लायटींग करपाक शकता. तशेंच आनी एक लास्ट सांगपाचें म्हणल्यार सर हांगासर इतलो लोक येता आनीक ताका टॉयलेट ना. तुमी जाता तितले बेगीन ताका टॉयलेट घालून आमच्या लोकांक बरे भाशेन ते टॉयलेटीन जातलें आनी हांव इतलें सांगून हांव थँक्यू म्हणटा. Honourable Member Shri Vijay Sardesai. Speaker sir, I rise to support the cut motions. I have moved and opposed the demands. Kabral Bionaka to begin Korea. I am starting on a different note. Although I am standing to oppose the demands, I want to congratulate the Minister for successful Purple Fest, which is an achievement for this new department of PWD, persons with disabilities. Speaker sir, a message वाचतालो मंत्र्याची तातूंत तो म्हणटा that it is a beacon of hope and catalyst for disability sector and will usher in the purple movement across the nation. गोंय जेन्ना पयलीं कितें फर्स्ट स्टार्ट जाता आनी हें बरें व्हडलें काळीज आसा म्हणून आमचे स्टेटीक आमी दाखयतात. आय थिंक इट नीड्स टू बी एप्रिशिएटेड. फक्त तें पुस्तक बरें काडना पूण तातूंत इतले फोटो मुखेलमंत्र्याचे तुवें घाल्या की ते मातशें तो कमी कर आनी ते जे आनी कोणाचे म्हाजे फोटो दाखय नाजाल्यार ते अशें दिसता की एवरी पेज हॅज द फोटोग्राफ ऑफ द मुखेलमंत्री. मुखेलमंत्री आमचो तुका सपोर्ट करता आसतलो ह्या हातून बरें तें बट डिपार्टमेंट हॅज मेड अ गूड स्टार्ट बट नाव आय एम हियर टू सपोर्ट माय कट मोशन्स. So now I have to tell you what is the work you have got to do. Speaker sir, every government department has to have a grievance redressal officer appointed under section 23 of the Persons with Disability Act 2016. हें आमकां गरजेचें तुकाय खबर आहा.
Goa Handicrafts, Rural and Small Scale Industries, Sports Authority of Goa, Department of Personnel, Mormugaon Planning and Development Authority. Yes, थोडे हांव तुका department सांगता are yet to appoint these officers. There are 283 cases registered with the State Commission for persons with disabilities. Direction issue जाता, but does the commission seek a compliance report? Direction दिले आनी ताजे फुडें ताजें कांय जायना जाल्यार अर्थ ना. Speaker sir, 37 departments have prepared their equal opportunity policies. Your policies must be published on each and every of their websites. There are many more departments which are yet to publish these policies. You should tell them to do so at the earliest. But you should act as a watchdog on your own cabinet. Speaker sir, 10 NGOs are awaiting schemes from the department, including Street Providence. There are cases of pending applications for the grant of financial assistance to persons with disabilities. These applications should be cleared at the earliest. Number of pending cases for disability certificates. 4 pending cases are Mapsa District Hospital. IP has been, number of patients awaiting first visit 147. Number of disability certificates under process for children are 690. So these numbers are not very good, Speaker sir. 62 cases pending in GMC. So एक की persons with disability हॉस्पिटलान कितले ताणें येवप आनी कितले म्हयने ताणें रावप हें सर्टिफिकेट मेळपाक हो प्रश्न आनी हो म्हाका दिसता तुवें एड्रेस करूंक जाय आनी यू हॅव टू फिक्स अ डेट की हाजे मागीर ताका आमी डीम्ड प्रोविजन नाल्यार डिमीक प्रोविजन कितें तरी करतलो बाय वीच दे गेट इट एंड दे डोंट हॅव टू कम बॅक. स्पीकर सर, some persons with disabilities are not aware about prosthetics. आतां माननीय आमदार बाब दाजी साळकारांनी सांगलें जी डिटेल ताकाय तितली खबर नाशिल्ली बट यू हॅड द डिटेल्स. सो हाजो अर्थ कितें की ह्यो ज्यो स्किमी ज्यो आहा ह्या स्किमीक तुवें वायड पब्लिसिटी दिवपाची गरज आहा. मोस्टली एट द पंचायत लेवल लोवर लेवलाचेर जावंक जाय तें, नाल्यार वयलेच लोकांक कळ्ळें आनी बारीक मनशाक आदार करून जर पावलो ना जाल्यार फायदो कितें. स्पीकर सर, फंडींग फॉर संजय स्कूल, गुजराती समाज स्कूल, vocational center of the Sanjay school has been shut due to lack of premises. As a result, 100 young adults with special need are sitting at home because they have no center. Speaker sir, Gujarati आत्ते हें सांगतात की पर्वरीचें जें कितें तें आमचें शेल्टर, सायक्लोन शेल्टर ते जाग्यार तांकां घालचें म्हूण. पूण पळय ऑल्टरनेटीव कित्याक एट द मोमेंट 100 young adults are suffering. Gujarati Samaj School has a school block. रेडी जाला पूण तांकां इट इज स्टील इनकम्प्लीट बिकॉज ऑफ लॅक ऑफ फंड्स. तें जर दिल्लें जाल्यार स्टुडंट्स वीथ डिसेबिलिटीज वील बेनिफीट. स्पीकर सर, आधार कार्ड हांव मागता मंत्र्यांनी एक हेल्पलायन स्टार्ट करची फॉर पीपल वीथ ऑटिझम आनी पीपल वीथ डिसेबिलिटीज हू कॅनॉट कम टू द आधार सेंटर टू एनरोल. नाजाल्यार हें आधार सेंटर मस्ट रीच द होम्स ऑफ दीस पीपल. कोणाक तरी धाडून हें तुवें स्पेशल करपाक जाय. जेन्ना तूं येदें व्हडलें पर्पल फेस्ट करून दाखयता गोंय देशाक की गोंयाक काळीज आहा, आमच्या गोंयकारांक घरा कडेन व्हरून तें दिलें. नाजाल्यार हें आधार कार्ड असल्या लोकां कडेन मागप ना, आमी जर दिवंक शकना जाल्यार. चिल्ड्रन वीथ ऑटिझम, स्पीकर सर, डिपार्टमेंट हॅज लॉट टू डू एट द ग्रासरूट लेवल. चिल्ड्रन वीथ ऑटिझम हॅव टू बी इंटिग्रेटेड इन टू सोसायटी. हें एक नवें शास्त्र. हातूंत ते म्हणटात की जे एटमॉस्फियरान ते ग्रो जातात, स्पेशली वर्क प्लेस, हातून अशें जावंक जाय की ते डिस्क्रिमिनेट जावंक जायना, पूण तेच एक सायडीन आसून सेग्रिगेट हें करून तांकां कोता येना. तांकां दुसरे नॉर्मल भुरग्यां बरोबरूय बी हें करूंक जाय म्हणून. आनी जें आतां बाब वेन्झीन म्हणलें की प्रायवेट कंपनीज नीड टू बी इन्सेंटिवायज हू आर विलींग टू अपॉयंट सच पीपल ऑन देयर पेरोल. स्पीकर सर, केन्ना केन्ना आमकां हें जाता की अशें लोकांक इंटिग्रेशन इन टू वर्क प्लेस कशें जातलें काय म्हणून. पूण सायंटिफीक रिसर्च शोज दॅट ते नॉर्मल हातून एटमॉस्फियरान जेन्ना मिक्सअप जाता तेन्ना ते बरे तांचो स्कील सेट वाडूंक शकता. आनीक हें करप हें आमचें कर्तव्य जाता एज लॉ मेकर्स. सो वील हॅव टू मेक एफर्ट, वील हॅव टू इवन मेक लॉज. आज तुमचो बाब काल्लूस आल्वारीस आमचो सिनियर कावन्सील जाल्लो आहा. सो आय वॉन्ट टू कॉंग्रेच्युलेट हीम एंड आय फील दॅट द हावस शूड यूज हीज free advice and he would certainly do it for at least people with disabilities. He will do it with a large heart and to find that you make good laws so that these people benefit. Speaker sir, आता एक प्रश्न हा की 70-75 वर्सां जातकर मनीस हें जाताच, मातसो फ्राक जाताच
आमकां जाणट्यांक आमच्या वेळेर वचपाचें आसता वारें घेवपाक म्हणून आनी वारेंत न्ही ताजे बरोबर एक आमचे खाऱ्या उदकान न्हांवप एकदां जर जायना गिमान जाल्यार जॉयंट्स दुखपाक लागता अशें एक आमचें गोंयची परंपरा आहा तें आतां वचप कशें बिचांचेर आज बीच भरल्या टुरिस्टांक बीच म्हणटा ते फक्त टुरिस्टांकूच न्ही बीच म्हणटा ते गोंयकारांकूय बी आनी चड करून आमचे एल्डर सिनियर सिटीजनांक सो एक की तांकां कसो तरी एक स्पेसिफीक रूट करप ओ वीथ फॉर पर्सन्स वीथ डिसेबिलिटीज एंड पीपल वीथ सिनियर सिटीजन तांकां हें तुवें स्पेशलायज करप हें गरजेचें स्पीकर सर एक स्टेट कमिशनर फॉर पर्सन वीथ डिसेबिलिटीज तांचें रिकमेंडेशन आहा रिकमेंडेशन कितें की पर्सन्स वीथ डिसेबिलिटीज ऑफन फेस हायर मेडिकल एंड केअर कॉस्ट सो ते म्हणटात पयशे वाडय सो फॉर मोर दॅन 40% डिसेबिलिटी 6,000 rupees for persons with benchmark abilities. Less than 40% 4,000. Less than 90% disability pension वाडय for children 4,000. With new category introduced with higher support needs where pension should be 8,000. हें तुमचेंच रिकमेंडेशन हांवें परतें वाचून दिता तुमकां कळपाक implement an annual 4% increase in pension to account for inflation. Speaker sir, financial assistance एक provision कर 1 लाखाचें for the purchase of aids and appliances as per notification dated 4th October 2014. Speaker sir, pension amounts have to be credited before the 5th of every month. हें जें कितें तांकां दिता तें 5 तारखे पयलीं मेळूंक जाय. Annual income limit eligibility 24,000 जे आहा ते तुमी फ्रॉम 24,000 ते 8 लाख करचें म्हणून कित्याक इकॉनॉमिकली विकर सेक्शनाक अलायन करपा खातीर ही क्रायटेरिया आसपाक जाय म्हाका दिसता ही रिकमेंडेशनां आमी हें करूंकूच जाय फॉलो करूंक जाय आनी ही इम्प्लिमेंट करप गोंयांत पयलीं हें चड गरजेचें स्पीकर सर हांव जाणा की सोशल वेलफेअर आतां हांव डिमांड नंबर 57 येता सोशल वेलफेअराक केन्ना केन्ना आमी थोड्यो स्किमी जित्यो दवरुपाक आमी तांकां वेंटिलेटराचेर अशें दवरतात एक बारीकशें ऑक्सिजन दिवन त्यो स्किमी जित्यो दवरतात ह्यो आमकां खूब दिश्टी पडटा पूण सोशल वेलफेअर डिपार्टमेंट स्पीकर सर इज वन ऑफ द मोस्ट इम्पॉर्टंट डिपार्टमेंट्स इन द गव्हर्मेंट बिकॉज इट इज डायरेक्टली इनवॉल्ड इन हेल्पिंग द पुअर एंड द बॅकवर्ड कम्युनिटीज एस्केप पॉवर्टी सामकी गरिबींतल्यान तांकां साल्वासांव मेळपाक हो एक इम्पॉर्टंट डिपार्टमेंट आनी ताका म्हणटात की हो सोशल वेलफेअर डिपार्टमेंट हॅज एन इंटरजेनरेशनल इम्पॅक्ट नॉट जस्ट फायनान्शियली बट बिहेवियरली एज वेल स्पीकर सर ह्या डिपार्टमेंटाचो आधार म्हणल्यार एम्पावरींग पीपल गिवींग देम सेल्फ कॉन्फिडन्स एंड अलाविंग देम टू मूव फॉरवर्ड एंड एस्पायर फॉर समथींग बेटर एक भुरग्याक पयशांक जर पयशे ना पुस्तकां घेवपाक ताका तुमी पयशे दिले सोशल वेलफेअर स्किमा अंडर जाल्यार ताजो लो सेल्फ एस्टिमांतल्यान तो जो सफर करता तातूंतल्यान तूं ताका भायर काडटा आनी तो मिडल क्लास आनी वयले भुरग्यांक आपूण एक लेवलाचेर म्हणून दाखोवंक शकता स्पीकर सर बजेट एलोकेशन 24-25 553.72 crores आहा which is an increase of 10%. But total grant in aid has been reduced from 22.47 crores last year to 15.14 crores this year. 36% drop. हें इतलें 36% drop करपाक कित्याक grant in aid देंवप कित्याक कांयच कळना म्हाका. Total subsidies allocated this year is 464.36 crores. That is a 19% increase from last year. आतां ही सबसिडी युटिलायज जावपाक जाय ही सबसिडी युटिलायज जावपाक जाय म्हणून हांव कित्याक म्हणटा 22-23 21.55 crores अलॉट जाल्ले ऑफ दीस ओन्ली 2.9% that is 63 lakhs was utilized. So utilization कमी जाता. Speaker sir, scholarship and stipend. Money under various schemes towards scholarship and stipend is not reaching the people. गेले खेपे तुका 5 कोटी 2 लाख रुपया एलोकेट केल्ले हे वर्सा 8% रिडक्शन जाला 4.67 crores जाला. In 22-23 you were allocated 9.39 crores but you spent only 2.03 crores. म्हणजे 20%. Utilization कमी जाता. What is the reason? It could be because of lack of response. ओदळ बाब रवी नायकान सांगलें त्या भशेन भुरगे येनात आपूण कितें करूं काय म्हणून
पूण तें I don't expect from you. You will have to see what is the, why there is a lack of response from eligible beneficiaries. Less number of beneficiaries. अशें आसूंक शकता की थोडे स्किमीन खरेंच बेनिफिशियरी कमी आहा. शॉर्टकमिंग्स इन आउटरीच आमकां खबरूच ना ही स्कीम आसा म्हणून अशेंय जावंक शकता स्पीकर साहेब. कमिंग टू द स्पेसिफीक बजेट हेड, एक बुक बँक फॉर शेड्यूल कास्ट स्टुडंट्स प्लॅन एंड बुक बँक फॉर OBC स्टुडंट्स म्हणून आहा. 22-23 फॉर बोथ दीस बजेट हेड 2 lakhs वर एलोकेटेड. नथिंग वॉज स्पेंट. This year 2 lakh allocated केल्ले आहा. कन्यादान फॉर शेड्यूल कास्ट स्टुडंट्स, out of 10 lakhs allocated in 22-23, 6.25 lakhs only have been spent. Extension of ST schemes to SCs, 55 lakhs allocated in 22-23, less than half is utilized, 24.84. Speaker sir, grants to voluntary organization for running hostels for SC students, out of 5 lakhs allocated, nothing was utilized. This year only 5 lakhs is allocated. Post-matric scholarship, 10 crores was allocated in 22-23, only 5.2 crores was utilized. Meritorious scholarship stipend for OBC students, out of 3 crores allocated, nothing was utilized. This year only 50 lakhs has been allocated. So slowly तूं केदोय व्हडलो सेनापती जावं, तुजें मागीर तें बजेट कमी करपाक लागतलें. आमचे एप्लिकेशन रिसीव जातात आणि ती मोठ्या प्रमाणात आसात. अजून आमी हे यूज केले ना. अजून पर्यंत आमचे कडेन 9 crores आसात आणि आमी त्या स्कुलांतल्यान येवपाक जाय आमकां. आमी परत एक फावटी कॅम्पेन करता स्कुलान वचून. करता अंडर बजेट हेड धनगर कम्युनिटी. स्पीकर सर 22-23 50 लाख एलोकेट केले, बट विदाउट एनी रिवाइज बजेट 9 crores 75 lakhs was utilized. धनगर कम्युनिटी 22-23. I have no problem about that, but that should have been mentioned in the supplementary budget. Funds allocated for Ambedkar Bhavan and hostel for OBC students, central funds, they are lying unutilized. मुख्यमंत्र्यान प्रधानमंत्री जन विकास कार्यक्रम म्हणून अनाउन्स केलो, पूण money has not been shown in the budget. मुख्यमंत्र्यान होम लोन इंटरेस्ट सबवेन्शन स्कीम म्हणून अनाउन्स केली. हातून प्रधानमंत्री आवास योजनेचो लोन फॉर बेनिफिशियरीज which amounts to 15 crores has been allotted, but money has not been shown in the budget. Chief Minister under social welfare chapter of his speech said that old age homes under Providoria will be refurbished and renovated in this financial year. कितले Providoria homes तूं टार्गेट करता? एक म्हज्या मतदारसंघान आहा जे आमी CSRान केल्ले पयलीं, पूण हें करता काय कितें हें सांगचें. मुख्यमंत्र्यान अनाउन्स केला की प्रायम मिनिस्टर दिव्यांश केंद्र established in GMC. हांगा सांगूंक ना अंडर which head, from where the funds are coming. Speaker sir, issues जे आहा, common complaint म्हणटा ती delay in disbursement. ते तूं कितेंय म्हणून ते पावता म्हणून, पूण खूब लोक आमकां जे सांगतात की मे बी सांगता आसतले आमी कितें हेल्प करचें म्हणून, पूण पयशेच पावना म्हणून हो एक इशू आसता. स्पीकर सर, एक सर्क्युलर आहा डेटेड 29/6/2017, where it is stated that OBC applicants, when they want to renew their certificates, should not have to undergo the whole process. Pudun अशे कितलेच ऑफिसर आहात who insist that beneficiaries have to do the whole thing again. So हो तांकां बशिल्ल्या कडेन त्रासचो जाता. स्पीकर सर, tourism department, Department of Technical Education, Education Department, GAD, Home Guard Office, Kankon Municipal Council, Punje CCP, River Navigation, Directorate of Animal Husbandry, Office of Zilla Panchayat do not have a roster for reservation. Reservation roster social welfare main jata, because it's about helping the poorest of the poor. So this should be prepared as soon as possible, and it should be available online. So the right to reservation is fair and transparent. Because sir, खूप कडेन अशें सरकार तुमच्या दारी म्हणटा ते आहा, ते असले लोकांक म्हणजे जे कोण एक तुमच्याच मतदारसंघातली एक कोण 85-year-old भागीरथी म्हणून एक केस आयिल्ली. आय डू नॉट नो वेदर देर इज सम पॉलिटिक्स वॉट एवर इनवॉल्ड, की लास्ट टायम हांवें जें अनाउन्स केलें तें दुसरेंच आशिल्लें. आय एम नॉट मेकिंग अ मेन्शन ऑफ इट, बट एक अशें आहा की असल्या लोकांक एट द डोर स्टेप सर्वीस मेळूंक जाय. दॅट इज ऑल आय वॉन्ट टू से. आय डोंट वॉन्ट टू गो मच इन टू इट. गोवा कॅन म्हणून एक ऑर्गनायझेशन आहा जें बरें काम करता, आनी तांची थोडी रिकमेंडेशन आहा. ते म्हणटात की फूल टायम कमिशनर फॉर द एल्डरली
appointment of senior citizens to ensure representation at district and taluka levels, and the need to appoint a full-time nodal officer under the Maintenance of Welfare of Parents and Senior Citizens Act 2017 and accompanying rules. हे करूंक जाय, हे गरजेचें स्पीकर सर. Importance of making public toilets more citizen-friendly, hand railings, billings घालून. Introduction of a queue system in buses, where priority is given to disabilities, senior citizens, and then general public. अशें जावंक जाय म्हणून. ही सगळी बरी व्हडले एक प्रोग्रेसिव्ह समाजाची लक्षणां. स्पीकर सर, इन्क्रीज द नंबर ऑफ रिजर्वड सीट्स फॉर सिनियर सिटीजन. आज 2 आसता एक बसीन, ते 5 करचे म्हणून. बँकिंग सेक्टर इज ऑल्सो द फोकस. स्पीकर सर, एक डेलिगेशन आयलें की रिजर्व बँक गायडलायन्स फॉर सर्वीस टू सिनियर सिटीजन्स अक्रॉस ऑल बँक्स इन गोवा. म्हाका दिसता ताणें एक गरज आहा की एक बुकलेट पब्लीश करून rules and guidelines for the elderly हे दाखोवंक जाय. स्पीकर सर, इट्स व्हेरी इम्पॉर्टंट. एक विश्वभूषण डॉक्टर बाबासाहेब आंबेडकर समिती गोवा म्हणून ताणें एक डिमांड्स घाल्या. हांवें ते तुका धाडिल्ले आहा, ते पळोवचें. तातूंत तांचो एक मेन डिमांड आहा म्हणटा तो SC वेलफेअर बोर्ड टू मॉनिटर सोशल वेलफेअर स्कीम. एक कोण तरी तांचो घालचो म्हणून थंय. स्पीकर सर, कंडक्ट अ सोशो इकॉनॉमिक सर्वे ऑफ द शेड्यूल कास्ट बाय GPARD. कंस्ट्रक्ट बाबासाहेब आंबेडकर भवन एट परवरी. Fill up backlog of posts reserved for scheduled caste. Estimated 109 posts are to be filled up according to information. रोस्टराचें जें सांगलां तें करचें. स्पीकर सर, SC आनी OBC कॉर्पोरेशनान ते म्हणटात की SC एकलो चेअरमॅन नाजाल्यार वायस चेअरमॅन फ्रॉम इन्सेप्शन केन्नाच जावंक ना, तो घालचो म्हणून. तुमी फक्त पॉलिटिकल अपॉइंटमेंट घालनाकात, एक सोदात तांचोय बी. स्पीकर सर, शेड्यूल कास्ट प्रोविजन गव्हर्मेंट शूड एन्श्युअर दॅट देर इज एन SC फंड इन द बजेट and amount allocated has to be utilized. नाजाल्यार तो allocate करप आनी मागीर तो डायवर्ट करप, तें कोता येवचें ना. स्पीकर सर, social welfare department has been dragging its feet when releasing funds under Atal Asra. Recently pending cases from Rashol were highlighted in the papers. So एक हांव मागतां कित्याक तूं एक इफेक्टीव मिनिस्टर म्हणून गव्हर्मेंटान एक डॅशबोर्ड दाखोवचो, एक डॅशबोर्ड क्रिएट करचो टू शो ऑल पेंडींग एंड एप्रूव्ड केसीस. वॉट डॅशबोर्ड शूड बी अपडेटेड एवरी मंथ. हातून आनी मागीर क्वेश्चन आनी कट मोशनां घालपाची गरज पडची ना आमकां. एक म्हाका लेटर आयलें, एक लेटर म्हणजे ईमेल आयली, ती वाचून दाखयता. एकूच सेंटेन्स. एवरी इयर सिन्स दी स्कीम वॉज स्टार्टेड, म्हळ्यार ती स्कीम ऑफ 2000, द पेन्शन अमाउंट वॉज 2000 and was never given a raise. But the MLAs and ministers increase their salary after every election. तो म्हाका धाडटा इन अवर हे पब्लिकाचें एक हें जाता की अरे हे तुमी बसतात आनी तुमी तुमच्याच वाडयता, आमचें कितें काय म्हणून. सो ताजेरूय मातसो विचार जावंक जाय. स्पीकर सर, आतां येता हांव आर्कायव्स, डिमांड नंबर 45. मंत्र्यान सांगिल्लें की आपूण पुर्तुगालाक वचून सगळे पुर्तुगेज डॉक्युमेंट ट्रान्सलेट करून हाडटलो आनी तातूंत पुर्तुगेजाचो जो रूल आशिल्लो ताज्यो थोड्यो सिक्रेट्स रिलीज जातल्यो म्हणून. ताजें बाबा कितें जालें? कॉस्ट ऑफ ट्रान्सलेशन ऑफ अ पोर्चुगीज डॉक्युमेंट पर पेज इज 350 रुपीज. गरीब मनशा खातीर हें सबसिडायज करूंक जाय. आज जर तांणी काल आनी नवो कायदो हाडला की एबेंडन जालें म्हणून तुमीच दर व्हरूंक लागले, तांकां तरी तांचें कितें आहा तें कळपाक. पूण 350 रुपयान पेज म्हणटा ती म्हारग पडटली तांकां. बजेट फॉर आर्कायव्स. स्पीकर सर, तूं सेनापती, पूण बजेट फॉर आर्कायव्स इज सीइंग 22% ड्रॉप. हें कित्या खातीर? कित्या खातीर हें कितें जालें? तुका 21 कोटी दिल्ले आहा. बजेट फॉर सॅलरीज, ऑफिस एक्सपेन्सीस, डिजिटायझेशन ऑफ आर्कायव्स सगळें रेड्यूस केलां. सो डिजिटायझेशनाचें कितें जालें? कंप्लीट जालें? कितें जालें ताजें? नाजाल्यार तुजें 4 कोटी बजेट आशिल्लें गेल्या वर्सा, तें 1.5 कोटी कशें जालें? 5 मिनटां रे. स्पीकर सर, हें हाजें कित्याक डिजिटायझेशन वॉज युअर फ्लॅगशीप स्कीम. जेन्ना तूं मंत्री जाला तेन्ना तुवें तें मेन सांगलां. डॉक्टर पांडुरंग पिसुल्लेकार रिसर्च फेलोशीप स्कीम म्हणून आहा. From 13 crore budget estimate in 23-24 revised to 26 crore. This year brought down to 7.5 crore. कित्याक तें चिंतचें. स्पीकर सर, आर्किओलॉजीन येता. गोंयाक एक रीच हेरिटेज आहा जी 5 मिनटां रे, बस रे, आमकां आहा तें, हांव येता रे तुमचे बरोबर. सो इट इज एम्बेरेसींग स्पीकर सर. आत्तां तुमी म्हणलें की जें सरेंडर जालें हें तुमच्या मतदारसंघान एक वडाचें पोंदा जाल्लें म्हणून, आनी तो मॉन्युमेंट ऑफ आर्किओलॉजिकल इम्पॉर्टन्स म्हणून नोटिफाय करचो म्हणून. आतां गोंयान, एंटायर गोंयान येदो व्हडलो इतिहास आनी येदी व्हडली परंपरा आनी आमचे कडेन हें आसून हेरिटेज आसून फक्त 51 मॉन्युमेंट्स ऑफ आर्किओलॉजिकल इम्पॉर्टन्स म्हणटा ते स्टेट लिस्टान आसात. सो अशें म्हणटात स्पीकर सर की 600 वयर हेरिटेज मॉन्युमेंट्स स्ट्रक्चर्स आसात.
आनी ते हे मॉन्युमेंट लिस्टान येवंक जाय. ताजे खातीर यदुवंशी कमिटी म्हणून रिपोर्ट जाल्लो. तो यदुवंशी नाका जाल्यार नवी कमिटी कर. तुजो डायरेक्टर बरो आहा. सो तें करचें ना जाल्यार व्हडलो पावस येतलो आनी तें सगळें कोसळटलें नाल्यार थंय रियल इस्टेट जातली आनी इन्फ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट जातलें आनी हेरिटेज वतली फोगाक. स्पीकर सर, आतां आमी फ्रांसीस लुईस गोम्साचें एक दीस मुखेलमंत्र्यान रेफरन्स केलें की एक व्हडलो गोंयचो हें म्हणून जो सांगपी की आपूण महाभारत आनी रामायणाचे जाग्या वयल्यान येवपी म्हणून. आनी ताणें जंय कितें तें बुद्धीबळ म्हणटा तें एक हें आशिल्लें, ग्रेट सन ऑफ द सॉयल. पूण कितें जालें, ताचे पयर पावसान ताजें घरूच गेलें नावेली. सो ही स्थिती कशी येवची. सो वी वील हॅव टू आयडेंटिफाय दीस थिंग्स एंड प्रोटेक्ट देम. स्पीकर सर, I want to appreciate you for notifying 7 new sites, including Betul Fort, Nanus Fort, Solian Temple, Khola. हे तुवें नवें केलां, इट्स व्हेरी गूड. बट आय वॉन्ट टू ड्रॉ युअर अटेन्शन टू मडगांव, एस्पेशली आमचें काम्र आसा तें काम्र, तेंय पसून नोटिफाय करना, तेंय जातलें डाम, तेंय आहा लिस्टान. दुसरें कोमुंदात बिल्डींग, मागीर ओल्ड काम्र म्हणटा तें जस्ट आफ्टर द वॉर ऑफ इंडिपेंडन्स 1857, ताजे मागीर रोखडेंच थंय जाल्लें आहा. ओल्ड मार्केट, अर्बन हेल्थ सेंटर, ओल्ड हॉस्पिश, सो ओल्ड TB हॉस्पिटल, ह्यो सगळ्यो जागे तुमी हें करूंक जाय आनी प्रोटेक्ट करूंक जाय. स्पीकर सर, हाजे खातीर हेरिटेज पॉलिसी जाय. आतां ही हेरिटेज पॉलिसी केन्ना जातली? तुवें जी कमिटी केल्या ती फक्त एकूचदां मिटींग केल्या आनी ताजे खातीर ही हेरिटेज कमिटी खातीर मिटींग परत्यो कर आनी फायनलायज कर. स्पीकर सर, इलेक्शनां येता तेन्ना आमकां देवळांची याद येता आनी देवळांची याद येतकर आमी रिस्टोरेशन करतले म्हणटात. तुका एलोकेट जाल्या 20 कोटी रुपया फॉर रिस्टोरेशन ऑफ टेम्पल्स. आतां 2 ते 3 वर्सां जर तुवें ते दवरले जाल्यार तुका इंट्रस्ट येतलो, तातूंत एक नवें देवूळ बांदूंक मेळटलें. सो तें करून ती रिस्टोरेशन थंयच उरतलीं, तुका इंट्रस्टान नवें देवूळ बांदूंक मेळटलें. आनी आतां ऑलरेडी आयच्यान प्रायवेट पॉलिटिकल इन्वेस्टमेंट इन टेम्पल्स इज ऑलरेडी स्टार्टेड. तें तुका खबर आसतली, आसा न्ही? काबाराला आहा दिसता म्हाका न्ही. सो जालें, काबार न्ही, हें सुरवात. हें प्रायवेट इन्वेस्टमेंट इन टेम्पल्स म्हणटा तें सुरवात जाल्लें आहा. आतां तुमी ओगी सुशेगाद रावनाका, सगळ्याक येतलें तें. सो स्पीकर सर, आतां रिस्टोरेशन शूड नॉट बी अ गिमीक. स्पीकर सर, इलेक्शनां आनी आसात फुडें. आतां सांखळेचो फोर्ट आहा, सांखळेच्या फोर्टाचें काम कंप्लीट जावंक ना 3 वर्सां जालीं. म्हाका कळटा ते भशेन हे फायनान्स म्हणटा PWDन करूंक जाय. तूं थंय घालता कन्सल्टंट PWD रिकॉग्नायज करना. हे बोवाळान तो सांखळेचो फोर्ट मुखेलमंत्र्याच्या मतदारसंघान कंप्लीट जायना. सो स्पेशलायज डिविजन PWDन तुका दिवंक जाय, ना तुवें तुजें डिविजन फॉर सिवील वर्क क्रिएट करपाक जाय, ना जाल्यार तुजी कामां खंयच फुडें वचची ना. तूं सेनापतीच म्हणून उरतलो. स्पीकर सर, हे सगळे जे फंड्स फॉर रिपेर ऑफ ओल्ड टेम्पल्स एंड रिलिजियस स्ट्रक्चर्स डिटोरिएटेड ओवर इयर्स, हे तुमी वापरतले जाल्यार तुवें तुजे कडेन हें सेल जाय, ना जाल्यार तें कांयच तूं करूंक पावचो ना. स्पीकर सर, एक कार्मेल चर्च म्हणून चिंबेल आहा. इट वॉज डिक्लेअर्ड एज अ हेरिटेज सायट इन 2020. द सायट हॅज हिस्टॉरिकल व्हॅल्यू एंड व्हेरी डियर टू द कार्मेलायट ऑर्डर. कार्मेलायट ऑर्डर म्हणून आहा तांकां तें गरजेचें. ते म्हणटात की आमकां कन्जर्वेशन प्रोसेसान इनवॉल्व जावंक जाय आनी तांचे व्हॅल्युएबल डॉक्युमेंट्स जे आहा ते तांचे कडेन आहा टू रिस्टोर द स्ट्रक्चर. तांणी मुखेलमंत्र्या कडेन एक अपॉयंटमेंट घेतलो 16 ऑगस्ट 2021. 3 वर्सां जाल्लीं आहा. हांव मागतां की मंत्र्यान तांकां आपोवचें. हांवूय जाल्यार तांकां तांचे डिटेल्स तुका दितां आनी हें स्ट्रक्चर प्रिजर्व करपाक आदार करचो. तसो बेजीक एमेनिटीज ज्यो आहा, टॉयलेट्स एस्पेशली फॉर वुमन, वेरेवर दीस सायट्स ऑफ आर्किओलॉजी आर देर, हे तुवें घालूंक जाय. आनी एक मागता म्हणटा तें हांव, देर आर सम ग्रुप्स एंड इंडिविज्युअल्स हू डू हेरिटेज वॉक्स. हे हेरिटेज वॉक्स करून सरकाराचें काम ते करतात. सो तांकां म्हाका दिसता, ना जाल्यार लोक येता ओगीच फोटो मारतात आनी वतात. ते आमची हेरिटेज एक्सप्लेन करतात. ही हेरिटेज एक्सप्लेन करपा खातीर तुवें तांकां सपोर्ट करूंक जाय. आनी सपोर्ट करप म्हणल्यार पयशे दिना जाल्यार एटलिस्ट पब्लिसिटी करपाक तांकां फेसिलिटी दिवंक जाय. हें कितें तरी आदार सरकाराचो जावंक जाय. स्पीकर सर, हिस्टॉरिकल फायंड्स जे जाल्यात ते तुवें खंय दवरल्यात, कशे दवरल्यात, कोण ताचे खातीर ऑडिट रिस्पॉन्सिबल आहा, हें तुमी तकलेन धरूंक जाय. रिवर नॅविगेशन एक ल्हान, चार्ल्स कुरियाचेर आमी खूब उलयलें. चार्ल्स कुरिया सांगतालो की रस्ते भरतले ताचे खातीर नदयांनी आमी ट्रॅव्हल करूंक जाय म्हणून.
हांव चार्ज करुया म्हणून कसोच परतो कला अकादमीचेर येना, म्हाका तो टॉपीक ताजेर नाका. आज आमी फक्त नदयांचेच उलोवया. ऑल्दो कला अकादमी नदयेच्या कांठारूच आहा, पूण आमी कांठार येवचे न्ही, नदयेनूच उलोवया. स्पीकर सर, आतां हें जर तुवें केलें जाल्यार दीस वील बी एन ऑल्टरनेट ट्रान्सपोर्टेशन, आनी ऑल्टरनेट ट्रान्सपोर्टेशन जावन हिंटरलँड टुरिजम आपशींच प्रमोट जातलें. स्पीकर सर, कितें म्हणटा काबराल? सो गेल्या वर्सा स्पीकर सर देर वॉज नो एलोकेशन अंडर कॅपिटल एक्सपेंडिचर. ह्या वर्सा 22 कोटी रुपया टुवर्ड्स फेरीज एंड कन्स्ट्रक्शन ऑफ रॅम्स तुका केल्लें आहा. हें आय होप दीस वील बी युटिलायज्ड. रेव्हेन्यू एक्सपेंडिचर रिड्यूस जाला 67.6 crores to 54 crores. स्पीकर सर, एक क्वेश्चन विचारलेलो हांवें की कितल्यो फेरी मोडल्या काय म्हणून. म्हाका 3 फेरीचे रिपोर्ट आयलो. फेरी बोट बांदोडा, फेरी बोट मांडवी, फेरी बोट पियादाद. तिनूय तातूंतले 2 हातून शॉर्टेज ऑफ डिझल म्हणून कारण दिलां. डिझलाची शॉर्टेज जावन फेरी बंद पडली. हें कशें आयकूंक येता? ताका गेज नासता. आमी पयलीं स्कुटर बी चलयता आनी रिजर्वान पडली रे म्हणटाले पळय. सो रिजर्वान पडली म्हणून स्कुटरीक आसताली त्या तेंपार जेन्ना आमी स्कुटर चलयताले तेन्ना. फेरी बोटीक तरी आसूंकूच जाय. हें कशें कारण अशें रिजन दिवंक शकता? स्पीकर सर, फर्स्ट रिस्पॉन्डर म्हणून जे आसतात, फेरी बंद पडली उरली जाल्यार फर्स्ट रिस्पॉन्डर केन्ना जाता काय म्हणून तुमी एक उत्तर दिलां म्हाका की वेन फेरी बोट्स आर ग्राउंडेड ड्यू टू टायडल करंट्स द फेरी बोट नीड्स टू बी केप्ट एट दॅट पोझिशन टील द नेक्स्ट हाय वॉटर टू अवॉयड एनी फर्दर डॅमेज. देरफॉर गव्हर्मेंट इज अवेअर ऑफ सच. अरे हें कशें जातलें? दर उरलो जाल्यार तो जिरकून उरलो, तो कोण तरी वचून हाडूंक नाका तांकां. काढले तांकां ना, पूण हें आन्सर दिलां. आन्सर दिवचे पयलीं तो डिपार्टमेंट हॅज टू थिंक. हांव हाजेर आन्सराक पळोवन चिंतपाक उरलो हें अशें कितें काय म्हणून. हें केन्नाचो तेंप जालो आनी आमचे असले बरे व्हडले पेंवपी न्ही तसले मनीस जर उरले जाल्यार आमी थंयच वचपाचे फोगाक. स्पीकर सर, सोलर फेरीचें सगळ्यांनी उलयलां, म्हाका रिपीट करपाचें ना. गव्हर्मेंटान म्हणलां रो फेरी स्टार्ट करतले. वॉट इज द करंट स्टेटस? स्पीकर सर, हांव मागतां की डिझायन ऑफ फेरीज हें रो बिरो सोडून आमची जी फेरी आहा तीच तूं धरून सारकी कर. म्हाका दिसता आमची फेरी थंय फामाद जाल्ली आहा तें सुशेगाद घालून आमची गोंयची फेरी म्हणून. स्पीकर सर, म्हाका दिसता रिसर्च करपाक फेरीचेर तूं आमच्यो जे इन्स्टिट्यूट आहा NIT, बिट्स पिलानी, GEC हांचे कडेन कर. भायल्यान वचून कांय जावचें ना. स्पीकर सर, एक जेरी म्हणून आहा सगळ्यांचो फ्रेंड ऑन फेसबूक. हे खूब जाण मंत्री म्हजो रोहन खंवटो हांचो जेरी म्हणटा तो दिवाडेचो 75% फिजिकली डिसेबल्ड. तो ताजो एक इशू आहा की ओल्ड गोवा टू दिवार रूट 7 AM to 10 AM, 4 PM to 7 PM. स्पीकर सर, चड करून लोकांक ती सांगतात की R&D स्टाफ थंय येवपाक तयार ना, थर्ड फेरी जावंक शकना कित्याक हे रुटाचेर कोण येवंकूच सोदना म्हणून. तर तें अशें जावंक जायना. इट्स एन इम्पॉर्टंट रूट. देर आर पीपल विथ डिसेबिलिटीज हू आर वॉयसिंग दीस अँड आय थिंक दे शूड बी गिवन जस्टीस. थँक्यू स्पीकर सर. मंत्र्याक एकूच सजेशन आशिल्लें. ऑटिझमाचे जे एक भुरगीं आसतात न्ही तांचे पेरंट्सांक एक खंय तरी सपोज दे आर वर्कींग इन गव्हर्मेंट बी अशें कितें आसत तातूंत रिलॅक्सेशन मेळटा जाल्यार ताजेर एक विचार करचो. कित्याक भुरग्याक त्या सांबाळप इज व्हेरी डिफिकल्ट आनी आवय बापूय सपोज दोनूय काम करता जाल्यार इट इज व्हेरी डिफिकल्ट. पूण एक पसून आवय काम करता जाल्यार त्या बापायचेर पेज येता थंय रावपाक. आवय काम करता जाल्यार बापायचेर येता. सो दोनूय सायडीन पळयलें जाल्यार तांकां यू मीन टू से म्हणजे आमचे तांच्या ड्युटी आवर्सां भितर तांकां रिलॅक्स कर. ड्युटी आवर्सां भितर तांकां कितें रिलॅक्सेशन नाल्यार कितें एडजस्टमेंट करपाक मेळचो जाल्यार तुमी विचार करचो ताजेर. LOP. फक्त 20 मिनटां काडले, तूं 21 काड. 7 उलयले 7:30 काबार केलो. स्पीकर सर, I rise to speak on the cut motions and oppose the demands listed today. Speaker sir, I will try to be very brief. Speaking on persons with disability and empowerments of persons with disability, the portfolio that is changed, the name has been changed. I believe that the government, the minister has gained brownie points by holding the Purple Fest. And Janna Purple Fest was acknowledged by the Prime Minister as well. I believe that the Honourable Minister should also consider that this has taken the aspirations of the person with disability to another level. And the government that considers Goa to be a paradise and disability friendly location, but म्हाका दिसता
the main idea of reaching out to these persons with disability is if we are able to penetrate and bring smiles for 365 days around the year. It's because a Purple Fest Kurun, after that, we have spoken in the same assembly for several times that later there are a lot of problems that are facing. लोक पड हास बिकॉज जेन्ना हे पर्पल फेस्ट जातात 7 दिसांचो सारको चोक चोक जोग जोग I have nothing against it, it's a good thing, but that same should be applied to 365 days down the year. The Honorable Chief Minister the other day said that he will try to make that. I think this is something that is very important. After the Purple Fest, what actually happens is what is important. It's because Ami also suggest kelle, and this was last time, in the last budget session, about events that are organized by these government departments all across the state. And basically there is no funding or no provision within all the departments for physically accessible to persons with disabilities. Now you look at Lokutsav in Panjim, last time there was no ramp, I mean no facilities there. जावं food festival जे tourismaचे जाता, जावं film festival जे जाता, carnival, Holi, Shigmo. No, I'll tell you, see, the ramp, what you all put and what is actually required is different. What is actually, there are 5 conditions that have to be done. Because ye je International Purple Fest pad jata, even there I believe under section 40 and 44, all the things that were required under the Disability Act 2016 itself for the Purple Fest were missing. So we need to look at that very seriously. Because when I say physical accessibility as per this Act 2016, now the venues have to have ramps with proper gradient and handrail aspect, proper signages showing layout of the entire venue. Tisre je parking ha, it should be reserved for persons with disability at the entrance of the venue. Chouthe, availability of sign language interpreter. This is mandatory. How many sign language interpreters do we have? I don't think so, Honorable Sports Minister. Ye tumi Lokutsav ahle asu nahi. Because accessible toilets also for persons with disability. Ami aaj jenna uloita speaker sir, we talk about an Honorable Member Vijay Sardesai je tene sangala with regards to the beaches. Now, beaches first of all are not accessible. Public buildings are not acceptable. Public libraries are not accessible. Hospitals, urban health centers, all of these are not accessible. Most of them. So, Speaker sir, I feel that you have the potential, but it is something that you need to push. You need to push the tempo. Speaker sir, GMC, if we go, there's only an area marked. Goa Medical College itself doesn't have, and district hospitals, they have no wheelchair accessibility also in so many places if you see. It's because in the washroom, this is the problem in the washroom. I don't think so whether here there is anything done. Gelte assembly session kami inga oloille, and it was shocking to see a small boy was lifted from his wheelchair and he was brought here in the audience. आणि त्या वेळार जेन्ना आमी हो इश्यू रेज केलो एक रॅम्प कशें केलें तें रॅम्प आतां जें घायिल्लें बाब वेन्जी हिंगना तें असेंब्ली भायर ह्या सेशनाकूय घायिल्लें तें कोसळोलें लाकूड कितें जालो तें कोसळोलें. वी नीड परमनंट मेजर्स एंड आय थिंक यू शूड सिट डावन विथ लेजिस्लेचर मिनिस्टर दी ऑनरेबल केलें मरे दुसरें ना ना कितें आहा कांय ना दुसरें घायलें थिंगा ना दुसरें केलें तें परमनंट कोराय न्हू. देर शूड बी परमनंट मेजर्स डन. हियर देर इज आय डोंट थिंक द टॉयलेट इज एक्सेसिबल फॉर पर्सन इफ यू वॉन्ट्स टू गो टू टॉयलेट हाऊ डू यू हेल्प इट. बिकॉज म्हाका दिसता की दी ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर एंड वी हॅव स्पोकन अबाउट द संजय स्कूल. संजय स्कूलाचेर जेन्ना आमी उलयलें की द ट्रेनिंग सेंटर ऑलमोस्ट 110 स्टुडंट्स आर डिस्प्लेस्ड एंड वेन दे आर डिस्प्लेस्ड दे क्रिएट केओस at their house, parents. You promised us last time that you will look into it.
What has happened? 6 months down the line, we are now asking you again, what have you done? What is the allocation done? Is there any place provided to them? What has your department, and I think the Honorable Chief Minister should let us. Honorable Minister. Honorable Minister. कशें आसा ते हो जे हें आसा न्ही ते mandate is with Sanjay schools are maintained by education department and not by our department. Of course, since it is a disability, we have written to and we have tried our best and we have identified. It is part of your system. It is part, it comes under education department, but you need to initiate it. There are only 110 students. If they are displaced, that means this itself is a failure. Why, I can't understand why the education department has not accommodated them or given a suitable alternative. Because जे new education policy पडे आमगे हा, in this envisages for inclusive education, and there is no doubt a long gap. Right, we are just starting this journey. But when I say that it envisages for inclusive education, I would like to bring to your notice. This relates to you and the education department. A lot of schools don't admit these students. They don't admit these students. Why? Because they themselves, तेंकोडे सारकी सुविधा रॅम्प ना, रिसोर्स रूम ना, पर्सन विथ डिसेबिलिटी फ्रेंडली टॉयलेट ना, सारके resourceful teacher नाही. So this is connected. You need to make sure, and I have also written to the Honorable Chief Minister. I hope you'll work on this, because जे post empty hai, these are the posts that you need to fill in this government. जे pension ha, pensionaचे उलयले. आज जे pensionaचो जो amount, I think Vijay stressed on various things or your recommendation. Today it is 2,000 rupees. I believe that this is from 2012. Since 2012, 2,000 rupees, Speaker Magadista, that itself is delayed. But apart from that, this has to be increased. Minimum as an average 5,000 rupees tori tenka tumi provide korpak jay, because it is not easy. A lot of people are blessed with these special children, and I believe that we need to understand the gravity of the situation. 2,000 rupees, because I do not think that anything can be done. You look at providing 5,000 rupees as a minimum. They have also written to you, all the various organizations. Because je tu Purple Fest koda, my suggestion, last time also I suggested, I believe you need to decentralize it. Rather than doing one major event, if you do it something in South Goa, North Goa, some talukas, then I feel that the effect will be more. This is something that you could look at it, or skip 1 year of your international event and go to various villages and organize it in these talukas, because I feel you'll have greater participation, there'll be better boost for your morale. So, because Magadista festa ji ami kotay, pun magir ami nidpa shiripana. Hui na hui, ami chopak jay because now coming to your thing, and last time you didn't give me, I request you, the Honorable Minister, to make a mark and let me know. Ata je Purple Fest 2023 zalle, tinga je construction and installation of various items at Miramar Beach, you all spent 49 lakhs. My question to the Honorable Minister is whether this is existing at Miramar Beach, the said infrastructure? Are beaches in Goa, including Miramar, accessible to persons with disabilities, is what you need to tell us. Because this time you have spent 20.78 crores. As I said, the target should be of basically, if the same amount, if you would have utilized and given them 5,000 rupees or whatever way, this would have brought smiles to them every day. I think we can do events, there is no doubt about it, but primarily focus should be just doing an event. Someone is making money, the vendors or someone is making money. But let us make sure that the person with disability, Jai Burgi Hain, they are happy. So because you have basically failed to implement schemes for person with disability. I'll tell you why. Employment opportunities are very less for persons with disability. Skill development je courses जावपाक जाय for persons with disability, I believe you need to introduce that to them. Je financial assistance, you need to increase the amount, and you need to create care homes for these persons with disability. So because sir, आमी एक जे तुमचे
Accessible India campaign ashil. And under that, we had asked a question. And I believe that the government has failed to create the infrastructure aspects actually for easy accessibility to persons with disability. Why I'm saying that? Under your Accessible India Campaign 1, under that 31 buildings were identified, out of which, Speaker Sir, only 22 as per your reply, after spending 13 crores 71 lakhs, 22 buildings you are saying are person with disability, enka hi suvidha ham. No building thing kelne. Second phase put together 45 buildings. How much you said? 13 crores? 13.71. Huh? 13.71 of India Accessible Campaign. I will give you the reply if you want. Because 45 buildings are in next phase. So which are these buildings? You need to go faster with regards to this. Because Amche Assembly, I have spoken about it. I believe as a thing you should possibly start this particular place because we should practice what we preach. And I believe that you should look at it, whether legislative affairs, whether thing, answer mane. Ami zaiti question gaile, they are acting like secret service. I don't understand whether this thing is safe. I'm not sure. So this is something that I believe you take as a challenge. And next time, three speakers are तीन पुसा आहे मागला. I believe you should look at it seriously. Because आणि एक जे हांव हायलायट करपाक सोदता and I would like to know the reason. 99,21,000 put took on the India campaign project in 22-23. No amount was spent. That was not utilized. So why you didn't utilize this? Because I had asked another question for you, another LAQ 222. Of all the buildings which are accessible to persons with disability and the list of government structures and buildings whose accessibility audit, safety and structure audits are taken down by the government along with the audit report. Together answers you said 22 government structures and buildings are accessible for person with disability. But that answer, your reply also states that no accessible audit, safety and structural audit is done in these buildings. The same reply. So without doing accessible audits, who certifies that these buildings are fully accessible to person with disability? You please let us know. Dusra Speaker Sir, J. Magadista, grievance officers that need to be appointed, disability certificates, a lot of people have spoken about it. These are practical issues, wide publicity. These are things that you need to look very, very seriously. Bab Daji Salkaran je mandla, person with autism. I believe there are a lot of youths and the autism spectrum is quite wide today. And to realize you've got autism today in a child, early detection is something that is required. And Jenna early detection zata through these early intervention centers, the health ministry has absolutely failed. Appointment tenga 6 mahine meta. If you try to take an appointment today to a consultant in the North Goa district and South Goa district, you get it after 6 months. I had, Speaker Sir, J. Magadista, yet particular with autism, I had written to the Honorable Chief Minister. I would, in the year, in 2023, this was the letter that I wrote to the Honorable Chief Minister. With relating to, I had asked the Honorable Chief Minister to create care centers for person with autism and provide reservations for persons with autism in government jobs. As nantar mag khabar na, same letter je historical places are kelle, ej bashi ai kelle. I don't know whether the Chief Minister has put that letter in the cupboard. What is the status of this proposal? I want just 1 minute. ते म्हाका 13 crores कितें सांगलें न्ही. I don't know from where you got this answer, but it is 4.43 for 22 buildings. 4.43 crores. Give you the Speaker Sir, je assurance amka maka dista Honorable Mantrin diupak ki when will these autistic care centers be developed and about the job reservation. This is something that is very, very important. Not early intervention centers that the government has. You get 6 months, but you need to have autistic care centers. Because
employment opportunities जोरीचो उलयल्यार जे there are a lot of diploma holders, graduates that don't have jobs. I believe we need to be sympathetic. जे RR recruiting rule, we need to basically relax it so that they are provided with jobs. I have another reply on 1st August. ये reply जे चोयल्यार LAQ 133. There are 109 persons with disabilities employed in various government departments. And out of this, Speaker Sir, 9 employees are on temporary basis, is what your reply says, and they have qualifications like BCom, BCA. It's shocking to see that there is one Bachelor of Engineering working as LDC also. So, hui na hui, Speaker Sir, I believe that we have to utilize their services also in better position. Effectively, if you implement the Act, Central Act number 49 of 2016, I think a lot of problems would be resolved. Speaker Sir, with regards to coming to the point of public utilities and the facilities for these persons with disability, others buildings, schools, streets, public transport that are accessible to, you have said 21 departments are there. And the tourism minister's answers are also there with me. And he says in his answer, 24 beaches are physically challenged friendly. I just got a message from some people that, now which are these beaches? Are you aware of these 21 beaches that are, which are these beaches? I asked you about Miramar. The tourism minister says 24 beaches are physically challenge friendly. Where are these? Does the department know? Because your reply says that 16 bus stands and 10 talukas are disabled friendly. Is it as per just a ramp and or as per those 5 conditions as per the Act? What provision? I don't see any provision made on any beach in Goa where separate parking is made for person with disability, where there is an interpreter. I don't think. So all these answers are not as per the Act. We cannot just classify by just bringing ramp, ink pod gaile, temai 7 disan plywood gaile, plywood kosodale. Teso kon person with disability, I think we are making a joke out of ourselves. You are a professional. I am also a professional. Let us look at it, eradicating the cause and set an example. Because sir, je maka dista 63 KTC buses. Ami Movin Baba birthday te gelo. Ami prashni kelo. Kitle neye bus pade the? Have you? To busy ha hamare. Tinga na kite apo to kapral disturb kada. Because sir, 63 jo buses are there. They are said as per 2023 that 60 bus pade hai. How many in the entire Kadamba fleet? Have you taken a note? It doesn't come in your jurisdiction, but you need to understand to eradicate this cause. Do you have a thing to that? Because cinema, beaches, government offices, holy places, malls, all this required. I hope and I demand from the Honorable Minister that you need to shift this direction. Take it as a challenge. Go to all the areas and do this. Because on river navigation, and river navigation directly I come to the point and I feel that the I say that the solar ferry boat padhali is a scam. This solar ferry boat ji padhali, Speaker Sir, this was commissioned in April 2022 for rupees 3 crores 97 lakhs, and as per your reply it operated for 3 months. And that's because, sir, why I call this as a scam? Because, sir, as per your reply, you say that your department has the trained manpower to operate this solar ferry boat. Okay. Now, I want to know what is the current status. Battery chalna, ye chalna, te dusri bhashas. Because, sir, what is the reason for stopping the operation? And this particular ferry boat, because of Ji Ahli, this basically was purchased on a note. And this note was purchased by the OST to the ex-chief minister. Minister Bab, on note padha. Tu minister zalo itla vegino. Tu 70 ke hadla dafa mare. On note padha. O Prasanna Karthik. This is a note which Prasanna Karthik had moved, who was the OSD of the
ex-Chief Minister Manor Parrikar in 2017. And When as was it per the moved? note, Speaker When sir, was it moved? 2017. You were not this. I'll give it to you. Speaker sir, in note when it was moved, Speaker sir, it was said, तेजे हाडला COP तेजे रिमार्क माला कॅप्टन ऑफ पोर्ट्सान की सोलर फेरी बोट हे अनइकॉनॉमिकल मो आनी अनवायबल मो गोंय चलपाना मो. तेज नंतर सुदीन बाब R&D मिनिस्टर आशिल्लो तो केरला गेलो ते ही प्रिपेर्ड स्पीकर एंड हायलायटेड तो थिंग गेलो ही हायलायटेड सर्टन चेंजीस एंड ही सेड दॅट जे गोंयांत नॅरो नॅविगेशन चॅनल आहे जे more water currents in Goa as compared to Kerala waters, high initial cost. And he said that we have to take appointments from views from experts on solar energy, electrical engineering. All these things was suggested by Sudhin Daulikar. Because without doing this, the department went and purchased this boat. They purchased this boat, Speaker sir, and overruled zale sagle without doing it, in spite saying that it is not feasible. Ema khabar na Kerala's गावांत कोणागे जावं आलो तो सरकाराला त्या टायमार कोणागे जावं आलो तो खबर ना कित्याक हे this is a very serious thing. It was very, very clear that it was not viable at such a high cost. Why basically was this purchased? And that's because sir, आयचो आन्सर जो 22/7/2024 हितून आन्सर जे कॅप्टन ऑफ I had asked whether Captain of Ports conducted any study to check the feasibility and viability of the solar ferry boats in Goa. If yes, furnish copies. Answer is no, sir. So what was asked to do was not done, and the system was bypassed, and this resulted in a loss of almost 4 crores. Who is accountable for this? Honorable Minister needs to do. It's very yeah. Speaker sir, म्हाका दिसता की we have spoken about in the morning about our nationalization of rivers. There also we pointed out how Shapora, Kumbarjua, Mandovi, Mapsa all were just taken away. Speaker sir, this didn't happen just like that. It happened because Manor Parrikar said it was not the baby of his government. Oh, Ulva, Anko Olainde. Thanks, Speaker sir. Magadista, he said that DPR is not our baby. But aaj zorito chelyar, it is shocking to see that the then Chief Minister Parsekar, this was the date. He said, looking at the positive attitude of the government to the state government, I agree on the proposal. And when, well, can you ask him to match Rao re Satar ke itlo tu kide abus zat re Rao mare mashe sarko Satar ke suit maru bauta kamo acha Rao. Because sir, that it will, let me tell that 10th July 2015, this was the date on which the BJP government approved the proposal of centre to declare 6 rivers as in Goa as national waterways. And this was the day our rivers were sold to people from in Delhi. Because जायत मोठा एक कसिनो पडे हाय ते रिवर्साला येतले शापोरा नुईंत येतले कायदे जे पडे हाय आम चोयल्यार we didn't get a chance to speak in the morning, but there are several loopholes, several places where they can take over, and the government of Goa has absolutely no control. Speaker sir, I hope जे coal transportation आणि jetty पडे हाय ते थिंगान जायना जाल्यार पुरो रो फेरीचे जेन्ना उलयलो मंत्री हिंगाना, but his reply says that he's purchasing these boats at 24 crores. Whether I'm asking whether feasibility and study has been done of this proposal, the same answer Zoritor Trinsoilas, because it is his same answer. Solar and ro ferry boats in Goa. Whether Captain of Ports had conducted any study to check feasibility and viability of solar ferry boats. Any emakadista. He needs to answer. Have you all really done a survey? And nadala te ponne hai tyoj bore hai, tyoj upgrade karai. Because sir, speaking about social welfare, I believe that the ministry should have a very strong relationship with segments of the society whose basic needs are not met through the system. And we need to connect to them. If you look at the SC, ST, OBC, different able,
मुख्य मंत्री हिंगा जुंता हावजा आनी प्रुडंट मिडिया व्हिडिओ चोयता थिंगान चोयल्यार सारकी आनी वचपा न्हू शिफ्ट तेन केलो म्हणून सांगत तो बट देर आर सेवरल पीपल स्टील वर्किंग देर दॅट कंडिशन इट कॅन कोलॅप्स everywhere leakages still there are people there. Is it safe? It's in dilapidated condition, declared unsafe. Still government servants are working there. Person with disability are je ahay te thinga hoite. It's absolutely sarke careless. It can be a man-made disaster because then they need to act immediately. Act because sir I was just watching the video. It's in a horrible condition. It's because DSS जेन्ना उलयतना I believe सगळ्याक खबर आहा and it's a practical problem. Although the minister says just before his question जेन्ना येता demand जाता he says everything is cleared. You imagine an elderly lady 80-year-old goes to the bank, goes on a pilot, goes on a bus, goes there and checks in the bank that she feels that 2,000 rupees येयलाय का म्हणून. She goes there. वचपा येवपा ताका 400-500 रुपया हेजो म्हाका दिसता एक्सपेन्सीस जाता बट दे कम बॅक सेइंग दॅट दे हॅव नॉट रिसीव दी अमाउंट सेकंड अगेन आफ्टर 15-20 days they go again the same thing. So 3 months 6 months हें पडे हा this delay हुंय ना हुंय this delay needs to stop. जे 3 months 6 months जाता हें हुंय ना हुंय बंद जावपाक जाय. You have जे अटल आसरा जी स्कीम आहा how many are pending and how many are, what is the amount left, what is the criteria left, I think you need to tell us. Speaker sir, in the budget speech, it is mentioned that the government intends to increase the sphere of work across various corporations, social activists, now minorities, backward and tribal population. That is what the Chief Minister stated in his scheme. I believe, what is the provision that you've made for this? Have you made any budgetary provision? I see no provision for it. Speaker sir, scholarship portal award, you've made an amount of 7 crores 16 lakhs as budgetary provision. So, what are the amount of applications pending with you? How many you have received by 30th June? Maka dista tuhi amka sangpak jai. Achi sang hai. Speaker sir, with regards to Divyang scheme, you've made a provision of 28 crores 71 lakhs. So where will you use this? Are you going to use some amount from here for Purple Fest? So what is your formula? It has to go to them. What is it? Divyang, you have provided one under able, crippled, special people, Divyang under the scheme. You have made a provision of 28.71 crores. So where will you distribute it and what is the exact plan of yours? Because Mugele I jenna question in Salle LAQ 154, 15 July 2024. 21 crores is pending as per the reply. 21 crores 44 lakhs. 30 lakh pending high ex gratia to family of COVID victims. 70 lakhs are pending for awards for intercaste marriages for SC Anik PRC Act 1989. 7 crores 39 lakhs are pending for Atal Asra. This is your answer. Speaker sir, for 12.99 crores are pending for COVID relief. 19 Majala, am gelte hosa ditolo tu ditle o diupa nahi tehi sangai. Dil mu sangna ka pending kita ye log pai amch bore yete sagle amdara bore yete ki ba ye zatle jaupa nala tu sang and kenne zatle this because if you look at your DSS pending, some are pending from 2016. So this 2016, I believe it's almost 8 years. You need to do a survey, decide. On the answer, I had asked you, what is the method? Speaker sir, under Rule 16 of the Rules of Procedure and Conduct of Business, I move a motion to extend the duration of the sitting of the House by 1 hour. The motion is that the sitting of the House be extended by 1 hour. Those in favor may say aye. Aye. Those against may say no. The ayes have it. The ayes have it. The duration of the sitting of the House is extended by 1 hour. Because the method I inside for pending applications that will be cleared. You have used the word shortly. You will clear it in your reply. Shortly, there are 8 years also, people. So decide on that.
whether they are valid or no. I want an assurance ki when these dues will be cleared. Speaker sir, speaking on Department of Archaeology, the budget to Geha is 15.96% less than what was in your revised estimates in 23-24. Coming to the point, the other day we had debated on places of historical importance. Ejer ami debate zali, and we said that a law had to come. If whether you would amend your act, Honorable Chief Minister assured us that within the next 3 months, जे places hai जाऊं Chieftain Memorial, Azad Maidan, Lohiya Maidan, हे We'll सगळे. take it in heritage policy. We'll make a special. No, heritage policy is of your, he said he's going to take it under home. So I think it's better he take, his Chief Minister was on the, told us that he's going to take it under home. Heritage तुगे policy अजून एकू meeting झाल्या. मग तेजे येता म्हणजे heritage केन्ना जातले हे, थिंग सगळे हे बेब दे आणि थिंग. See, we need to set, तू सारक सेनापती मोते गेलो. तू हे जाग्यार घालपा जाय. तू सार मुखार आसात मरे फार घेवपाक. Home Minister तेणे Home गेले जाय Minister जाल्यार made it. why it has to come here when you are satisfied that he has been taking it. I'm just telling you because during this chieftain function also you know what is the problem there. Every time we give them a word. Speaker sir, हे जाग पडे हाय of places of historical importance. जे Chief Minister and सांगेला हे तुवें तेको coordinate कोन. हांवें हे पत्र हांव बरयतलो. I think yesterday I wrote it. Speaker sir, जे heritage building and structure we have somehow failed. The heritage policy, you've had only one meeting. There was a calling attention moved by Vijay Sardesai and Kalus in the last session. I think it's almost a year now. You said you would come within a year. But in this one year, I don't know, just one meeting has happened. So what, when, if you could tell us. We have a draft, don't worry, it will be completed within 1 year. Yeah. Another 1 year. No. From that day, 1 year. Speaker sir, जे Chandori Heritage Village, जे Mukhil Mantrin Sangile declared it in the budget speech, but nothing has happened. You have those consultants that you try to appoint. I called your director also, we had 2-3 meetings. When will this happen? Whether it is going to happen, I think a provision of 3.5 crores is also made for you as budgetary provision for that particular part. You please tell us what is this, because sir, जे म्हाका दिसता renovation of, by Delilah, जायत उलयले about the forts, refurbishment should be done on priority. Speaker sir, last archivasaचे जेन्ना उलयतना, I believe that somehow we have failed to promote the archives. Why I say that is because what you've done with the scientific handling of these documents. This was the major highlight of yours when you were made a minister. You stressed on that. So what have you done to digitalize these records? And it is the responsibility of the government. It is a sorry state. Michael Babu, it is a library, central library, Panje. Mantri, tinga 6th floor leakage. On the 6th floor, Udo in. And there we have books of 1524, right from the Portuguese era, a lot of books in Konkani also, and I believe they are damaged. I was asking the Honorable Chief Minister to give me an answer. He said, I cannot raise this. This is the most important thing. We are trying to preserve our heritage, and the department got a rap from the High Court saying that AC cholnamo 2 crore AC galchmo, and dusre side udo eta. I don't know. So whether you have plans also to have libraries and all. So there's no provision in your budget. Don't make sure you have some structural study be sarkidor. Ye bashi amgeli ji heritage ha 1524 books. Konkani, French, Italian, ye sagle maga dista hui na hui damage zale. I hope your staff, with the rising SIT cases, staff should be have some integrity and commitment. Zayt case hai je bitoila page kante my edit hai te who keeps a look tinga camera hai the camera cholta hai with this because amaga dista ulela I try to curtail, but please give us an answer, especially on that about solar ferry hai sangla. It didn't happen during your time. Who overshadowed and who is responsible, and whether you will fix responsibility. Am sangche dev bare karo speaker sir. Honorable Minister. Speaker sir,
First, I'll answer the demands of Social Welfare Department. समाज कल्याण खातें म्हणजेच हो भारत देश हो एक विभिन्न आसा. आमची संस्कृती आसतली, आमचे दायज आसतले, आमचे वेशभूषा आसतली, भाशा आसतल्यो, सगळे डायवर्स कंट्री आसा. आनी हे सगळे डायवर्स कंट्रीक आमी एकठांय हाडटात. आनी गोंयांत तर आमकां पळयतात की डायवर्स अशें हें मेळ्ळें आसा आमकां. म्हणजे आमच्यो धर्म आसा तो असो हातून वांटलेलो आसा, विभिन्न जाती आसात, तांकां सगळ्यांक एकठांय हाडपाक जाय. ही विशमताय आसपाक जायना. देर शूड नॉट बी एनी बेगीन करपाय. ही समाजा भितर कोण गरीब आसा, श्रीमंत आसा, कोण डिजेबल आसा, तातूंत भितर कोण विडो आसा, ह्या सगळ्या लोकां कडेन पावपा सारकें खातें म्हणजे समाज कल्याण खातें. जो दुर्बल आसतलो, जो पीडीत आसतलो, जो शोशीत आसतलो, ताका समाजाच्या मुख्य प्रवाहा भितर हाडपाक जाय, ह्या खात्याची मोख आसा. म्हणून भारत ह्या लोकशाही आशिल्ल्या देशांत समाज कल्याणाक खूब म्हत्व आसा. समाज कल्याण खात्याची उद्दिश्टां खंयचीं? सगळ्यांत पयलें उद्दिश्ट हें विशमताय जाता तितकी कमी करून समानताय हाडप. समाजांत कोणूच फाटीं उरपाक ना. आनी जे खंयच्याय एका विशमतायेचेर खातीर फाटीं उरल्यार ताका जाता तितकें फुडें हाडपाचो आनी ताका मुख्य प्रवाहां भितर सामील करपाचो हें खात्याचें ध्येय आसा. सगळ्यांक एकाच पातळीचेर हाडपाचो यत्न हें समाज कल्याण करता आनी आतां फुडें करीतय रावतले. हेंच ताचें उद्दिश्ट आसा. लोकशाय सगळ्यांक समान हक्क दिता, देखून ह्या राज्यांत सगळ्यांक समान संदी मेळच्यो हाच्या खातीर आमी यत्न करीत आसा. भारताच्या संविधान आर्टिकल 14 हें सांगता सगळ्यांक समान कायदो आनी कायद्या मुखार सगळे समान. ह्या समानतायेचो लोकशायेचो गाभो. म्हणूनच पूण आज समाजांत खूब विशमताय आसा आनी ताची वेगळी वेगळी कारणां आसात. पयलीं आमचो खूब व्हडलो इतिहास, आमचेर जाल्लीं आक्रमणां जावं बाकीचे आमचेर विविध एम्पायर्स जाल्ले, तातूंत भितर ह्या इतिहासान आमकां जातींनी विभागले. पयलींच्या काळांत शिक्षणाची उणीव आशिल्ल्या कारणान आर्थीक विशमताय तयारी जाली. अपंगत्वा खातीरय विशमता तयार जाल्या आनी वया खातीरय विशमताय तयार जाला. एका तरणाट्याक जी संद मेळटा ती दुसऱ्या तरणाट्याक मेळना. वय वाडटा तशी कार्यक्षमताय कमी जाता. आनी हेच खातीर सामाजीक न्याय दिवपा खातीर भारतीय संविधानान एक सुंदर अशी तजवीज केल्ली आसा. ती म्हळ्यार आर्टिकल 15 आनी आर्टिकल 16 ही कलमां तुमकां प्रोटेक्टीव डिस्क्रिमिनेशन म्हळ्यारच भेदभावा पासून संरक्षण दिता. जे खंयच्याय एका विशमतायेच्या खातीर बाकीच्या परस फाटीं उरल्यात तांकां समान पातळीचेर हाडपाची जपसालदारकी म्हणजे समाज कल्याण खात्याची आसा. त्या खातीर राखीवताय, जाण्टेल्यां खातीर येवजण्यो, विधवा बायलां खातीर आदार दिवपी येवजण्यो, आमचे डिजेबल्स आसा आशिल्ल्यांक तांकां आदार दिवपी येवजण्यो आनीक राबोवपाच्या सरकाराचो यत्न आसा. समाज कल्याण खातें आदिवासी कल्याण मळार काम करता. तशेंच बाकीचे जे दुर्बल घटक आसात, सफाई कामगार आसतले, अनुसूचित जाती जमाती आसतले, अपंगत्व आयिल्ले आसतले, ज्येश्ठ नागरीक आसतले, मागाशिल्ले अल्पसंख्यांक आसतले, ह्या सगळ्या समाजाक आर्थीक दुबळेपणा खातीर कोणूच शिक्षण घेनासतना उरलो न्हय अशें ह्या भुरग्यांचो फुडार बरो जावचो म्हणून शैक्षणीक येवजण्यो राबयल्यात. समाजांत कोणीय निराधार उरचो न्हय आनी समाजांतलो दरेक घटक सुखी आनी समाधानी आसचो आनी सगळे समान पावंड्यार आसचो ही समाज कल्याण खात्याची मोख जावन आसा. आमी पळयतात त्याच खातीर आमचे कडेन जे डिजेबल आतां एक नवें खातें केल्लें आसा तें पयलीं ह्याच सोशल वेलफेअर डिपार्टमेंटाचो पार्ट आशिल्लो. आमी ह्या खात्या तर्फे अनेक येवजणी चालीक लायिल्ले आसात आनी तातूंतल्यानच थोड्यो ताच्या भायर आसा ताचे हांव खात्याचे डिमांड मागीर घेतलो. आमचे कडेन पोस्ट मॅट्रीक स्कॉलरशीप टू OBCs आसात. ते तातूंतल्यान जरी म्हणलें की आमकां जे आमचें एग्जिक्युशन जाल्लें आसा किंवा बजेट आमी दाखयलें तें एखादे वेळ आमच्या परफॉर्मन्स बजेटाक आयलें जातलें, पूण ती वेगळा आमी SNA एक म्हणून अकावंट करतात आनी तातूंतल्यान तें इम्प्लिमेंटेशन जाता. आनी ह्या खातीर आमकां सेंट्रल गव्हर्मेंटाचेय फंड येतात. ते आमकां ह्या हातूंत भितर दाखोवपाक मेळना, पूण ते सेंट्रल गव्हर्मेंटाचे फंड्स आर टू दी एक्सटेंट दॅट इट इज इनफ टू प्रोसेस ऑल दी एप्लिकेशन्स म्हणून ती हांगा आयली ना. पूण जे कितें एप्लिकेशन आयिल्ले आसात ती आमची बरे तरेन प्रोसेस जाल्ली आसात.
सादारण ते म्हाका दिसता की आमच्या परफॉर्मन्स बजेटान आमी ते दिल्ले आसात. अजून आमचे कडेन 9 कोटी आसात. म्हाका दिसता की आमच्या ह्या स्कुलांनी कॅम्पेन जावपाक जाय आनी ताचो प्रयत्न हांव करतलो की प्रत्येक स्कुलांनी जे हेडमास्टर्स आसात तांचे कडेन आमी एज्युकेशन डिपार्टमेंट घेवन जर केले जर जाय चड मोठ्या प्रमाणान OBC आसतले किंवा बाकीचे SC आसतले तांकां ह्यो येवजणी पावयतल्यो. हांव केन्ना केन्नाय आमचे SC भावां बरोबरय बसता आनी तांकां ह्यो स्किमीची आमी कल्पना दिल्ली आसा. एप्लिकंट्स आसा ते फावो ते प्रमाणान मुखार येनात. आनीक आमकां प्री मॅट्रीक स्कॉलरशीप टू OBC आसा, पोस्ट मॅट्रीक स्कॉलरशीप टू OBC आसा, तशेंच आमचे पोस्ट मॅट्रीक स्कॉलरशीप टू SC आसा. हातूनय आमी खूब मोठ्या प्रमाणान काम करतात. आमी अपेक्षा करतात खुबश्या लोकां कडेन ताचे विशीं कॅम्पेनी करतात. प्री मॅट्रीक स्कॉलरशीप टू SC अटल आसरा योजनेचेर हांव तुमच्या सगळ्यांचें लक्ष वेधतां. तुम्ही पळयलें जर जायत अटल आसरा योजना ही जेन्ना अस्तित्वांत आयली तेन्ना तुमी पळयतले कोणाक खंय खबरूय नाशिल्ली. पूण आयच्या हाजेर आमचे कडेन जी प्रोसेसिंगा खातीर खूब मोठ्या प्रमाणान आसात आनी ते सगळे प्रोसेसिंग करतलो जर जायत खूब मोठो अमावंटय लागता. आतां अटल आसरा योजना घेवपा खातीर आमी जेन्ना स्क्रुटिनी केली त्या वेळार आमकां खूब मोठ्या प्रमाणान हें दिसपाक लागलें कोण फ्लॅटान आशिल्ले तेय एप्लाय करपाक लागले. म्हणून आमकां जे बजेट दिल्लें ह्या वर्साक गेले ते फावटीक आमकां 15 कोटी आशिल्ले ते आमी एग्जॉस्ट केले. ह्या फावटीक आमकां 20 कोटी आशिल्ले तेय आमचे कडेन ताच्या परस खूब मोठ्या प्रमाणान एप्लिकेशन्स आयिल्ले आसात. म्हणूनच जे पयलीं सगळे म्हाका दिसता 3-4 वर्सांक मेळून 2-3 कोटी गेल्ले पूण ह्या 2 वर्सां भितर आमी सादारण 29 crores हें बजेट युटिलायज केल्लें आसा आनी अजून खूब मोठ्या प्रमाणान आमकां येवपाक जाय. आमी सांगलें आसा की परत एक फावटी स्क्रुटिनायज करात जी एप्लिकेशनां आनी फावो त्या मनशाक मेळनासतना जर रावलीं जाल्यार खूब त्रास जातले. आतां खुबशे जाणांच्यान मागणी आसा की ती 1.5 लाखां वयल्यान आमी 5 लाखांचेरय व्हरपाचें आनी 5 लाखांचेर गेल्यार आमी कितले लोकां पर्यंत पावतले होय प्रश्न आसा. म्हणून फावो त्या मनशाक जर स्क्रुटिनायज सारकी जाली ना हांव डायरेक्शन्स दिता आमचे जे आमचे फील्ड वर्कर्स आसात तांणी घरा कडेन वचून तांच्या घराचो फोटोय मारून हाडपाक जाय आनी आतां सँक्शन जाल्ले ती डिस्पर्स जावचे पयलीं आमी परत एक फावटी ताचें स्क्रुटिनायजेशन करून घेतलें. म्हणूनच आयज आमकां पळोवपाक मेळटा की जे हे आमच्या परफॉर्मन्स बजेटान एखादे वेळ ताचो उल्लेख जालो नासतलो खूब मोठ्या प्रमाणान आमी इम्प्लिमेंट केल्ले आसा. आनी टू प्रोसेस ऑल दोज पेंडींग एप्लिकेशन्स वी नीड अ ह्यूज म्हणजे हाका परत सप्लिमेंटरी कितले मेळटले तें खबर ना. पूण म्हाका दिसता की 1.5 लाखां वयल्यान 5 लाखां वयल्यान व्हेले जर जाय जाल्यार खूब कमी लोकांक ते मेळपाक शकतले. दयानंद सोशियल सॅक्युरिटी स्कीम ही आयज आमकां 2,000 रुपया आमकां प्रत्येक जे आमचे सिनियर सिटीजन आसात तांकां मेळटा. त्याच बरोबर ही एप्लिकेशन आसतली सिनियर सिटीजन 483 आसात. सिंगल वुमन जी आसात ती 2,700 आसात. विडो आसात ती 38,663 आसात. पर्सन विथ डिजेबिलिटी आयज बेनिफीट घेतात ते 11,841 आसात आनी HIV पेशंट्स 418 आनी बचपन स्किमीच्या अंडर 36 मेळून 1,38,131 हो अमावंट ही इतके लोकांक आमकां ती मेळटात. हाचे परस आमी पयलीं जेन्ना पळयले ते 1,40,000 वयर आशिल्ली. आमी सगळ्यांक परत एक फावटी सर्वे केली आनी तातूंतल्यान सुमार 2,500 आमकां जे एलिजिबल जायना अशे लोकांक काडले आनी तातूंतल्यान तांकां कट केल्ले कारणान आयज सादारण म्हयन्याक ऑन एन एवरेज आमकां 28 कोटी ते 29 कोटी आमकां हे दिवचे पडटात. आनी हातूंत भितर खुबशे जाणांनी मागलेले आसा की 5,000 ते करचे केले जर जायत जाल्यार हो अमावंट प्रत्येक म्हयन्याक सादारण ते 60 कोटी रुपया जातलो आनी वर्साक कॅल्कुलेट केले जर जायत जाल्यार खूब जातले. आमी पळयतात परत एक फावटी सगळ्यांचो रिक्वेस्ट आसा 2012 भितर तातूंत भितर वाड जाल्ली आनी आतां परत एक फावटी म्हाका दिसता की 10 वर्सां 12 वर्सां जाल्ले आसात आनी कितें करपाचें फायनान्शियल आमच्यो कितले कॅपेबिलिटीज आसात ताजे वयल्यान आमी हें कितले वाडोवपाचें तें पळयतले. हांव मुख्यमंत्र्या कडेन हाचें डिस्कशन करतलो. 2022-23 हांगा बेनिफिशरी कावंट आशिल्लो तो 1,40,494 आनी एक्सपेंडिचर त्या वेळार जाल्लो वार्षिक आसा तो 381 कोटी 90 लाख
क्रोर्स 381 कोटी .90 क्रोर्स आणि 2023-24 ह्या वर्साक ते कट जावन थोडे जावन 333 कोटी 64 क्रोर्स हें जाल्लें आसा. आनी हातूंत भितर आमी आयज एक म्हत्वाचो निर्णय घेतात कारण सगळ्यांचीच मागणी आसा. जेन्ना आमची एक विधवा महिला गृह आधार घेता आनी तिका थी 1,500 रुपया मेळटा आनी सगळेच मागणी करतात ती जेन्ना विडो जाता तेन्ना हांगा विडोक 2,500 रुपया आमच्या सोशल वेलफेअर डिपार्टमेंटान मेळटात. म्हणजे ते 2,500 रुपया घेवपा खातीर ती थी बंद करची पडटा आनी हांगा येवची पडटा आनी एक वर्सभर ती हांगाय ना थी ना अशें हातून भितर आसा. आमी ही नवी स्कीम करतात ती जर ती विडो आसा जाल्यार तिणें ते कट करपाची गरज ना. डायरेक्टराक मातशें लक्षांत दवरात. तिणें एप्लिकेशन हांगा करपाचें आनी ऑटोमॅटिकली ऑन द डे ऑफ सँक्शन ती गृह आधार ते बंद जातले आनी हे हो फूल एंटायर प्रोसेस 2 म्हयन्यां भितर कदाचित 1 म्हयनो असो तसो जावपाक शकता पूण तेजे पयशे 1 म्हयन्या पसून बंद रावचे ना आयदर दिस स्कीम ऑर दॅट स्कीम. सो आमचे कडेन येतकच आनी त्या महिलेचो जर भुरगें शेवटचें भुरगें आसा ते 21 वर्सांच्या सकयल 18 न्ही आमी 21 कित्याक लागून घेतात तर ते एम्प्लॉयेबल जाता कारण 18 वर्सां पर्यंत शिकत रावता म्हणून 21 वर्सां जाली जर जायत जाल्यार आमी ताका 2,500 हे आनी 1,500 गृह आधाराचे मेळून 4,000 दिवपाची स्कीम. म्हणजे ही सगळी आमी आमच्या मतदारसंघांनी सांगपाक जाय. जर एखादी महिला आसा जी गृह आधार घेता एखादे वेळ तिचो मिस्टर एखादे वेळ अचानक एक्सपायर जाता आनी तिचे पदराक जर भुरगें आसा जे 21 वर्सांच्या सकयल आसा जाल्यार ताणें डायरेक्ट एप्लिकेशन करपाचें ते आमच्या सोशल वेलफेअर डिपार्टमेंटाक आनी ह्या दोनी स्किमीचो लाभ आमच्या डिपार्टमेंटान जातलो. आमी दोनी डिपार्टमेंटाचे कडेन कन्सल्टेशन केल्लें आसा. गृह आधार आपोआप बंद जातले आमी तांकां जे आमचे कडेन आयलां म्हणून ते बंद करून घेतले. सो हाचे नंतर एक विधवा महिलेक आपल्या भुरग्याचें पत्कर घेवपाक बऱ्या पडटलें. आमी उमेद केअर सेंटरय करतात आनी दुसरें म्हणजे ही जेन्ना ही महिला ताजें 21 वर्साचें भुरगें जालें ताचे नंतर परत ती 2,000चेर वचचें ना जाल्यार 2,500चेर वतलें जें विडोक पेन्शन आसा तें. म्हणजे तिका 21 वर्सां भुरगें जालें जाल्यार ते 4,000 मेळटाले ते 2,500चेर येतले 2,000चेर न्हय. उमेद डे केअर सेंटर म्हणून सिनियर सिटीजना खातीर आमी करतात. आतां आमचे सादारण ते 2022 ते 23 आमी 54 कोटी 67 लाख दिल्ले. ह्या फावटीक आमी 22 ते 23 ह्या वर्साक 42.87 लॅक्स दिल्ले आसात आनी ते 35 उमेद केअर सेंटरान आसात. पयले फावटीक जो अमावंट चड आशिल्लो कारण आमी कोविडाच्या वेळार थोड्यांचे युटिलायझेशन आयलें ना ते एका बरोबर रिलीज केल्ले. मुख्यमंत्री देवदर्शन यात्रेचेर खूब जाण उलयल्ले आसात. पयल्याच वर्साक जेन्ना आमी मुख्यमंत्री देवदर्शन यात्रा हाडली तातूंत भितर नंबर ऑफ पिलग्रिम्स हे 11,979 जाले आनी एक्सपेंडिचर इनकर्ड वॉज 14.44 crores. 2023-24 ह्या सालान भितर आमचे कडेन आयले ते नंबर ऑफ पिलग्रिम्स गेले जे आमचे हे गेल्यात ते एकच ट्रीप केल्ली आसा आनी 1.27 crores. आनी हें इलेक्शन इयर आशिल्लें पावसाक कांय मुख्यमंत्री देवदर्शन यात्रा खंयच्याय तीर्थक्षेत्रान भितर वचपाक मेळना म्हणून जेन्ना डिसेंबर येता तो पर्यंत आमी एक ट्रेन सोडली ती वालांकिनी वताली. त्या वेळार इलेक्शन मुखार आसा म्हणून खूब बोवाळ जालो की तुमी लोकांक मुख्यमंत्री देवदर्शन यात्रेक धरून तुमी कितें तरी दाखयतात म्हणून त्या वेळार ती बंद दवरली. पूण ताच्या नंतर आतां परत एक फावटी पावसाच्या नंतर अजून 1-2 म्हयन्या भितर आमी मुख्यमंत्री देवदर्शन यात्रा परतय सुरू करतले. मग कोण तरी म्हणलें की तुमी निवडणुका येतात तेन्ना ह्यो यात्रा सुरू करतात एट्रॅक्ट करपाक म्हणून तो आनी आमचेर दाग नाका म्हणून इलेक्शन इयर जेन्ना एमपीचें इलेक्शन आसा तेन्ना आमी ती बंद दवरिल्ली. आतां परत ह्या वर्साक आमी सुरू करतले. आमी जे आयडेंटिटी कार्ड फॉर सिनियर सिटीजन तुमी जर पयलींचे पळयले जर जायत जाल्यार तुमकां खूब फरक दिसतलो. 2022-23 ह्या काळान भितर 8,566 आमी ही कार्डां दिल्लीं आनीक 2023-24 हातून भितर ती वाड जावन 11,497 ह्या लोकांक मेळ्ळे आसात. आनी जो कोणी आमच्या ह्या सिनियर सिटीजन कार्डाक जेन्ना एप्लाय करता ताजे फॉर्म जर सगळे
जे डॉक्युमेंट सारके लायले जर जायत विदीन अ मंथ्स टायम ह्यो कार्डां तांच्या घरपोच दिवपाची आमी वेवस्था करुया. आतां पर्यंत तांची पोस्टान ती वतात. 1 म्हयन्याच्या वयर कळाव घेवचो ना. पयलीं ताका उशीर जाल्लो कारण जे प्रिंटर आशिल्ले तांची फाटली बिलां कितें उरलीं म्हणून ते प्रोसेस करनाशिल्ले. आतां इमिडिएटली तांचे घरपोच करपाची वेवस्था आमी करुया. आमी जे सोशल हें आसा दुसरी एक स्कीम आसा एवॉर्ड्स फॉर बेस्ट सोशल वर्कर म्हणजे तांकां एक मोटिवेशन मेळपाक जाय. समाजा भितर जे लोक आसात दुसऱ्या खातीर काम करतात आनी आमच्या खात्याक मदत करतात तांकां प्रत्येक तालुक्यांतल्यान एक असो आमी सिलेक्ट करतात आनी बेस्ट सोशल वर्कर म्हणून प्रत्येक वर्साक आमी हे अवॉर्ड दितात. आमी कोवीड स्किमाचेर खुबशे जाणांचे प्रश्न आशिल्ले जे 2022 ते 23 म्हणजे कोवीड जाला तेन्ना आमी एक स्कीम डिक्लेअर केल्ली. ती स्कीम म्हणजेच जे कोणी ल्हान बिझनेस करता ते पायलट आसतले, कोण चणेकार आसतलो, कोण भाजी विकता, कोण नाल्ल विकता, कोण आनी कसलोय बारीक रस्त्याचेर बिझनेस करता किंवा गाड्याचेर बिझनेस करता तांणी एक बारीकशी सर्टिफिकेट लावपाची त्या म्युनिसिपालिटीची किंवा कोणाचें सर्टिफिकेशन करपाक जाय आनी तातूंतल्यान आमी तांकां 5,000 मदत म्हणून दिताले. आमकां एप्लिकेशन सादारण ती खूब मोठ्या प्रमाणान आयली. आमी आयिल्ली एप्लिकेशन स्क्रुटिनी केली आनी जे कोणी बरोबर तांचे डॉक्युमेंटेशन आशिल्लें तांकां 75,757 लोकांक आमी हे 5,000चे डिस्ट्रिब्युशन केल्लें आनी ताचे नंतर 25,995 जी उरलेली ती स्क्रुटिनी वेळार कांय कारणाक लागून थोडे डॉक्युमेंट नाशिल्ले, सिग्नेचर्स नाशिल्ल्यो म्हणून ती दवरलेली ती अजून तशी आसात आनी ताजेर आमी पळयतात की कशा प्रमाणान ती सॉर्ट आउट करपाक मेळटात ही पळयतले. डिपार्टमेंट फॉर एम्पावरमेंट आतां एक नवें डिपार्टमेंट आमी हे सगळे आसात. बाकीच्यो सगळ्यो स्किमी आसात त्यो आमी राबयल्यो आसात. ताचो आमी आमचे जे परफॉर्मन्स बजेट आसा तातूंत भितर आमी तो उल्लेख करतात. ह्या डिपार्टमेंटा भितर स्टेट मायनॉरिटीज फायनान्स एंड डेव्हलपमेंट कॉर्पोरेशनूय आसा. तांच्यो हांव एक पिरियडिकली हांव मिटींग घेता आनी तांकां तांचे व्हेरीफाय करता प्रश्न कितें आसा, ग्रिवन्सीस आसात आनी तातूंत भितर सॉर्ट आउट करपाचोय प्रयत्न करता. व्हडलेशे फंड्स तातूंत भितर एलोकेशन्स ना, तांकां सेंट्रल फंड्स आसात. कांय वेळार तांकां लोन दिवपाक समाजा खातीर मेळटात. पूण हांव जेन्ना मायनॉरिटीजान भितर गेलो 2-3 फावटी हांवें मिटिंगो घेतल्यो तांकां सांगलें डायरेक्टराक की तुमी भोंवून हाडात पूण ते एप्लिकेशनां येनात कारण ती लोनाक थोडीशी तांकां सबसिडी ना आनीक तांकां सादारण तो 6% इंट्रस्ट आसा म्हणून कोण मुखार येनात. आनीक पयली लोन दिल्ली ती परत रिकवरी जाली ना म्हणटकच ती युटिलायजेशन आनी तांची रिकवरी स्टेटस पळोवन सेंट्रल गव्हर्मेंटांतल्यान परत फंडूय येनात म्हणून मातशे प्रॉब्लेम आयले आसात. तशीच जी स्कीम आसा ती आमचे OBC आसात तांकां तांचे खातीरय अशेच प्रश्न उपराजले आसात आनी तातूंतल्यानय आमकां बरो रिस्पॉन्स मेळना. दुसरो एक स्कीम आमकां म्हणजे सेंट्रल गव्हर्मेंटान नॅशनल एक्शन प्लॅन फॉर ड्रग डिमांड रिडक्शन NAPDDR म्हणून आसात. म्हाका दिसता आमचे सादारण ते जानेवारी म्हयन्याच्या हातूंत भितर जस्ट बिफोर दी इलेक्शन्स आमकां एक 5 कोटी आयले की ड्रग मिनन्स आसा तो रेड्यूस करपा खातीर आनी एंटी ड्रग एक्टिविटीज तयार करपा खातीर खुबशे तांणी पॅरामिटर्स दिल्ले. त्यो स्किमी करपा खातीर तांणी गायडलायन्स दिल्ल्यो. त्या स्किमीच्या अंतर्गत आमी 1 म्हयन्या भितर एक सादारण ते आमी एक 10 कडेन कॅम्प लायिल्ले ज्या कॅम्पान भितर आमी हेल्थाच्या बाबतींत भितर हे ड्रगाच्या खातीर आमी कदंबा ट्रान्सपोर्ट कॉर्पोरेशन हांचे कडेन 5 लाख दिले जांच्या बसीचेर ते अनाउन्समेंट करपाक आनी अवेरनेस करपा खातीर ड्रगाचे इल इफेक्ट्स कितें जाता ते. तशेंच आमी जिपाड म्हणून ट्रेनींग दिवपा खातीर आमचे जे सगळे ऑफिसर्स आसात जे BDO आसतले, जिल्हा पंचायत मेंबर्स आसतले, पोलीस ऑफिसर्स आसतले, म्युनिसिपल चेअरपर्सन, गव्हर्मेंट फंक्शनरीज, लॉ एन्फोर्समेंट एजन्सीज हांच्या सगळ्यांच्या ट्रेनिंगा खातीर आमी सादारण ते 10 लाख जिपाडा कडेन दिले आनी तांणी ट्रेनिंगूय करून घेतली 1 म्हयन्या भितर. आनी SCRT ट्रेनिंग फॉर टिचर्स, कावन्सिलर्स, पेरंट्स, स्टुडंट्स हांचे खातीर आमी 10 लाख रोखडेच दिले. एक सिग्नेचर फिल्म ऑन ड्रग डिमांड रिडक्शन हातूंत भितर आशिल्ली एक काळकी वाट म्हणटा ती फिल्म करपा खातीर आमी टेंडर केलें आनी तातूंतल्यान आमकां सादारण ते 29.45 लॅक्सान भितर एक 40 मिनटाचें फिल्म आयिल्लें आसा. आनी आमचे हे ड्रग्स एब्यूज आसात ती एक स्टोरी म्हणजे एक शॉर्ट फिल्म आसा
हें संपूर्ण आमच्या महाविद्यालयां भितर हायर सेकंडरी भितर स्कुलां भितर दाखोवपाचें हेंय आमी हें केल्लो आसा म्हणजे प्रयोजन केल्लें आसा आनी तातूंतल्यान बरे प्रमाणान ह्या ड्रग्साच्या जे इल इफेक्ट्स आसात ते आमकां कळून येतले. प्रिवेंशन एज्युकेशन एंड अवेरनेस जनरेशन म्हणजे स्टुडंट्सां खातीर आमी कांय ग्रूप घेतले आनी पयर आमचे जे एंटी ड्रग डे आशिल्लो त्या दिसाक म्हाका दिसता की आमी मडगांव, पणजी, बस स्टँडा वयल्यान म्हापसा अशा अनेक ग्रुपांचे स्ट्रीट प्ले आनी बाकीच्यो कांय एक्टिविटीज करून त्या भुरग्यांक आमी 2,91,760 रुपया मोडले आसात. युटिलायजेशन जालें आतां पर्यंत 57,36,760 म्हणजे खुबसो फंड्स अजुनूय उरलेलो आसा आनी ते विविध कारणां खातीर तो उरलेलो आसा. आमी जी उमेद एक सेंटर म्हणून घेतात जी आमकां बरे प्रमाणान ही स्कीम चलता अजुनूय मुखार वचपाक जाय आनी ह्या उमेद म्हणजे जे अबाव सिनियर सिटीजन आसात त्या प्रत्येक गांवांत भितर एक 20 सिनियर सिटीजन एकठांय आयले जर जायत जाल्यार तांकां एंटरटेनमेंट आसतलें, तांचे एटेंडंट तांकां पळोवपा खातीर म्हणजे तांची करमणूक जावची आनीक तांकां बरे तरेन एक सोशल लायफ मेळचें म्हणूनच जायते म्हणजे ते रूम करतात त्या रुमा खातीर भाडें आसतलें. ही स्कीम आसा, ही स्किमूय राबोवपा खातीर हांव ह्या सभागृहांतल्या सदस्या कडेन मागतां की आपआपल्या मतदारसंघां भितर तुमी ही स्कीम राबोवपा खातीर डिटेलिंग पळोवचें आनीक सरकार तुमकां मदत करतली. आनी एक स्कीम आमकां आयिल्ली की मुख्यमंत्री सहायता निधी योजना. डिपार्टमेंट ऑफ सोशल वेलफेअर notified a new scheme called Mukhyamantri Sahayata Nidhi Yojana in the year 2023. It was a budget assurance given by Honorable Chief Minister. Under this scheme, amount of 45 lakhs was sanctioned to 9 NGOs in the year 2023. 5 कोटीची ही स्कीम बजेट हें जाल्लें पूण आमी शेवटच्या म्हणजे जानेवारी म्हयन्याक ते कळ्ळे नंतर आमी ही स्कीम ताबडतोब 9 NGOक हे पयशे दिले आनी तांचे कडल्यान विविध ज्यो सहायता निधी योजना जाय तातूंतल्यान आमी ते करून घेतले आनी आमच्यो ज्यो स्किम्स आसात त्यो पॉप्युलरायज करपा खातीर ह्या हातूंतल्यान आमी डेमॉन्स्ट्रेशनूय केल्लें आसा. डिटेलिंग कोणाक जाय जाल्यार नंतर हांव उलयतां. आमी पळयतात की आतां आमचे नवे डिपार्टमेंट जे आयज सरकारान केल्ले आसा म्हणजेच हें डिपार्टमेंट जावन आसा एम्पावरमेंट ऑफ पर्सन विथ डिजेबिलिटीज. हें सोशल वेलफेरा बरोबर पयलीं क्लब आशिल्लें आनीक आदरणीय मुख्यमंत्र्यांनी हें डिपार्टमेंट रोखडेंच एक बजेट एश्युरन्स आसलेलें आनीक तांणी ह्या एप्रिलान हें नवें डिपार्टमेंट केल्लें आसा सो एज टू फोकस ऑन आमचे डिजेबिलिटी सॅक्टर आसा आनी तांकां बरी सुविधा दिवपा खातीर तांकां एम्पावर करपा खातीर जे भुरगे आमचे सादारण ते 21 डिजेबिलिटीज आसात म्हणजे आमी म्हणपाक जाता की पयले जे पर्पल फेस्ट केल्लें त्या पर्पल फेस्टाचे अनुशंगान हें जें डिपार्टमेंट सुरू जालें आनीक आयज खुबशे मोठ्या प्रमाणान ह्या डिपार्टमेंटाचेर लक्ष केंद्रीत जाल्लें आसा. आमी म्हणटात की जेन्ना अशें डिपार्टमेंट आमच्या गोंयान भितर नाशिल्लें आयज प्रश्न जायते उप्रासतात. खुबशे लोक दाखयतले की आमी खंय फाटीं पडटात पूण आतां पर्यंत हे जे पर्पल फेस्ट केलें कांय लोक म्हणटात की येदे व्हडले पर्पल फेस्ट केले 20 कोटी मोडले आनी तुमी एचीव कितें केल्लें आसा म्हणजे आमचें फक्त पर्पल फेस्ट हो एक इव्हेंट नाशिल्लो तें एक रेवोल्युशन किंवा क्रांती आसपाक शकता आनी एकाच दिसा आमी सगळ्यो गोश्टी एचीव करपाकय शकनात पूण पर्पल फेस्टिवलान आमी कितें करपाक शकतात तेंय दाखयलें आनी अजून पर्यंत आमी कितें करपाक जाय तेंय आमकां दाखयलें आसात. म्हणूनच आयज हे प्रश्न येतात नाल्यार आमी पर्सन विथ डिजेबिलिटीचो सब्जेक्ट हो केन्नाय डिस्कसय केलो ना आनी कितें कमतरता आसा आमकां केन्ना लक्षानूय आयलें ना. म्हणूनच आयज हे अत्यंत हांव तर पॉझिटिव्हली घेता कारण खुबशे सदस्यांनी हांगा बरे तरेन खूब एक्सप्लेन केल्लें आसा खूब मागणी केल्ली आसा खऱ्यांनी जिवाळो आसा. हांव सदांच म्हणजे एप्रिसिएट करता आमचे विजय बाब आसतले किंवा युरी बाब आसतले किंवा बाकीचे सगळे आमचे सभागृहाचे सभासद आसा खूब बरे प्रमाणान सजेशनां दिल्या आनी खऱ्यांनीच आमकां हें एक्टिवेट करपाक जाय. एक समाजांतलो म्हाका दिसता की 6-7-8% जो कंपोनंट आसा पॉप्युलेशन आसा त्या पॉप्युलेशना पर्यंत आतां पर्यंत कोण पावपाचो प्रयत्न केलो ना पूण आतां आमकां आमचे लिमिट्सय खबर आसा आनी आमकां कितलें स्पेंडींग करपाक जाय हें सरकाराक कळपाक जाय. म्हणूनच आयज
आमी फक्त एक हायलायट करता की आमी सुरवात व्हडलेशें कांय केलें ना. ह्या डिपार्टमेंटाक मोठें बजेटरी एलोकेशनूय जावपाक जाय. पर्पल फेस्ट आयज आमी पळयतात की पर्पल फेस्ट आमी केलें, म्हणजे पयलीं जेन्ना आमी नॅशनल लेवलाचे पर्पल फेस्ट 3 दिसाचे केले आनी गेले ते फावटीक इंटरनॅशनल पर्पल फेस्ट केले जे 6 दीस आशिल्ले आनी हातूंत भितर सादारण ते 1 लाख फुटफॉल आमकां मेळ्ळोय बी. हांव जस्ट ताजे हायलायट्स तुमकां म्हणजे फास्ट हांव तातूंतल्यान वता. पर्पल फेस्ट गोवा 2023 and 2024 ह्या पर्पल फेस्टिवलाक लागूनच अनेक स्किमी कॉमेस जाल्यो. आयज सादारण ते म्हाका दिसता की आमी आतां पर्यंत जे CSR एट्रॅक्ट करपाक शकले, वीच वील कंटिन्यू. आय बिलीव इट वील कंटिन्यू. आमी जेन्ना CSR येता आनी त्या लोकांक आमी आफयतात, ते पयशे आमचे कडेन दिनात. आमचे जे CSR आयिल्ले ते पर्पल फेस्टिवला खातीर 1 रुपयोय आयलो ना, किंवा आमचे जे सेंट्रल गव्हर्मेंटान आमकां 5 कोटी दिल्ले ते आमच्या हातूंत भितर आमी केले नात. आमी त्यो राबयल्यात त्यो स्किमी, किंवा सेंट्रल गव्हर्मेंटाचे जे आमकां एसिस्टन्स मेळिल्लें ते आमचे पर्पल फेस्टा खातीर भायले लोक आयिल्ले, तांचे जे एकोमोडेशन आसतलें, तांचो ट्रान्सपोर्ट आसतलो, तांचे म्हणजे जे कोणी हांगा सेलिब्रिटीज आयिल्ले हांच्या सगळ्यांच्या खर्चा खातीर पर्पल फेस्ट हो आसा तो आमच्या गोवा सरकारान आयोजीत केल्लो आनी तातूंतल्यान अनेक आयज निधी येवपाक लागलो आसा. ह्या पर्पल फेस्टाक लागूनच आमी स्पायनल कॉर्ड रिहॅब सेंटर बांबोली सुरू केलें. आमी पळयताले की आमचे जे दिव्यांग आसात आनी जांकां सिवियर प्रॉब्लम्स आसात, जे आमचे खंय तरी बेंगलोर वताले, दिल्ली वताले, मुंबय वताले तांच्या ट्रिटमेंटा खातीर, आनी प्रत्येक दिसाक जांकां सादारण ते 5-10 हजार रुपया खर्च जातालो, आयज आमी हे स्पायनल कॉर्ड रिहॅब सेंटर बांबोली हांगा रुग्णाश्रय म्हणटा तातूंत भितर केल्ले आसा आनी खूब कमी म्हणजे मिनिमम खर्चान भितर तांकां हांगा ट्रिटमेंट घेवपाक मेळटा. आनी हो ट्रिटमेंट फक्त 1 दिसा खातीर आनी 2 दिसां आसना, तो सादारण ते म्हयनोभर, 2 म्हयने, 3 म्हयने चलता. म्हणून कांय लोकांनी हो सोडून दिल्लो आयज आमच्या हातूंत भितर आसा. आमी पळयतात ते प्रधानमंत्री दिव्यांशू केंद्र हें आमी सुरू केल्लें आसा आनी प्रत्येक दिसाक सादारण ते म्हाका दिसता की 30 ते 40 पेशंट थंय वतात आनी येता आसतना जे कितें तांकां म्हणजे इन्स्ट्रुमेंट्स जाय आसतलो, ज्यो कितें तांकां व्हीलचेअर जाय आसतले, ट्रायसायकल जाय आसतले, हे सगळे थंय हाडून दवरिल्ले आसा. आनी हे आमच्या गोंयाच्या सरकाराच्या हातूंत भितर जायना. हे सुरवात केल्ली म्हाका दिसता की एलेक्स रेजिनाल्ड हो आमचे बरोबर एसोसिएट आशिल्लो आनी त्या वेळार ताणें इनिशिएटीव घेतिल्लो. आनी आयज आमकां रेगुलर प्रमाणान हे सगळे पेशंट येतात आनी आपले उपचारय करतात आनी आपले जे कितें इन्स्ट्रुमेंट आसतले, डिवायसीस आसतले, हे सगळे घेवन वतात. आतां पर्यंत म्हाका दिसता की सादारण 1,5-2 हजार लोकांनी ताचो बेनिफिटय घेतिल्लो आसा आनी इन्स्ट्रुमेंट तांकां पावल्ले आसात, सो दॅट एक बरें कम्फर्टेबल, एक डिग्निफायड लायफ तांकां हें करपाक मेळटा. ह्या पर्पल फेस्टांतलो इनिशिएटीव म्हणजे जर जायत एक मोठो इनिशिएटीव हो आमचो व्हीलचेअर एक्सेसिबल ई-रिक्षॉज. आतां कोण तरी सांगलें की एखादे वेळ दिव्यांग आसा, ताका खंय तरी वचपाक जाय जाल्यार आमी एक हेल्पलायनय केल्ली आसा. सादारण ते पयलीं वर्साक आमकां एक 5 ई-रिक्षॉज मेळिल्ल्यो, ज्यो आमचे जे व्हीलचेअर आसा घरांतल्यान भायर सरले त्या बरोबर तातूंत भितर वता आनी मागीर सेफली ताका खंय वचपाक जाय, डायलिसिसाक वचपाक जाय जाल्यार त्या पेशंटाक उखलून गाडयांत काडप आनी गाडयांतल्यान परत दारांतल्यान भायर काडप हें शक्य जायना. म्हणून व्हीलचेअराचेरच रावन ताका आपलो खंय ट्रिटमेंट घेवपाक जाय, खंय अपॉयंटमेंट आसा, डॉक्टरा कडेन आसा किंवा कामाक वचपाक जाय जाल्यार ती रिक्षा तुमच्या दारान येता. आयज सादारण आमचे जे SBI फावंडेशन म्हणून आसा ताणें आमकां 30 रिक्षाज आनी दिल्यो आनी गेले त्या वर्साच्यो 5 रिक्षा आसा. त्या हेल्पलायनाचेर तुमी मागोवपाचें आनी आमी आतां एसोसिएट करतात आमचे जे खंय तरी ट्रॅव्हल एजन्सी आसा, म्हाका दिसता गोवा मायल्स, हांचे कडेन करून आमी तो एक नंबर दितात जाणे करून एक बरे लोकांक सेवा मेळपाक शकतले. आमी ते चलोवपाक शकचे ना म्हणटकच आमी आयडेंटिफाय केल्यात ते दिव्यांग लोक आसात जे रिक्षा चलोवपाक शकतात, तांकांय काम मेळटलें, तांकांय पगार मेळटलो आनी हें कामय आमचें बरें जातलें. पर्पल फेस्ट lasting impact. Major outcome of the fest was creation of dedicated Ministry of Department of Empowerment for Persons with Disability. It is noteworthy that Goa is the first state to have dedicated Ministry of Department of Empowerment of Persons with Disability. The department became functional on 1st April
2024. The establishment of this department signifies Goa's long-term commitment to empowering persons with disabilities and ensuring their inclusivity. म्हणून आनी आमी जायते कडेन आतां रॅम्प्स घातले. आतां युरीबाब म्हणटाले आमचे ऑपोजिशन लिडर, मिरामार जो रॅम्प घाल्लो तो 2 वर्सां पयलीं आमीच घातिल्लो आनी तो अजून पर्यंत आसा. म्हाका दिसता की टुरिजम डिपार्टमेंटान बाकीचे बिचीस आसा ते एक्सेसिबल केल्ले आसात. तुमी विचारले म्हाका की कितल्यो बिल्डिंगाचे ऑडिट जाले. आमी पळयता ते हें जे पळय एक्सेसिबिलिटी ऑडिट आसा पळय न्ही, ते आमी पयलीं करतात की खंय कसली गजाल जाय पडटा ती. आनी ताच्या कोतान आमी सादारण ते 4.13 crores मोडल्यात, नॉट 13 crores कितें तुमी सांगल्या पळय न्ही ते. आमकां सँक्शन आशिल्ले 13 crores फॉर ऑल 45 buildings, but out of that we have done with 22 crores together with 4 point something. I'll just give you the figure, exact figure. So हातूंतल्यान आमी म्हणजे एक लोकांक एक हें व्हरता की 22 बिल्डिंगो तुमी इतली व्हडली खूब केदें व्हडली कितें केलां काय म्हणून. रॅम्प्स आमी रॅम्प्स installed under Ramp My City. The pilot project aimed to improve accessibility for persons with disabilities in Panjim and Goa. The project focused on installing ramps at various establishments to comply with the Rights of Persons with Disabilities Act 2016. The project has been implemented by Office of the State Commissioner for PWDs, the organization Ramp My City, which covered 20 locations in the Panjim. Access audit to all government and aided institutions, schools across Goa. आमी सगळे स्कुलांक हे एक्सेस ऑडिट केल्ले आसा. म्हाका दिसता की सादारण 800 स्कुलांच्यो बिल्डिंग आमी ऑडिट केल्ले आसा आनी तांचे रिक्वायरमेंट घेतिल्ले आसा कितें कितें करपाक जाय. And we were looking out for funds from CSR, and we had written this to आमचे one of the natural resource आमचे बेतलान आसा ती ONGC. आनी ONGC कडेन आमच्यो मिटींग जाल्ल्यो की सगळीं स्कुलां जेन्ना आमी म्हणटात इन्क्लुझिव्ह एज्युकेशन म्हणटा पळय न्ही, नवे एज्युकेशन पॉलिसी भितर तांकां रॅम्प जाय पडटले, बाकीचे टॉयलेट्स जाय पडटले म्हणून वी वर ट्रायंग टू गेट इट दीस. The huge amount is required for all this thing. 45 government departments, 6 parks and beaches, 4 railway station. ही आमी आतापर्यंत ऑडिट केल्ली आसा. These buildings will be included in barrier-free India campaign making accessible. The major milestones, Miramar Beach as to kello's as a distribution of artificial limbs through CSR for 326 beneficiaries in Goa. म्हणजे आमी artificial limbs जे केल्ले आसात, they are not of आमी तुमी उलयले तशें न्ही. हे आर्टिफिशियल लिम्स पसून केल्ले आसात. आमचे जेन्ना पर्पल फेस्ट जाताले तेन्ना डिजिटायज आमचे कितेंय जर एक हात ना जालो किंवा पांय ना जालो जाल्यार ताजे डिजिटायज हें जातालें म्हणजे वॉट इज दॅट, दे वर ट्रायंग टू गेट दी स्पेसिफिकेशन एक्झॅक्टली वीच वील फीट ऑन युअर लेग ऑर दीस. आनी आतां आमी जर खंयचेय पांय हाडले आनी बसयले जर जाय तातूंतल्यान रक्त येता आनी ते कम्फर्टेबल जायना. बट वेन यू फीट दीस आर्टिफिशियल लिम्स समटायम्स हे आमी म्हणटात की तांकां ब्रेनांतल्यान हेंय वता, इन्स्ट्रक्शन्स वतात अँड दे कॅन डू ऑल देर एक्टिविटीज विथ देर ओन. स्कुटर चलोवपाक जाय, कितेंय च्या पिवपाक जाय किंवा बाकीच्यो एक्टिविटीज करपाक जाय अशेंय आमी केल्ले आसात. दे आर इंटेलिजंट आर्म्स दोज वी हॅव गिवन. अशें आमी 326 बेनिफिशरीक हातूंत भितर दिल्ले आसा. एम्प्लॉयमेंट ऑपॉर्च्युनिटीज वेर प्रोवायडेड टू 25 PWDs अंडर गोवा स्टेट सेंटर मॉड्यूल. आमी खुबशे फावटी कॅम्प घेतिल्ले आसा. इट इज नॉट दॅट ड्युरींग दी पर्पल फेस्टिवल वी कॉल्ड ऑल दी, म्हाका दिसता की आमचे खुबशीं हॉटेलां आशिल्लीं, आमचे बाकीचे जी मोठी ऑफिसीस आसात तांकां सगळ्या कडेन आमी 2-3 फावटी आफोवन तांचे बरे तरेन आमी एक ड्रायव्ह केल्लो आनी तातूंतल्यान खुबशे लोक कामाकय लागले आसा. वॉट इज रिपोर्टेड टू अस इज 25 PWDs अंडर गोवा स्टेट सेंटर मोड. The Purple Fest, which is the first of its kind in the country, is also presented as one of the best initiatives of the government of Goa at the 14th meeting of Standing Committee of Western Zonal Council held in Nashik, Maharashtra. And आमचे Guruprasad Pavaskar, the State Commissioner for Persons with Disability, is attending meeting there. It is a proud moment for all of us, the state of Goa, that एक मिनिस्टर म्हणून आणि एक श्री गुरुप्रसाद पावसकर, स्टेट कमिशनर फॉर पर्सन विथ डिसेबिलिटीज,
have been invited to Paris as observers of Indian team for Paris Olympic Games 2024 without our cost. The cost will be तांचे कडच्यान करून घेतले. So it is not that पर्पल फेस्ट जालें आनी तातूंत भितर कांयच जालें ना अशें कांय ना. तेजें आउटकम आतां येवपाक लागतलें आनी major achievements of this, I would say, it is an awareness that has happened. आमी आमच्या घरान भितर केन्नाय जर दिव्यांग आसलो जर जाय जाल्यार आमी बंद करताले बिकॉज ऑफ स्टिग्मा, कोण कितें म्हणटाले. आयज आमकां कळपाक लागलें की आमचे भितर आशिल्ले दिव्यांगा भितर दे आर इंटेलिजंट, दे आर म्हणजे कॅपेबल, they are skilled, they have a potential, they have a capacity, they have a ability. But unless we showcase all that in front of them, what they can do, they will not come out of that. त्या खातीरच पर्पल फेस्टिवलाक जेन्ना 20-22 हजार दिव्यांग आयले, तांकां एक स्पिरीट आयलो, एक हुरूप आयलो की हे बाकीचे जेन्ना एक्झिबीट जातात की अशे बरे तरेन ते भोंवपाक शकता, आपलें काम करपाक शकता, एम्प्लॉयमेंट मेळोवपाक शकता. जो तांचो इन्फेरियर कॉम्प्लेक्स आशिल्लो तोय गेलो. पालकां मदीं एक नवी प्रेरणा आयली, नवी जिद्द आयली की आपलो भुरगोय कितें करपाक शकता. म्हणून आयज तुमी मानचे ना की 1 म्हयन्याचो जेन्ना आमी केन्नाय DSS पसून तांचे जर बेनिफीट गेले ना जर जायत, दिसांतल्यान 4-5 कॉल म्हाका येतात की आमचे पयशे केन्ना येतात. म्हणजे तांकां कळपाक लागलें की आपले रायट आसात. वी ट्राय टू एम्पावर देम इन देर एज्युकेशन, इन देर सोशल लायफ, इन दी स्पोर्ट्स एंड वेर एवर दे गो. So that gave them the moral boost. आमी जेन्ना पळय म्हणटले की इतके व्हडले कॅरे जर जाय जाल्यार आमचे सादारणते ह्या पर्पल फेस्टाच्या निमित्तान नंबर ऑफ पीपल हू वेर accommodated by the department during the पर्पल फेस्ट जाले जर जाय जाल्यार टोटल 833 VIP आयले. ऑफिशियल गेस्ट आसतले, स्पिकर्स आसतले, परफॉर्मर्स आसतले. आमी सादारणते जे आमचे विजय बाबूय आशिल्लो एका पॅरा नॅशनल म्हणून करता, आमी नॅशनल जाले ताच्या नंतर पॅरा नॅशनल तांणी केल्लो जो इन्फ्रास्ट्रक्चर आमकां बऱ्याक पडलो. आनी पॅरा नॅशनल आमी केले तेन्ना सादारण ते 2850 तांचे एस्कॉर्ट्स आसतले, ऑफिशियल्स आसतले, प्लेयर्स आसतले ह्या त्या ग्रावंडाचेर रावले. दे हॅव नॉट पार्टिसिपेटेड इन पर्पल फेस्ट, दे वर कॉन्सन्ट्रेटींग ऑन पॅरा नॅशनल्स देर. सो येदे व्हडले प्रमाणान सादारण ते 186 इव्हेंट्स, स्पोर्ट्स इव्हेंट तांणी थंय घडोवनूय हाडले. सादारण ते एका दिसा भितर आमकां पार्टिसिपेशन आसतालें तें सादारण ते म्हाका दिसता की टोटल आमी जेन्ना फुटफॉल म्हणटात की 1 लाख प्रत्येक दिसाक सादारण 5000 भुरगे स्कुलांतल्यान येताले. आनी सगळे भुरगे हो इन्क्लुजीव एनवायरमेंट पळयताले. आमी सादारण ते 100 म्हाका दिसता की 165 फिल्म्स वी हॅव स्क्रीन. आमचे संकल्प आमोणकार म्हणटाले की अशीं फिल्मां, तुवें श्रीकांत म्हणून एक फिल्म सांगलें, हांवें फाटले पयर आनीक एक फिल्म पळयलें की चंदू पहलवान म्हणून, हें दिव्यांगांचेर आशिल्लें. असली 165 फिल्म्स वी हॅव स्क्रीन फॉर ऑल दीज नॉर्मल चिल्ड्रन ऑल्सो, सो दॅट दे शूड फील अ रिस्पेक्ट फॉर ऑल दीज. आमचे बरोबर जेन्ना आमी इन्क्लुजीव एज्युकेशन घेतलें तांचे पर्यंत पावपा खातीर आनी तांचे भितर ह्या लोकां खातीर भावना निर्माण जावपा खातीर. हांव चड डिटेलान वचना. हाचे खातीर आमचे पर्सन वीथ डिजेबिलिटी कमिशन आसा, गुरुप्रसाद पावसकर आसतलो, ताहा आजीक आसतले. आनीक म्हाका दिसता ऑल दोज NGOs फ्रॉम गोवा 32 आनी गोंयचे भायर ओवर 90 NGOs collaborated with us without expecting a single rupee. They came down at their own cost. गोंयचे आमी व्हॉलिंटियर सादारण 1100 व्हॉलिंटियर घेतले. तांणी 1 रुपयो आमचे कडल्यान मागलो ना, पूण रात दीस तांणी काम केल्लें आसा फॉर अ गूड कॉज. आमी हो जो पर्पल फेस्टिवल केल्लो तो DB बांदोडकर हातून हाजेरूच केलो. इट वॉज स्प्रेड ओवर, तुमी जर पळयलें जर जायत खुबशे जाणांनी पळयलें आसा. सादारण 90,000 स्क्वेअर फिटाच्या वयर आमी जर्मन हँगर घालून व्हडले 3 हॉल करून तातूंत भितर केल्ले आसा. दिसाक आमी सगळे आमच्या आमदाराक पत्रां बरयल्लीं की ह्या दिव्यांग लोकांक तुमी घेवन येयात आनी तांकां जे डिवायसीस लागतले, तांकां जे इन्स्ट्रुमेंट लागतले, तांकां कसल्योय ज्यो गोश्टी आसा तांचें एग्जामिनेशन जातलें आनी तांकां हें दितलें. म्हणून प्रत्येक दिसाक प्रत्येक मतदारसंघांतल्यान 50-50 लोक आमी हाडपाचो प्रयत्न केल्लो. आनी तो सगळो इन्चार्ज आशिल्लो आमचो एलेक्स बाब रेजिनाल्ड ऑनरेबल आमचो MLA आसा. आनी 6 दिसांक ज्या वेळार जेवण पसून शॉर्ट पडटा तेन्ना रेजिनाल्डान आपल्या बॉल्सांतल्यान खर्च करून ह्या लोकांच्या जेवणाचोय खर्च केल्लो आसा. एंड ही ट्राय टू एंड ही हेज म्हणजे ताका ते डिपार्टमेंट दिल्लें
दीस ताणें खूब कश्ट घेतले. सगळे मतदारसंघातल्या लोकांक, कोणाक व्हीलचॅर जाय, कोणाक ट्रायसायकल जाय, कोणाक म्हणजे लिम्स जाय, हे सगळे गजाली तांणी केल्ले आसात. कोणाक मोबायल जाय अशे लोकांक दिल्ले आसात. म्हणजे फूड अरेंजमेंट पसून जाता पळय न्ही, तो आमकां प्रत्येक दिसाक येदे मोठ्या प्रमाणान ह्या सगळ्या लोकांक एकोमोडेट करप हें स्पेशल आमी पळयता जर जायत. जेन्ना आमी ऑर्थोपॅडिकली चॅलेंज कोणी येता ताका एक स्पेशल कायंड ऑफ हॉटेल्स जाय पडटात, ताका टॉयलेट्स जाय पडटात. आनी येदे मोठ्या प्रमाणान आमी जे लॉजिस्टिक्स सांबाळिल्ले आसात. खूब बरें दिसता की हे जे सगळे व्हॉलंटियर्स आसतले, जे आमचे आतां आमचे डायरेक्टर आसतले आनी आमचे डिपार्टमेंटाचे सगळे कर्मचारी ऑफिसर्स आसतले, म्हजे पर्सनल व्हॉलंटियर्स आशिल्ले, हांणी सगळ्यांनी जीव तोडून काम केल्लें आसा. आनी ह्या हातून भितर आमचे गव्हर्मेंट सगळे ऑफिसर्स आसात, तांणी स्वता येवन हांगा काम केल्लें आसा. खूब बरें दिसलें की पयलेच फावटी कोणाची कांय अपेक्षा, जेवणाची अपेक्षा ना, खर्चाची अपेक्षा ना. सकाळ फुडें 5 सुरू जाल्ले इव्हेंट रातचे 12-1 पर्यंत सोंपता म्हणल्यार आमचे ऑफिसर्स आमचे बरोबर रावताले. खूब बरें दिसलें. कला अकादमी हांव चड करून तोखणाय करता, आमचे जे मिनिस्टर्स आसात तांणी कला अकादमीक जी जी कमी कमतरता आशिल्ली ती फटाफट करून आमकां कला अकादमीनी दिल्ली. आनी तातूंतल्यान खूब मोठ्या प्रमाणान इव्हेंट आमचे जावपाक पावले. एंटरटेनमेंट सोसायटीचे सगळे कर्मचारी आसात, तांचे GM आसतले किंवा बाकीच्या सगळ्यांनी फूल टायम आमकां काम केल्लें आसा. 7 दीस न्ही, ताच्या पयलीं 15 दीस ते खूब अहोरात्र तांणी काम केल्लें आसा. खूब बरे प्रमाणान आमी बांबोलीम एथलेटीक ग्रावंड जो आसा तो नॅशनल पॅरा एथलेटीक चॅम्पियनशीप आमी घडयली. तातूंत भितर त्या लोकांनी आमकां सहाय केलें. आनी हें सगळें करता आसतना व्हडलेशे आमकां त्रास पडले ना, कारण प्रत्येकान आपल्या म्हणजे काळजांतल्यान तो काम केल्लो आसा. पर्पल फेस्टिवलाच्या निमित्तान आमी 27 कॉन्फरन्सीस घेतली. जे लोक आयिल्ले आमचे 21 तरेचे डिसेबिलिटीज आसात, पूण ताचे कडल्यान कॉन्फरन्सीस जाली. आनी हे सादारण एकाच वेळार 21 ठिकाणाचेर, फक्त आमचे DB बांदोडकर किंवा कला अकादमी किंवा आमच्या स्टेडियमाचेरच न्हय, 21 ठिकाणाचेर प्रत्येक दिसाक हे सगळे जे सेमिनार्स आसतले, वेगळे वेगळे कार्यक्रम आसतले, हे घडत वताले. हांव ताचेर चड उलयना, पूण एकाच जस्ट टू वायंड अप, एक नवें डिपार्टमेंट जाल्लें आसा जे खऱ्यांनीच बरें काम करपा खातीर आमकां फोकस करपाक जाय. आनी तातूंतल्यान आमचे दिव्यांग सेक्टर आसा, जो एखादे वेळ दुर्लक्षीत उरलो जर जायत ताचे पर्यंत पावपाचो आमी यत्न करुया. तांचें जें पेन्शन आसतलें तें वाडोवपाचो हांव खूब, कारण अत्यंत गरजेचें, कारण तो एक सोर्स आसता तांकां आनी ह्या सोर्साचेर ते दोळे लावन रावतात. आमी मुख्यमंत्र्या कडेन चर्चा करून होय प्रश्न तांचो निकालान काडटले आमी. आनीक दुसरो एक सगळ्यांनी हें केल्लो आसा, एक मागणी खूब जाण दादी साळकर आनी खूब जाणांनी म्हणलेले आसा, जे पेरंट्स आसतात दिव्यांगाचे, एखादे वेळ ते कामाक आसात, सरकारी नोकरेन आसात किंवा बाकीच्या नोकरेन आसात, जाल्यार तांकां तांच्या ड्युटी आवर्सान भितर कांय रिलॅक्सेशन मेळपाक जाय, जाणे करून तांकां काम सोडपाक पडपाक जायना. एखादे वेळ बोथ दी पेरंट्स आसले जर जायत खूब हाल जातात, आमकां कळटा. म्हणून कांय स्टेटांनी हें आसा, वी वील टेक, म्हणजे बाकीच्या सगळ्या स्टेटां कडेन विचारून कशा प्रकारची हो एक येवजण करपाक जाय ती आमी पळयतले आनीक तेंय आमी काम करतले. कट मोशनाक हांव मागीर आन्सर करतां. दुसरें डिपार्टमेंट हांव घेतां, जे रिवर नॅविगेशन डिपार्टमेंट. रिवर नॅविगेशन डिपार्टमेंटान भितर आमचे खूब मोठो स्टाफ आसा आनी प्रत्येक फेरीचेर आमकां कमीत कमी 5-6 स्टाफ लागता आनी हो एक ह्यूज कॉस्ट जावन आसा. आमी पळयलें जर जायत आमचे कडेन फेरीबोट्स आसात, फ्लीट आसा पळय न्ही, ती 33 आसा. तातूंतले 30 फेरीबोटी आमी आज वापरतात, 2 फेरीबोटी आमी कंडेम केल्ले आसा आनी त्या नव्या 2 फेरीबोटी खातीर आमी टेंडरी काडले आसात आनी त्यो फेरीबोटी आमच्यो सादारण ते मार्च अखेर पर्यंत, ह्या इयर एंड पर्यंत येतल्यो. सादारण ते 18 रूट्स आसा आमचे. आनीक नंबर ऑफ फेरीबोट्स हांव तुमकां सांगता, राजेश फळदेसाय आमचो सभासद आसा ह्या सभागृहाचो, तो केन्ना केन्ना हायपर जाता, म्हाकाय रातचो फोन करता. 2 पसून गेले जर जायत, कोणी आसा एकटा जर जायत, तो म्हणटा की फेरीबोटींक ते आजून उठलेत ना. साहजीक आसा की ताका खूब एन्थुजियाजम आसा आनी ताका प्रत्येक गोश्ट ती काळजान लागून घेता. एक फेरीबोट जर 10 मिनटां जाले जर जाय जाल्यार तो डिपार्टमेंटाक सोडून म्हाकाय हें करता. एक बरी गोश्ट आसा की समाजसेवक आसा म्हणटकच ते करून दिसता. हांव तुमकां सांगता, तुमच्याच एका
हाजेर म्हणजे रुट्स वाचून दाखयता हांव. नंबर ऑफ फेरी बोट्स ऑपरेटिंग ऑन रायबंदर चोडन तुका लागता न्ही 6 ते 2 सकाळचे 6 कॉमेस जाता ते रातचे 2 पसून आसा जर जायत 6 फेरी बोटी घाल्ले आसात. प्रेमेन शेट आसतलो. मागीर नंबर ऑफ फेरी बोट्स ऑपरेटिंग ऑन ओल्ड गोवा दिवार सकाळचे 5 सुरू जाता ते रातचे 2 3 फेरी बोटी आसा. नारवा दिवार 1 फेरी बोट आसा. नाशे आंबोय हांगा 1 फेरी बोट आसा. म्हणजे सादारण ते म्हाका दिसता की तुमच्या ह्या 2 रुटाचे 2 कॉन्स्टिट्युएन्सीक सर्व करपा खातीर 30 13 फेरी बोटी आमी दवरलेल्यो आसात. आनी जेन्ना तुमकां रो फेरीज येतले पळय न्ही वी आर एक्सपेक्टींग रो फेरीज आनी रो फेरीज पसून आमी ताजेर पयशे मोडनात ते आमी तांकां एक ऑपरेशन कॉस्ट दितात. कारण आमकां प्रत्येक फेरी बोट चलोवपा खातीर जर आमचो स्टाफाचोच कॉस्ट आसा तो आनीक डिजल कॉस्ट आसा तो सादारण ते 11 ते 12 लाख रुपया प्रत्येक म्हयन्याक. आमी जर ते परत दुसऱ्याक दिले जर जाय जाल्यार ताचे परस आमकां कमी मेळटा. कारण एक आमचो सेलर आसतलो किंवा आमचो मशिनिस्ट आसतलो जावं आनी कोणी आसतले तांचे कर्मचारी ऑन एन एवरेज 50,000 रुपया सॅलरी वता. ही जर आमी कोणाकय दिली आनी आमचे तांचे ओवरटायम केलो जर जायत आमकां 80,000 90,000 प्रत्येक मनशाक दिवचे पडटात. आनी तांचे ओवरटायम थकलेले आसात. म्हणून आमी एक थोडोसो दुसरो फॉर्मुला करतात. तुमी परत एक फावटी जशें आमी केन्ना तरी 10 रुपया स्कुटरीक लायले म्हणून चाळवल्ले तशें जावपाक जायना. मातशें समजून घेयात की डिपार्टमेंट आयज आमचे चलता पळय न्ही आमकां येणावळ येता ती सादारण 70 लाख रुपया आनी आमी खर्च करता पळय न्ही तो अरावंड 56 crores. म्हणजे आमकां केन्ना केन्नाय नव्यो जेन्ना फेरी बोटीज घालपाक आमी मागतात तेन्ना फायनान्स आमचेर काडटा की तुमी रेवेन्यू वाडोवपाचें करात. म्हणूनच जेन्ना तुमी बरी सेवा जावपाक जाय जर जायत जाल्यार आमी पळोवपाक ही युटिलिटी सर्वीस आसा ती आमी पळयतात. आमी म्हणटात की रिवर नॅविगेशन डिपार्टमेंट इज रनिंग पब्लीक युटिलिटी सर्वीस अँड डिक्लेअर्ड एज एसेन्शियल सर्विसीस. Organization chart is hereby enclosed wherein captain of ports is a head of department and he has allotted all the administrative works to the director. At present, senior most gazetted officer, technical officer, senior superintendent has been given an additional charge of director. आमकां खबर आसा की जेन्ना खंय कितले रातचे आमकां 3 शिफ्टींनी चलोवपाक जाय न्ही तेन्ना खुबशे प्रॉब्लम्स येतात. यू मस्ट अंडरस्टँड दीस. द रोरो फेरीज वील रिप्लेस एटलीस्ट 2 रोरो फेरीज घाले जर जाय जाल्यार तुमच्यो 6 ज्यो नॉर्मल आमच्यो फेरीज आसा पळय न्ही त्यो फ्री जातल्यो आनी आमी मागीर दुसरे खंयच्याय रुटाचेर तांकां घालपाक आमकां मेळटल्यो. ताचे भायर ज्यो डबल इंजीन ज्यो फेरीज आमी परत एक फावटी आफयतात विच आर डबल द सायज ऑफ एक्झिस्टींग कन्वेन्शनल फेरीज दे वील बी इन म्हाका दिसता की ह्या इयर एंड पर्यंत येतले. म्हणजे आमकां 8 फेरीज तातूंतल्यानय मेळटल्यो जाणे करून जे कोणाक शॉर्टेजीस आसात त्यो जाता. आतां रोरो फेरीज कोणी काय म्हणटले की रोरो फेरीज आसा पळय न्ही ते एक रोरो फेरीज म्हणजे एका सायडीन आयले नंतर आयज खंयची कन्वेन्शनल फेरी हांगा जेटीर लागता आसतना ती फिरयता एक रावंड मारता आनी परत मागीर ती धक्याला लागता ताका टायम खूब लागता. परत आमी रिवर्स घेता आनी भितर फेरीन भितर घालपाक टायम काडटात. म्हणजे एक फेरी लागले नंतर 7, 8, 10 मिनटां तांकां भरपाक लागता. रोरो फेरीज तुमी आयले न्ही स्ट्रेट गेले दुसरे वटच्यान लागले परत दुसरे वटच्यान गेली जर जाय जाल्यार स्ट्रेट भायर सरले. सो रोरो फेरीज वील ऑपरेट एट अ फास्टेस्ट पेस स्पिडीन वतल्यो आनी 6 फेरीज तुमच्यो मुक्त करतल्यो. म्हणूनच एक फावटी हो एक्सपेरिमेंट केले जर जाय म्हाका दिसता आमचे आमदार केदार बाब तुमकां एखादे वेळ अशें जालें जर जाय जाल्यार आमी पळयतले. लेट अस सी दी ऑपरेशन्स एंड द परफॉर्मन्स ऑफ दीस. खुबशे जाणांनी युटिलायझेशन ऑफ सोलर इलेक्ट्रीक बोट फॉर अ आमी पळयतात की सोलर इलेक्ट्रीक बोट जी आसा आमची ताजेर खुबशे जाणांनी प्रश्न केल्लो आसा. सगळ्यांक खबरूय आसा की बंद करुया बरें. ही सोलर फेरी बोट आसा पळय न्ही ती आमी घेतिल्ली आनी आतां ती फेरी बोट तुमी 4 कोटी भायर घेतले 3.97 crores आमी मोडून ती फेरी बोट घेतली. आनी ती सोलर म्हणजे हायब्रीड एक नवो एक एक्सपेरिमेंटच म्हणपाक जाता की सक्सेसफूल जालो जर जाय जाल्यार बरें जातालें. अरे ती फिजिबिलिटी नाहली तूं आसूं ना त्या दोना सुदीन बाब आलो तेगे रिपोर्ट आहा केरला तुवें रिपोर्ट बरयलो की ती चलपा ना जालें
तुम्ही एक्सप्लेन केले 10 मिनिटं काढले कळलं सगळ्यांक आम्ही करूया आता आय एम ट्रायंग टू गेट दिस इन प्लेस पळय That was a scam at that time. You need to understand it. You were not responsible for it. But at that time, when there was no feasibility, no viability, it was purchased despite Sudin Bab was R&D. मागीर येशिल्लो तूं रोखडो तुका मागीर काडलो तूं येशिल्लो अशें न्ही दुसरें जालें बट तुम्ही ते स्कॅम म्हणपाचे परस आमी पळोवया तातूंत रेव्हेन्यू जनरेशन कशें जावपाचें वी हॅव फ्लोटेड अ टेंडर नाव वेरीन now experimenting when 4 crores have gone down the water is not the answer. No, it is not gone down. No. Let us hope and let us see that the people will come and ना तूं आसूं ना तुंय आसूं ना तुंय रिपोर्ट दिलो चलपा ना मो रिपोर्ट सारको दिल्लो अजून पर्यंत त्या फेरी बोटीचे सारको दिलो तेणे रिपोर्ट हांवें म्हूण तुवें रिपोर्ट सारको दिलो मो स्पीकर सर स्पीकर सर अजून ती बोट आमी स्पीकर सर Let him now give the who has executed that particular one. Yeah. Let him give. स्पीकर सर म्हणून आमची एक चलपा ना मो. परफॉर्मन्स गॅरंटी म्हणून आशिल्ली जी ताका दिवपाची आशिल्ली सादारण ते म्हाका दिसता की 56 वी विल नॉट रिलीज इट बिकॉज नाव कोणी वर्क ऑर्डर दिल्या ते सांग मरे ना ते सोड ताजेर चौकशी करपाची आमी पळोवया we will not release the performance guarantee which is with us around 56 lakhs we were supposed to pay him we will not pay it but instead we will try to get we have floated Speaker sir we have floated a tender now for operation of this ferry boat and we will give it to the person who will give us the highest revenue per month जशी स्पीकर सर जी बोट हांगा लागली आसा ती आमकां सारकी करपाकय आतां 30 लाख रुपया लागतले सो वी आर नॉट गोइंग टू रिपेर इट बट इन्स्टेड ऑफ दॅट वी हॅव फ्लोटेड अ टेंडर अँड वी आर एक्सपेक्टिंग दॅट वी वील गेट अ गुड म्हणजे टुरिस्ट हे आसा पळय न्ही ऑपरेटर्स आसात ते घेतले जर जाय जाल्यार म्हाका अपेक्षा आसा की 1.5 लाख 2 लाख प्रत्येक म्हयन्या आयले जर जाय टू सम एक्सटेंट वी वील बी एबल टू रिकवर द कॉस्ट वीच वॉज पुट ऑन बिल्ड सो ना आमी जेन्ना पळय 3 म्हयने चलयले न्ही ती आमी चोडन ते हातून भितर ती चलयली 3 म्हयने आमी चलयली बी ती अशें ना की ती बोट सामकीच तशी गेल्या म्हणजे पेपर बोट न्ही ती बोट चलयली आमी ती बोट चलयली पूण आमकां पॅसेंजर्स फुकट दिल्यार पसून ताजेर येनाशिल्ले बट इट वॉज फॉर अ डिफरंट पर्पज टुरिस्ट आसा एक बरी ब्युटिफूल हें आसा ती सोलर फेरी बोट ती जर चलयली जर जाय जाल्यार रेवेन्यू आमकां येतलो पूण ती आमकां टुरिस्टीक म्हणजे रोहन आमचो आमदारी विचारतालो मंत्री विचारतालो की आपल्याक दिता काय म्हणून आमी वी वील पुट इट वी वील सी दॅट इफ देर इज अ पर्सन हू कॅन ऑपरेट इट अँड गिव अस अ हायेस्ट रेवेन्यू वी वील कार्तिक मोठा तो आहा सद्या whose note it had gone the person na Karthik I said you let us not inquire about it postmortem you has to be you inquire because 4 crores has gone down the drain मागे पोया राज सोबत तुवे डिपार्टमेंट ऑफ आर्काइव्स यू वांट बरें आमी साथ 5 मिनटां हाव यू जे स्पीकर सर जे मुखेलमंत्री हिंगा हे 2000 रुपया पडे आहले which was given in 2012 for person can you increase it to 5000 last time you said you would consider it there are you will bring smiles to them too आसोता तेंकाय माझे 365 days आसली and do you increase this is really required will you consider it 2012 and speaker sir yeah, no, Mukhel Mantri Bab, you do it. No, it doesn't cost much. You consider it. Last time you said you would do it. Tum Purple Fest, everything is good, but 5,000 rupees, 2,000 rupees आणखी जाता. 12 2000, 12 2,000 रुपया दिले. तू माशे सांग. होय माशे ते माशे कोर मत तू सेम मागी सांगता. स्पीकर सर कितले वेळ जाता तुमकां जर कट मोशन तुम्ही फाटी घेता जर जाय जाल्यार नाल्यार फुडें चलयता हांव ओके सो आय रिक्वेस्ट द ऑपोजिशन लीडर अँड ऑल others on opposition benches to withdraw their cut motions and support the
एक मिनिट सभागृहाचे कामकाज 10 मिनिटांनी वाढयता. ओके. येस. कट मोशन. येस. ओके. आतां हांव जिल्ल्या वळेरेंत क्रमांक 12 आशिल्ल्यो मागण्यो क्रमांक 45, 57, 77, 87 आनी 89 वयल्यो कपात सुचोवण्यो सभागृहाच्या मतदानाक घालता. जेका मान्य आसा ताणें हय म्हणचें. जेका मान्य ना ताणें ना म्हणचें. ना म्हणटाराचें म्हणणें मान्य जालें. ना म्हणटाराचें म्हणणें मान्य जालें. कपात सुचोवण्यो नामंजूर जाल्यो. आतां हांव वळेरे प्रमाणे आयच्या दिसाच्यो मागण्यो क्रमांक 45, 57, 77, 87 आनी 89 सभागृहाच्या मतदानाक घालता. जेका मान्य आसा ताणें हय म्हणचें. जेका मान्य ना ताणें ना म्हणचें. हय म्हणटाराचें म्हणणें मान्य जालें. हय म्हणटाराचें म्हणणें मान्य जालें. मागण्यो क्रमांक 45, 57, 77 आनी 87 आनी 89 मंजूर जाल्यो. सरकारी विधेयक द गोवा स्टाफ सिलेक्शन कमिशन सेकंड अमेंडमेंट बिल 2024 मुख्यमंत्री म्हणचे. Sir, I request for leave to move the motion to introduce the bill number 34 of 2024, the Goa Staff Selection Commission second amended bill 2024. प्रश्न असो आसा द गोवा स्टाफ सिलेक्शन कमिशन सेकंड अमेंडमेंट बिल 2024 मांडपाक अनुमती दिवची काय कितें. जेका मान्य आसा ताणें हय म्हणचें. जेका मान्य ना ताणें ना म्हणचें. हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें. हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य विधेयक मांडपाक अनुमती दिल्यात. Sir, I introduce the bill. येस. द गोवा स्टाफ सिलेक्शन कमिशन सेकंड अमेंडमेंट बिल सभागृहात मांडला. द गोवा स्टाफ सिलेक्शन कमिशन एक टुरिझम मिनिस्टर. Speaker, sir, I may be permitted to introduce the bill on Monday. ओके. मंडे. ओके. या सभागृह मुखार कांयच कामकाज नाशिल्ल्यान सभागृह सोमार 5 ऑगस्ट 2024 सकाळीं 11:30 स्थगीत करता. या मरे.